We will now take the general discussion on the budget for the year 2026-27. Members may begin the debate. We will. Please press the button. Riku Silva. Requesting everybody, please press the buttons. Speaker. Huh? ये जायत राम ठीक है ये जायत एक बार असं काय नव्हतं ये 10 मिनिट Speaker sir, ये 10 मिनिट बोले last budget, my Speaker sir, I rise to speak on the budget presented by the Honorable Chief Minister and who also holds to be the portfolio of the Finance Minister. And Survatik, Speaker sir, in fact, there is an excessive concentration in the hands of the Chief Minister. Anik, I lost count when I started counting 48 demands. Munje, Mukhel Mantri has got a golden crown with 52 portfolios. 2 मिनिटा पासवलेल्या 2 और लागतली स्पीकर एक पोर्टफोलियो पण सुरुवातेक एक हिंदीन कविता मुख्यमंत्री कविताचे नाव मैग्निफिसेंट मे घर का पंखा ऑफिस की फाइलें घर का पंखा ऑफिस की फाइलें सबकी उलझने सबकी माइलें सबकी मुसीबत का मैं ही तो हल हूं हाँ मैं कर लूंगा अरे मैं कर लूंगा सब काम की जिम्मेदारी मैं ही तो बर लूंगा मेरी गर्दन पर सबकी तलवार है मैं अकेला ही सुपरस्टार है स्पीकर सर आज जे मुख्यमंत्री अनेक हुई एक उर्दू शायरी स्पीकर सर तेरी मजबूरियां दुरुस्त मगर तेरी मजबूरियां दुरुस्त मगर तूने वादा किया था याद तो कर स्पीकर सर इकोनॉमिक सर्वे 25-26 अनेक और डॉक्यूमेंट जरी तो आम्ही चोयल्यार स्पीकर सर दिस इज अ मैंने वादा किया था वो भी निभाया है स्पीकर सर इट इज एक्शन टेकन रिपोर्ट हैड गिवन सो दैट वादा किया था वो निभाया है सर लेट मी मैं तू दी मारे पहिला आंसर को था मैं तू बोले स्पीकर सर द इकोनॉमिक सर्वे रिपोर्ट इज नॉट merely a document of numbers but speaker sir it is a mirror of the direction in which the state is moving and jenna ami carefully when we look at this survey one uncomfortable truth emerges and that speaker sir is that Goa's economy today is growing in numbers but its foundation is becoming weaker because the growth that we see today is not a balanced growth. Other speaker sir, Zoritor Goenchi economy choilyar, the economy survey clearly tells us ki je primary sector asa, खास करून they contribute only 5.74% to the gross state domestic product. Intun agriculture, fisheries and mining together contribute just 6% because of our economy. Let us think about this very carefully. आज इतली जनरेशन आमचे रुरल गोवा जे एग्रीकल्चर फिशिंग आणि ट्रेडिशनल लायव्हलीहूड असताले टुडे द एंटायर इकॉनॉमी हैज बीन reduced to less than 6%. And this is something that is absolutely shocking. Yet the government keeps on talking about Swayambhurna. Agriculture contributes barely 5%. How is Goa Swayambhurna? Ye Mukhyamantri namka सांगपाक जाय. Because this is the slow disappearance of rural Goa and an attack on our occupations and livelihood. Ana, it has been shown that this growth will be driven by mining. Speaker sir, Zoridor Ami 21-22, if you see, it was minus 13%. आज suddenly it rises to 16.72% in 24-25. Why? Not because of the new agriculture policy, not because Shetkar are prospering, not because mining has started. Speaker sir, so the government should be honest. And if, because of these growth numbers will collapse, that means the economic story of Goa is still dependent on one single volatile sector.
And tourismaचे जेन्ना उलयतना स्पीकर सर, tourism seems to be dominating the economy. Survey has revealed कि जे एक tertiary sector now contributes speaker sir to 43.5% of our economy. आता numbers जरी तर चयल्यार the numbers in 2021 touristaचे 3.3 million जे पड आशिल्ले, सरकार figure दिता 10.8 million tourists in 2025. But this is an important fact, speaker sir. 95% जे tourist येता गोंयांत ते सगळे domestic tourist. Only 5% of the tourists are foreign tourists. Speaker sir, ये खूब important issue. This is a worrying cause of concern. आणि सरकाराचे म्हाका दिसता हे जे नंबर दिलेले आहे, खास करून इंटरनॅशनल टुरिस्ट हे गोंयांत येता. टुडे we are entirely dependent on domestic tourists. And an economy today, speaker sir, when we are talking about tourism, entirely the state of Goa is backbone asa. What has happened in Gulf? Tourism today, when सुरवातेक सकाळच्या वेळा आमी सांगलेले आसा जे LPG चे प्रॉब्लेम जावपाक जाला. It has been done in Bangalore. Mukhyamantri is aware. He is aware of the problems that are faced and it is going to see in the future. But whether Goa is prepared, Bangalore has said that it is going to be a crisis. Chennai has said that it is going to be a crisis. Mumbai has said it is going to be a crisis. After Chief Minister, म्हाका दिसता one global shock, one crisis, and the entire economy will basically feel the impact. आता Mukhyamantrin जे figure दिले about high income, but unequal growth. And when I say high income and unequal growth, जे सर्वे झालेली आसा खास करून 21-22 in this year speaker sir 5,19,000 the government talks about the per capita income as 5,19,000 in 21-22 and 22-23 it went to 6,19,000. 24-25 it went to 7,09,000. Ada speaker sir, the question we must ask is that Mukhyamantri सदांच per capita income चे उलयता. आता मुखेलमंत्री हे माशे आयका हेजेर माशे तूं म्हाका जबाब दी की तूं जे पण सांगता की आता तूं सांगला 8 lakhs per capita income. आता 8 lakhs per capita income जाल्यार 40% गोंयच्या पॉप्युलेशनाक बेनिफिशरी थ्रू स्कीम्स एंड सोशल वेलफेअर कितको तूं दिता आनी कित्याक दिता? तूं जेन्ना म्हणटा 8 lakh per capita 40% population is getting social welfare scheme benefits. So something is wrong in the system. Speaker sir, how do we explain this? कित्याक migration जाता गोंयकार कित्याक गोंय सोडून दुसऱ्या जाग्यार वता? Why are regarding employment? Who is benefiting, speaker sir, from this growth? When I talk about this growth, statistics show prosperity, speaker sir, but the reality on the ground is something else. We look at the industrial investment. Ada, the banks in Goa hold about 1,29,000 crores in deposits. Very important. म्हणजे जे loan asa, a loan is given to only 43,784 crores rupees in the state of Goa. This means जे credit deposit ratio aha, war credit deposit ratio is just at 33.68%. Meaning in simple terms, speaker sir, म्हणजे here in Goa people are saving money, but this money is not invested in Goa's industries or businesses. The capital is leaving the state. Instead of creating jobs here, people are taking away the money. So speaker sir, this clearly shows that our industrial economy is weak. Speaker sir, जे fiscal deficit जे board मुख्यमंत्री figure दिलेले हा 2,826 crores. What does this show? जे revenue receipt मुख्यमंत्री सांगलेले हा 22,703 crores. म्हणजे while you are celebrating your economic growth, it continues to run under a significant deficit. Speaker sir, आज ये growth जे पड जाता आमच्या state and it is funded by borrowing and it cannot be sustained in the long run. आज गोंयचे this is a warning for Goa's future. The economic survey is very clear कि गोंयची economy which rests on 3 pillars, खास करून tourism, mining and services. But speaker sir, आज जरी तर चल्यार
एग्रीकल्चर शेती जे आमचे शेतकार आहा हे शेतीक देंवत आसा इंडस्ट्री गोंयांत विकन जायत आसा आनी इन्व्हेस्टमेंट इज लिव्हिंग द स्टेट. If we do not correct this consequence, this imbalance now, Speaker sir, this consequence will be serious. Investment Promotion Board, Speaker sir, we are only provided figures. When we talk about Investment Promotion Board, lakhani square meter zomin, je lakhani square meter zomin, Speaker sir, baile munis yeta घेता, कोट्यांनी रुपयाचे इन्व्हेस्टमेंट म्हणून दाखवून दिता, हजारांनी एम्प्लॉयमेंट म्हणून दाखवून दिता, तितूंतल्यान कितले गोंयकार एम्प्लॉयड झालेले आसा हे फिगर म्हाका दिसता देर इज नो डेटा अवेलेबल. विदाउट फिगर्स दीज अप्रुवल सिम्स टू बी ओनली अ विंडो ड्रेसिंग. आता आनी मुखेलमंत्रीक सांगता जे इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डा नांवान भायले म्हणजे प्रायव्हेट एरियांत इंडस्ट्री भायर पासून फिश मिलाचे परमिशन दिलां. हे फिश मिल आनी हे सगळे जे पड युनिट येता खास करून कुंकवडे मुखेलमंत्री आसता म्हाका दिसता आय विल बी हियर फॉर सेंच्युरी स्पीकिंग ऑन दीस आय डोंट नो. जे फिश मिल हिंगा आतां येता इन प्रायव्हेट एरिया ते रद्द जावपाक जाय सारखे परमिशनां ना. स्पीकर सर आज जेन्ना वी टॉक अबाउट द पब्लीक डेट एस्केलेशन खास करून 35,312 crores म्हणजे 9 वर्सांनी डबल जालेले आसा. डबल जे 16,000 कोटी आशिल्ले ते 35,000 crore झालेले आसा. म्हणजे हायर debt means the budgets in the future must pay more interest. हेच पैसे जोरीतोर आमी इस्कॉलान घातलेले, रस्त्यान घातलेले, वेलफेअर प्रोग्रामान घातलेले हे जायना. स्पीकर सर जे जाता is basically when the concern that the chief minister needs to understand is that when this debt is going to grow faster than the genuine productive investment जे गोंयांत येता, this creates pressure for future budgets. Speaker sir, the most dangerous aspect of this government is that it has to put up in place for redemption of public debt. मुखेलमंत्री स्पीचीन केन्ना सांगना की आपूण हे रीण उमके समाज रेव्हेन्यू उमके रीण हे करपाक सोदता म्हणून. तो सांगतालो सुरवातेक सकाळी 60 वर्सांनी आपूण फ्रीडम फायटराच्या भुरग्यांक कामां दिला म्हणून. बरें आसा पूण स्पीकर सर मुखेलमंत्रीच्या टेन्युरान इतले रीण 60 वर्सां केन्ना आसूंक नाशिल्ले. हे रीणूय वाडोवन मुखेलमंत्री आनी ह्या सरकारान केलेले आसा. स्पीकर सर गोवा just does not need an economic growth, it needs a balanced growth. And when I say that, we must look beyond headlines, we must look beyond tourism, because jenna ek economy jari tor survey kali and itself is showing something very important. These numbers, it shows that the government has ignored the farmer, has ignored the fisherman, and these industries cannot be built by itself. Now, Speaker sir, budgetache jenna uletna, how do I describe this budget? This is the most concluding budget of this session. An election budget, a catalog of appeasement, a political advertisement. Speaker sir, into sagle dista. But yes, sagle pod announcement je pod budgetan dilele ha. Without effective backing of resources and funds, Speaker sir, this budget is going to remain on paper. Now, kidak munta Speaker sir, Finance Ministeran दूध आणि हनी लोकांक प्रॉमिस केलेले आहा पण दूधसागर पड आहा or is running dry. म्हणजे दूध आणि हनी दिवप दूधसागर is running dry. Speaker sir, if you look at the broad financial indices, when I say that the figures and the total receipt project is projected at 29,181 crores, yet the basic services remain deficient. Total expenditure today, Speaker sir, as per the figures, are pegged at 30,195 crores, meaning the expenditure is exceeding your receipts. GSDP, the Honorable Chief Minister has projected that as 1,31,000 crores. And per capita income at 8.18 lakhs. Munchiya Speaker sir, this is nothing but more a measure of disparity income. Speaker sir, revenue surplus. आता सदांच मुखेलमंत्री म्हणटा आजूय म्हणटलो आणि आन्सरूय कितें दिता तो सांगता की सदांच 3 वर्सां आपण रेव्हेन्यू सरप्लस आसलो म्हणून. Revenue surplus is projected at 1,666. This is nothing but a paper surplus. हे कित्याक म्हणटा Speaker sir? Because budgetaचे full allocation मुखेलमंत्री करिना.
This happens due to surrender of the allocated funds to the departments. Thus, he claims the revenue surplus, and this revenue surplus is nothing but hollow. It is a fiction rather than reality. Fiscal deficit, ye Mukhyamantrin figure dilele ha, is estimated at 3895. And what is a budget document? Speaker sir, budget document म्हणताय ते एक serious financial document. इंतून शेती खात्याक, इन्फ्रास्ट्रक्चराक, एड्युकेशनाक, सोशल वेलफेराक सारखे एलोकेशन जावपाक जाय. But budget should also encourage investment and growth. जेन्ना हांव म्हणटा investment and growth, this has to be with stability. एक fiscal prudence. Today there is a financial crisis. आज जे मुखेलमंत्री म्हणटा की fiscal deficit 3% आहा म्हणून within the FRBM norms. I remember my first speech as an MLA, and at that time I had pointed out that there is violation of the FRBM. Figures were manipulated. At that time, several MLAs were questioning me, why are you speaking on figures? And this was at that time the violation I sanglale. Aaj Mukhyamantri is accepting, at least today, and CAG has pointed out that from 2020, for the last 5 years, 34.63%, and he has brought it down now to 27.05%. He's brought it down, but still we are in a violation. So, Speaker sir, this budget is a budget of announcement. There is no outcomes. Year after year, the government is announcing schemes. Those schemes, because of new slogans. And budgets today must be judged by promises. Must not be judged by promises, but by performance. हांव कित्याक म्हणटा स्पीकर सर, token and notional provision केलेले आहा. This is like peanuts and chicken feed. The provisions that are being made for the new schemes. Example, 4 lakh announced केले for MSME as incentives to boost exports. 5 lakh annual subsidy for the first 10 industrial units that provide 50 jobs to go on. Speaker sir, आज ये सगळे जोरी तर चयल्यार they are peanuts and chicken feed. If we look at the education and skill development, आता ह्या departmentak substantial allocation केलेले हा. They are marked increase. There is, but however, ये education and skill development आचे coordination सारखे जायना. There is no measuring rod of outcomes. सदांच मुखेलमंत्री सुरवातेचो म्हणटा स्किलिंग, रिस्किलिंग, अपस्किलिंग. आम्ही पहिले आमदार जाले त्या टायमार दिसताले सारखे सगळे सारखे जातले म्हणून इतले सार ते भाशेन म्हणटा. ते भाशेन स्किलिंग, रिस्किलिंग, अपस्किलिंग. स्पीकर सर, आज सरकारा कडेन सारखे डेटा ना, सारखे फिगर ना on the persons that have been employed after this skill development. Speaker sir, same stories on education. Here there is no feedback on the outcomes, खास करून learning and the employment. Speaker sir, म्हाका दिसता खरेंच आमी जरी तर स्वयंपूर्ण ह्या सेक्टरान कोतले जाल्यार लोकांले वेज अर्निंग्स, एम्प्लॉयमेंट आनी एम्प्लॉयबिलिटीचेर गरज आहा आमी लक्ष घालपाक हे सरकाराचे ना. स्पीकर सर, हेल्थाचे जेन्ना आमी उलयतना, हेल्थाचे इन्फ्रास्ट्रक्चराचे जेन्ना आमी उलयता, just by raising hardware means infrastructure does not ensure healthcare. Today there is a complete collapse in the primary health sector, in the CHCs, in the tertiary health sector. Because this is a picture because there is inadequate medical personnel, there is inadequate sarke nursing na, medicine na, complete disconnect. Because last 3 budgets, सरकारान फोकस कितें केलेलें आसा, जे आमचे टर्शरी इन्फ्रास्ट्रक्चर जावं GMC इंचेर चड फोकस घातलेलो आसा. No doubt, it is required. But amche PHCs, CHCs, UHCs, they are crumbling. They are like ticking bombs. जे referral आज ज्या पद्धतीन गोवा मेडिकल कॉलेजान जे जाता, जे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांक साउथ गोवाचे, नॉर्थ गोवाचे, तुवें, पोंडा, हे सगळे हॉस्पिटलाचे स्ट्रक्चर फेल झालेले आसा. They were basically when a patient, most of these patients today are referred to GMC. Speaker sir, म्हाका दिसता आज हेल्थाचे डिमांडाच्या वेळार फाल्यां उलयतलो इन डिटेल, बट खूब गरज आसा
जे इन्फ्रास्ट्रक्चर प्रॉमिस केलेले ते कांयच ऑन द ग्राउंड थिंगा दिसना. स्पीकर सर, ऑन एम्प्लॉयमेंट this does not seem to be, there seems to be no focus. When I say no focus on employment, speaker sir, जे फक्त आमकां फिगर दिलेले हा, ग्रोथ दिलेले हा. आता पयर सांगला की जे हांवें सांगला अबाउट इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड, इतली लाख जमीन, lakhs of square meters of land has been given, but how many Goans are employed? ते सांगता इतले हजारांनी कोटी येयले म्हणून. Do you have a figure how many projects have come on board? Because we expect seriousness on this. I congratulate the Chief Minister on Goa Staff Selection Commission. He established this for recruitment in the government process. But Speaker, म्हाका दिसता एक independence दिसपाक institution आहे. You are going to give those job letters. Personally, you are handing over. म्हाका दिसता there has to be some independent and transparent working. Yes, there is merit, but you need to look into that aspect as well. Speaker sir, आज जेन्ना आमी database उलयता about the employment, गोंयांत कितले unemployed youth आसा? You talk about to staff selection, you said 2,500 vacancies, another 2,500 vacancies already advertised. But lakhani आज युवक गोंयकार आज बेकार आसा. Do you have any mechanism to know the skill sets where the local manpower is short? The government should basically declare, Speaker sir, and implement a pro-Goan employment policy in the private sector. आज Speaker sir, जेन्ना आमी इन्व्हेस्टमेंटाचे उलयले, आता सरकाराचो प्लॅन जे फिगर जे पडटे दिता, एम्प्लॉयमेंट जे पड लिंकेज जावपाक जाय टू these IDC plots by clearances of investment promotion board, जे loans and advances have been given to EDC. Can the government provide us figures of the investment? Can they provide us how many projects have started on the ground? Speaker sir, how much employment has this generated? Khas karun kitle goinkar. Aj it is said that 31 projects are going to be is got approval and 4,500 jobs. This is nothing, Speaker sir, but an eyewash. How much investment really came? How much employment is going to be generated? Which units are actually in operation today? Whether this is looking only as a land resource model, this is what is looking. खास करून आम्ही इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डाचेर उलयतना हे दिसता Speaker sir. आज MSMEs जे पडे हा, they are no doubt they are best suited for our state. But the government today, Speaker sir, should work on ease of doing business. When I say ease of doing business, whether incentives are provided as required, there should be regularization, should be transparent registration and allotment of industrial plots. There are so many queries day in, day out on the allotment of these plots. They have potential, Speaker sir. No doubt, amka ye generate korpak employment. But hui na hui, Speaker sir, आज फक्त name change करून budget name Department of Industries to Department of MSME समज आम्ही नाव change केले. Speaker sir, can just a change in the name, just a change in the name of the board address the issues of MSMEs? Speaker sir, याच सरकारान जे ओल्ड पार्लिमेंट आशिल्ले तेका संविधान भवन म्हळे, पण संविधान हाची हत्या आज ज्या भाशेन गोंय जाता, देशभर जाता. कितें चेंज जालें Speaker sir? Speaker sir, राजभवनाचे नाव लोकभवन केले. स्पीकर सर, आज संविधानाची हत्या खंय जाला तरी ते दाखोवन दिवचे. बघीत कितें उलोवचो न्ही. तेका संवय जाल्ली आहा. बडबडी जाता. लोक प्रोटेस्ट करता, लोकांक प्रोटेस्ट करपाक सरकार दिना. लोकांक प्रोटेस्ट करपाचो रायट आसा. ही संविधानाची हत्या न्ही. त्या संविधानान तेका अधिकार दिला. जेन्ना लोकांनी लोक प्रोटेस्ट करा म्हणजे संविधानाची हत्या. खंय संविधानाची हत्या जाला ते सांगून तेणी. आमचो रायट टू कॉन्स्टिट्यूशन उलोवपाक. आमी तोच म्हणटा मरे हत्या खंय जाली तर. बघीत कितें सांगता. स्पीकर सर, खंय जाली हत्या. लोक म्हणटा संवय जाला फक्त पुस्तक सांगितलं संविधान हत्या, संविधान हत्या, संविधान हत्या. ते पुस्तकूय संविधानाचे न्हू. स्पीकर सर, जब हय संविधान हत्या काढून उडयच वाटतो. Speaker Item is sir, to be today expunged. there is a murder of democracy. स्पीकर सर, परतूय तो तेच उलयता. तेका संवय जाल्ली आसा. तेणी दाखोवन दिवचे, प्रूव्ह करचे. Speaker sir, today there seems to be, it is a वगीत right. उलोव नाका, प्रूव्ह कर. प्रूव्ह कर. अरे प्रोटेस्ट जाताय लोक. प्रोटेस्ट जाता हो अधिकार तेका संविधानान दिल्लो हा प्रोटेस्ट करपाक. आमदारा ओढून स्टेप्सांतल्यान ओढून हाडय ते सारको अधिकारू. आनी तुका ओढून हाडलो जाल्यार तुका लायक जावपाचें.
तू ओडून हाडलो जाल्यार स्पीकर स्टेप्स सर आमदाराक ते रिक्वेस्ट कर केली रातभर जर एखाद्या ऑफिसांत काम जाता, भायर सरांना असत पुलीस पुलिसांनी रिक्वेस्ट करून काढला भायर. पुलीस येयले आनी ओडून गेले हो सारको रायट Honorable LOP, please continue. स्पीकर सर हे म्हाका दिसता कित्याक टिकट लागता ते प्रोटेस्ट करप बरें तुमी प्रोटेस्ट केल्ले 2010 तुमी प्रोटेस्ट केल्लो मागीर त्या वेळार तुमकां हे भाशेन केल्ले अजून एक 5 वर्सां करा. स्पीकर सर ते तुमकां राय 27च्यान ना, तुमचो टाइम तो करपाक 27च्यान तुमचो टाइम प्रोटेस्ट करपाचो कांयच बी नाका स्पीकर सर He appreciated staff selection commission. पण भाषणा भायर जी दिता आम्ही पावर आयले आम्ही कॅन्सल करतले स्टाफ सिलेक्शन कमिशन. दिस इज नथिंग बट डबल स्टँडर्ड. असेच त्याचे संवय जाल्ली आसा. कोणान सांगलें कॅन्सल भायर उलयता मरे तू कोण हांव तुझे स्पीचीस. Please Staff continue. Selection Commission. Honorable LOP. Speaker, sir, please expunge that. I never made a statement. Ask him. I never made a statement about Staff Selection Commission. Don't interrupt me. Don't interrupt me. continue. I congratulated the Chief Minister even last year. I'm on record. Why? Please don't put words in my mouth. हे कोणान सांगितलं तुका एअर हॉस्टेलान सांगितलं हांव उलयलें म्हणून Please एअर continue. हॉस्टेलागे आयकोन येता Honorable हांगा LOP. सांगो थिंगा. तू थिंग भायल्या Yuri आयकोन Alemao. येता हांगा सांगोता Please continue. थंय इस्पा भायर वयतले मागीर हें कोणाक तू स्पीकराकडे उलय. अरे हांव स्पीकरा कडेन उलयता हांव एअर हॉस्टेला उलयता स्पीकर सर जे आज टुरिझमाचे जेन्ना उलयतना आज ज्या पद्दतीन टुरिझम इज द बॅकबोन ऑफ द स्टेट्स इकॉनॉमी आणि गोंयची एक ग्लोबल आयडेंटिटी येट despite natural advantages we are not in a comfortable position we are not able to attract international tourists आज एक deficiency झालेली असा this has weakened our competitiveness आणि एक low term sustainability हांव कित्याक म्हणटा स्पीकर सर today Goa is being viewed as very narrowly as casinos as nightlife आमची जी heritage आहा आमचे जे दायज आहा आमचे इकॉलॉजी आमचे hinterland tourism this remains under marketed. As there is a rising concern. When I say rising concern about safety, about congestion, about harassment of tourists, yes, सगळे जरी तर चोयल्यार एक unified long-term branding strategy in the tourism department is lacking. As what is seen in Goa, Speaker sir, jet tourists येता, they come for a short stay, they look at it as an entertainment destination rather than the high value multi-experience destination. हे हांव टुरिझमाच्या डिमांडाच्या वेळार उलयतलो. आज स्पीकर सर आतां मेन येता ऑन द ट्रान्सपोर्ट सेक्टर. टुडे स्पीकर सर द ट्रान्सपोर्ट सेक्टर सीम्स टू बी द मोस्ट neglected segment in Goa. Why I say that, Speaker sir, and I say it with responsibility, because the pressure on the transport and rising infrastructure is collapsing. आज you look at the population growth, you look at the influx, you look at the urbanization due to internal migration and the load on domestic arrivals. आज public transport पड हा, जे बस्यो हा, this does not seem to receive any attention from the government. There is absolutely no vision when it comes to public transport. Because it is an essential service, but this remains to be one of the most neglected service. Goa taxi policy जी आम्ही कालच्या दिसाक उलयले, कालच्या दिसाक आमकां काय मिटिंगी आपोवंक ना एग्रिगेटर पूण आज कालच्या दिसाक चोयल्यार स्टेटमेंट केलेलो आसा टॅक्सी भावांनी की आमी थिंगा झगडोंकूच ना म्हणून. They have said that if they have to come to a dialogue or any sort of a thing, reality should be focused. आमकां कित्याक आपोवंक नाशिल्ले स्पीकर सर आनी आमी कालच्या दिसाक सांगलां की ही पॉलिसी जी पड मुखेलमंत्रीन आमकां उतर दिलेलें आहा की दिस टॅक्सी एग्रिगेटर पॉलिसी विल बी स्क्रॅप्ड. स्पीकर सर आज रोड एक्सिडंट ज्या पद्दतीन गोंयांत जाता प्रत्येक दिसाक 3 मेजर एक्सिडंट 1 ते 2 दीस स्पीकर सर लोक मरता. ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट हॅव यू बिकम इम्यून have you become inefficient to accidents, खास करून deaths on roads? Goa is become a death capital when it comes to road transport. कितले accident जाता? This is in record. We are one of the highest in the country. Speaker sir, आज जे एक रोजी पिक्चर आहा, आज की सांगू याला?
त्या स्पीकर अड्रेस को आता ऐकपा जाय म्हणतो तेगे ऐकता मुखेलमंत्रीले मातशें राव हय रोजी पिक्चर बरें सांगता येते स्पीकर सर if you look at the rosy picture inside आणि एक रॉकी रियालिटी आउटसाइड हे सोरी हांव सांगल्या स्पीकर सर आज ज्या पद्दतीन स्टेबल एम्प्लॉयमेंटाक गोंयकार ज्या पद्दतीन झुजता गॅरंटी ऑफ एम्प्लॉयमेंट येना एक युवक जेन्ना जनरल डिग्री इन हँड और अ टेक्निकल डिग्री इज नॉट अश्योर्ड ऑफ अ जॉब स्मॉल ट्रेडर्स बाब दिगंबर ज्या भाशेन सांगतालो चोणेकार आणि फुलकार आणि हेंका कांयच ना या सरकाराक एब्सोल्युटली नथिंग फार्मर्स फिशर फोक फेस रायझिंग इनपुट कॉस्ट आज ज्या पद्धतीन स्पीकर सर या सरकाराक ज्या communities need financial support, marketing infrastructure, not given. Essential commodities, हे वाढवत आसा. Inflation, या सरकाराक जेन्ना मुखेलमंत्री हांव सांगपाक सोदता तुका एक मेडल दिल्या इकॉनॉमिक सर्वे रिपोर्टान आनी सिंगल इंजिनान वयले इंजिनान गोवा ranks 3rd in the rate of inflation among all the states in the country. Because tribals today are agitating for their land of their rights. They are struggling. Speaker sir, women and children are unsafe. The number of murders, rapes, this is not, I'm not just saying because this is not an election speech, but this is what the records show. Dacoity, murders, robbers, robberies, Speaker sir, aaj Goyant, gambling, drugs, prostitution, this is eroding the name of the Goan community. Ejer म्हाका दिसता जेन्ना मुखेलमंत्रीची जबाबदारी जाता एज होम मिनिस्टर ही नीड्स टू लुक इनटू इट स्पीकर साहेब कितले आमी इव्हेंट केले कितले गोवा प्रमोट करपाक लागले दी रियल इश्यू इज आज जे फॅमिली घेऊन टुरिस्ट येताले आज जे ब्रिटीश टुरिस्ट जे गोंयांत येताले हे उणे जालेले आसा स्पीकर सर इफ यू लुक नाउ ऑन द फिस्कल डिसिप्लिन एंड बिंदास बोरोइंग ऑफ द चीफ मिनिस्टर रीण वाडवत आसा interest payments today are eating into the development expenditure means the percentage is every year increasing आज ओ सरकार ज्या पद्धतीन रीण घेता without strengthening revenue tomorrow is pushing the burden on future generations very simple formula speaker sir 10 years back जरी तो 16,000 odd कोटी रुपया रीण आशिल्ले आज 35,000 कोटी रुपया पावलेले आसा this is not done by the Congress government. This is done by this government. I know that Chief Minister will say very selectively, government is a continuous process. But Speaker sir, आज जरी तो आम्ही चोयल्या अनेक जे repayment जे targeted debt to GSTP ratio जे पड उलयला 5 वर्सां जाली Speaker sir 5 वर्सां जाली FRBMचे व्हायलेशन जाता ही अग्रीड यस्टरडे फाटल्या 5 वर्सांक आमी तेच रेट पावयला काँग्रेसीन घेवन दवरलेले ते आनी आतां मागीर सुरू जाला ते काँग्रेसी टाइम आई 2012 चोय कितले आशिल्ले ते सगळे तू काँग्रेसी दिसत मरे कांय दिसना काँग्रेसी भायर बोर भियला मात तू काँग्रेसीक स्पीकर सर आज जेन्ना वी टॉक अबाउट 24 to 29 this is pointed out and very specifically to the chief minister I would ask him to speak on this you have to pay principal and interest amounting to 16,850 crores. Speaker sir, 29-30 या वर्साक the state government will have to pay 16,912 crores. म्हणजे 1,922 कोटी रुपया interest. आज Speaker sir, interest जरी तो आमी चोयल्या during your tenure 1920 हे आशिल्ले 1,460 कोटी रुपया हे आज 23-24 जाला 1,890 कोटी रुपया वाढिल्ले आसा स्पीकर सर दिस इज बिकॉज ऑफ रेकलेस इरिस्पॉन्सिबल मॅनेजमेंट ऑफ पब्लीक फायनान्सीस बिकॉज आय से हो सरकार क्रीम खावपाक सोदता हो सरकार केक खावपाक सोदता आनी हो सरकार आतां पिठूय खावपाक सोदता स्पीकर सर दिस इज नथिंग बट बॅड दिस इज इमोरल एंड दिस इज विकेड Speaker sir, there is absolutely no thought of any debt management in this government. This is putting all the future in peril. Speaker sir, RBI कितें सांगला
RBI and Reserve Bank of India state finances a study of budget 25-26. This RBI has pegged Goa's liabilities at 35,608 crores. Munche Speaker sir, they have cautioned factors as with geopolitical uncertainty, with persistent high debt levels, a cash transfer scheme, these pose growing risk to the state finances. Speaker sir, 27 या सरकारान 11,370 कोटी रुपया over the next 5 years. Speaker sir, these are not small numbers. Major of this is to basically service the loan. When I say against the loans, Speaker sir, liabilities apart from the state development loans, any internal debt. Strangely, Speaker sir, in this fiscal year, या वर्साक Speaker sir, the state will have to pay 5,320 कोटी रुपया, म्हणजे 4,000 कोटी रुपया on interest on SDLs आणि 1,320 कोटी रुपया on the maturity of government securities. But Speaker sir, या सरकाराक पडोंक ना, रीण घेयत आसा. The RBI has asked the state, advised the state ki alternative borrowing market through fiscal consolidation arrangement kara. Explore alternative financing options. Speaker sir, आज ये सगळे जरी तर आमी रिणाचे चोयल्यात, as expected. Speaker sir, this government is just wasting money on events. As I said, 677 crores since 2022. That means 46 lakhs per day, 13 crore event. When the Prime Minister comes for Goa Vikasit Bharat, 13 crores for Vana means 22 lakhs per minute. Speaker sir, ये event बंद जावपाक जाय. There has to be, and सगळे most ये event post facto. Why post facto? Can't there be a calendar year? Can't there be, you all don't have a calendar year of events? Major of these events, Speaker sir, are post facto. Other Speaker sir, जे grant in aid system असता, जे grant in aid, जे I guess too, regarding grant in aid, now Speaker sir, specifically, expenditure that is relating to grant in aid, they have said that it should be classified as revenue expenditure. But Sarkar kine gota Speaker sir, even if it involves creation of assets, but this has not been followed by this government. They do not follow it. Aaj je grant in aid asa, they are parking it in saving accounts. Saving accounts munche private banks, commercial banks, instead of using it for the intended projects. There is utilization certificate. When I talk about utilization certificate, kalcha disak मुख्यमंत्री म्हणूक लागलो, विरेशानूय काढलो, इशू हो, इंटरडिपार्टमेंटलान कोतले म्हणून. जवळ 12,000 युटिलायझेशन सर्टिफिकेटाचेर सीएजीन क्वेरी काढलेली आसा. 12,000 जवळ 3,500 कोटी रुपयाचे जे Speaker sir, staggering amount. It is in the fitness of things that the Honorable Chief Minister should clarify on the issues that we have taken. आज जोरीतोर चोयल्यार minimum expectations ignored आणि maximum headlines drum. हे जे कित्याक म्हणटा Speaker sir? No roadmap for employment, for unemployment, no structural support for medium industries. आज strong measures that were required to protect our environment, आमचे पर्यावरण, आमचे दोंगर, जे रिवर्स जाता, जे pollution जाता, आज हेजेर कांयच मुखेलमंत्री उलोवंक ना. No deal for IT sector. आज public transport energize करपाक nothing new. All the same old policies. Speaker sir, healthan, hospitalan, दोतोर नाय, कितले तुमकांय फोन कोत्ता. ही प्रथा बरी जेन्ना आमदारांक रातच्या उठयता आनी सांगता बेड ना म्हणून. एंटीबायोटीक सगळे व्हीलचेराचेर दिता, जमनीचेर ट्रीटमेंट जाता. इज दिस करेक्ट? द टर्शरी हॉस्पिटल ऑफ आज, इज दिस हाऊ वी ट्रीट पेशंट्स? Speaker sir, there is also revenue, खास करून GST revenue
That CAG has pointed out because of the leakage through lack of oversight. आज idle equipment lying in GMC for 12 to 36 months, म्हणजे 1 वर्स ते 3 वर्सां हे equipment हाडून थिंगा कुसोइन दवरलेले आसा. It was not installed because lack of site readiness, and the remaining was unutilized because they failed to basically hire technicians to operate them. Speaker sir, very, very important, defalcation cases and misappropriation. Speaker sir, 52 pending cases. Eje sarkar uloina. When I say 52 pending cases, Speaker sir, 10 वर्सां जाली. These cases are pending. This indicates the will to prosecute these corrupt officials. Speaker sir, excise department done. Je liquor production jata. Audit has found that there were distilleries that have reported lower production than the raw material consumed. So many cases. Ye jenna soro ya borderanlan bhayro tha. If there is no political patronage, how can this happen, Speaker sir? This has led to loss of crores of rupees when it comes to this leakage. आज, Speaker sir, chronic failure with regards to releasing finance commission grants. Technically, the central government jenna grant release kotta, within 15 days, it is the duty of the government to release it to panchayats, to urban development, to municipalities. That is not happening. Shortfall in the medicine sector. 35% of medicines were out of stock for more than 3 months to a year. This is all not my findings. There are findings, genuine findings by KEG. Speaker, I can keep on reading about the idle, unutilized plots, wastage of medicines, expiry date medicines crossed. But Speaker, I'm drawing to mention a few. आज मुख्यमंत्रीचे म्हाका दिसता assurance आमकां जाय जे all these will be proposed action will fix responsibility. तेणे सांगला utilization certificate department before March दितलो म्हणून, before 31st March. Speaker sir, आणि एक जे important मुद्दो. When I talk about this, it is about the linkage of the double engine Sarkar. Speaker sir, when we talk about central budget, now the Goa government was hopeful कि एक revision जातले in the center state funding pattern, CSS. From the existing 60-40 ratio, the Goa government felt that it would be more favorable for it to be 90:10. This did not happen. The government of Goa quoted or cited unique ecological constraints on the state of Goa, but all of this was ignored by the Union Finance Minister. Speaker sir, if we look, I say with deep regret, the central government is looking at Goa as their colony. Why I say that, Speaker sir? First, प्रयत्न जाला की गोयांत कोळसो हाडपाचो, make Goa a coal hub. The crony capitalists get this benefit, destroy Goa by diverting River Madhai. आमचे land bankers जी land हा reckless sale जाता, hand it over to other parties. Speaker sir, आज गोयांत that was a pious land has been converted into casinos, into gambling. Goinkar, आज jenna there are threats of the Dabolim airport also there could be a closure. Speaker sir, looks like the central engine has disconnected from this particular Goa engine. हे डबल इंजिन आणि उरूंक ना. आज आमची अस्मिताय, आमची जी एक परंपरा हा, आमची आयडेंटिटी जी पडे हा, हिंदूज सेलिब्रेट क्रिसमस आणि क्रिस्तांव भाव चवथी सगळेगेर वयता आणि दोनूय क्रिस्तांव आणि हिंदू मुस्लिम भावा बरे गोंयकारपण राखपाक ईदाक वता. पूण आज आमची हार्मनी पाड करपाचे थोडेशे नॉन स्टेट एक्टर गोंयांत येता आणि यांका कोण सपोर्ट करता? म्हाका दिसता स्पीकर सर, गोवा मीन्स सेक्युलरिझम, गोवा मीन्स युनिटी. हे म्हाका दिसता एक कोर्स करेक्शन करपाक मुखेलमंत्रीन कांयच उल्लेख करूंक ना. स्पीकर सर, the budget should have sent a clear signal that Goa is not a real estate opportunity. When I say that, Speaker sir, आमचे
the elders within all the families here, they protected Goa. Today, we have to prioritize first home. एक Goan concept ha about second home. We have to say no to the second homes. First home गोंयकाराचे आमी prioritize करपाक जाय. जे दिल्लीचे येता दुसरे येता in the name of pollution, they should not be given priorities because priority आसपाक जाय about Goa, about Goinkar. Goinkar is a location, Goa is a location where culture and these pious reside. आणि गोंयचे दायज हीच आमची ओळख स्पीकर सर. स्पीकर सर, budget should have taken काबरार बाबा यो तूं कितें कितें वयता उलयन वयता. Speaker sir, the budget should have corrected the track of the economy. When we say the track of the economy, the track of the economy is diverted to drugs, to gambling. Speaker sir, no other state in the country today are promoting casinos, but this government seems like they are the engine and the engineers of development. Speaker sir, on one side we are promoting Goa, promoting a lot of spiritual tourism, and on the other side you see in Panjim city, what do we see, Speaker sir? Is this not a joke? Whom are we fooling? Aaj, Speaker sir, jenna reckless concretization zada, jenna real estate investment, no doubt that they are welcome, but unplanned concretization, Speaker sir, हे फक्त आमचे मुखार जनरेशन जे गोंयकाराक तुई मान्य करतलो. There is pressure on public services. आज there is pressure on public roads, on road congestion, flooding is happening during rains, air pollution, slum waste accumulation. हे सगळे स्पीकर सर वाडवत आसा. उदकाचे शॉर्टेज वयता थिंगा उदक जे सरकार 24/7 दिवपाक सोदतालो, बाब सुदीन ढवळीकराचे लक्ष आशिल्ले 24/7 दिवपाक. माई बाब निलेश काब्रालाचे लक्ष जाले 8 वरां दिवपाक. मुखेलमंत्रीचे माई गेलते वर्सा लक्ष जाले 4 वर दिवपाक. आता बाब सुभाष फळदेसायचे लक्ष किती हा ते म्हाका दिसता डिमांड्स आमकां कोट्टले, पूण सद्या गोंयांत जरी तो लक्ष चयल्यार 1 वर पासून सारकें उदक येना. स्पीकर सर, हे सगळें जरी तर चयल्यार एंड दी एक्शन टेकन रिपोर्ट म्हणून आमकां बजेटा फुडें प्रॉमिस दिलेलें आसा. आणि तितून अश्युरन्स कितें दिलेलें आसा स्पीकर सर? 643 अश्युरन्स आशिल्ली. 640 म्हणटाय ते दी अश्युरन्स हॅव बीन इदर कंप्लिटेड ऑर इनिशिएटेड. म्हणजे 99% आमगेलो मुखेलमंत्रीली स्ट्रायक रेट, 99.53% टेस्ट मॅचा स्ट्रायक रेट, नॉट 2020. टेस्ट मॅचा स्ट्रायक रेट तेगेली 99.53%. हांव कित्याक म्हणटा स्पीकर सर, पयलो बूक चयल्यार अरे हांवें म्हळें पयली पेज चयल्यार 640 अश्युरन्स कंप्लीट जाली, इनिशिएट जाली. मुखार मागीर चयल्यार खालूसार पॉयंट ऑफ ऑर्डर घालो. दीस वॉज लायक एक बरें एक दुकान अशें. दुकानान स्पीकर सर भायल्या 80% सेल म्हूण जेन्ना घालता सगळे घुसताय भितर. चयल्यार भायल्या भितर थोडे आयटम दवरलेले आसता. तितून स्पीकर सर वेन वी लुक्ड, this delivery or this assurance was masked and put in the wrapper. I say put in the wrapper because this was marked as initiated, project proposal prepared, proposal file moved, tender floated, issued a circular, DPR prepare korpachi asa. Speaker sir, why are lies being spread? We need to give a proper assessment to the people and the government. Aaj this Department of Planning, Speaker sir, the objective, last year planning and statistics म्हणूंक लागले दोन्ही ऑब्झर्वेटरी टावर ब्रिज रेडी आसा. कितले प्रोजेक्ट एक आमदाराच्या मतदारसंघात इनकम्प्लीट आहाय, स्टार्ट पासून जालना ते कंप्लीट म्हणून दाखोवन दिलेले आसा. स्पीकर सर, म्हाका दिसता दिस इज अ ब्रीच and you should initiate an inquiry. Every time this action taken report that is been given, this action taken report, whether it is actually looked, checked, or these are just figures. I believe that the Chief Secretary should tell the Planning and Statistics Department Director, जो पड extension दिवपा पावना 3 वर्सां जाली. All fake assurances. Speaker sir, police infrastructure and delays. आता
हेजेर रिवील केलेले आसा की मायना कुर्तोरीम पुलीस स्टेशन बिल्डिंग इज ओनली 10% complete. Coastal police security at Talpona only 30%. Chandor म्हज्या गांवांत हे फक्त स्टार्ट जाला, प्रोसेस स्टार्ट जाला. बिकॉज these are not luxury projects. These are basic policing facilities. आज बिकॉज कितलेशे many more जे गेल त्या वर्साक आमकां सांगून सांगलेले GMC expansion projects, TB and chest hospital block हेजे टेंडरिंग अजून जावंक ना. मॉडर्न ब्लड बँक रिवाइज्ड अप्रुवल पेंडिंग. क्रिटिकल केअर हॉस्पिटल म्हणजे लायक ट्रॉमा सेंटर्स खूप खूप गरजेचे ज्या पद्धतीन लोक मरता. ओनली प्रपोजल इज सबमिटेड. सॅटेलाइट OPDs लास्ट बजेट इट वॉज प्रॉमिस्ड इन काणकोण, इन कुर्चोरे, इन पेडणे. डे के सेंटर्स in both the districts, they say only space is identified. Because म्हाका दिसता the problem with this ATR is not just that the projects are delay kelele ha. These delays can happen, no doubt about it. But the real problem is how is the government, how is the chief minister presenting these delays as success? How can you call this success? Because आज in the last budget, Mukhyamantri spoke about Goa Happiness Index under the social welfare. But in this budget, because the matter is turned to planning and statistics. I don't know what is happening. Last time he put happiness index in social welfare department. This time he says it is under planning and statistics. Because एक लक्षान आमी सगळ्यान दवरपाक जाय. गोंयकाराचे हॅपीनेस इंडेक्स वाडटा म्हूण मुखेलमंत्री म्हणटा, पूण फ्रस्ट्रेशन इंडेक्सूय वाडलेले आसा. लोक खूब खूब फ्रस्ट्रेट जालेले आसा. बिकॉज देर इज फियर, देर इज फ्रस्ट्रेशन ऑल्सो इन द पीपल ऑफ गोवा. बट इन एवरी पार्ट ऑफ द स्टेट टुडे, वाय वी सी एजिटेशन्स, वी सी प्रोटेस्ट. Protesters are visiting the gallery of the assembly as well. Government has turned a blind eye. They are looking at it being deaf, insensitive of the protest of the people. Because this is the bell, this is the Gantt of 2027. Goa's happiness index, because cannot just be measured from the per capita income that is stated in this document. Aaj, because it is governed by equal environmental protection. Goa has got natural gifts and we need to protect our environment. We need to stop. Stop means a full stop to any further alienation of lands. आज आमची social and communal harmony आमी राखपाक जाय. स्पीकर सर, सरकार म्हणटा सरकार तुमच्या दारी, पूण वयता थिंगा लोक म्हणटा सरकारान आमकां केला भिकारी. ज्या पद्धतीन स्पीकर सर, the government itself today is admitting, it is admitting that the failure of public administration when you are going again all across to settle people's grievances through this window system. This is an election stunt. Equally, this is an opportunity to spend crores of rupees on events. Because my Mukhyamantri म्हणटा सगळे तुवें सारकी कातोरबाजी करपा आयिल्लो का म्हणून तुमकां प्रेजूय करता. Praise for, first of all, as I said, Staff Selection Commission. Last year also I praised it. I praise the government for the extended DDSY. The schemes to augment drinking water, Jay Bab Subhash Paldesaiच्या खात्यान जे drinking water augmentation, it is a positive step. Matgram School, एक school complex जे मडगांव जे बांदपाक सोदता, is a positive thing. Strengthening of the oncology services. Aaj cancer patient, more than 30-40% are sent to private hospitals because proper doctors are not there, because there is no proper equipment. This is strengthening of oncology is required, but whether these promises are only on paper. Because I have reservations on the PPP that is announced by the Chief Minister. PPP म्हणजे पाड पडिल्ले project. हांव कित्याक म्हणटा स्पीकर सर, ह्या सरकारान दे शुड नॉट यूज दीज एज अ मोड ऑफ ट्रान्सफर. आज जेन्ना म्हणटा की डिलॅपिडेटेड जे ओल्ड बिल्डिंग आहा ते इन द नेम ऑफ रिडेव्हलपमेंट प्रायव्हेट पार्टिकान दिनाका,
ऑलरेडी दिला जाल्यार सांगा, भटा बी खबर आसत, दिलेले आहाय जाल्यार पयले आमकां सांगा, दिले जाल्यार आनी हे दिवन आतां अरेंजमेंट कोता तेंय सांगा. Speaker sir, if you look at all this, no mention on 39A in the budget speech. Today, this is one of the most burning issues outside the house. Inside the house, Speaker sir, there is no mention. Complete snub. Mukhyamantri sarko ogo busun ha. Is this the rejection from the Chief Minister? Speaker sir, on the TCP he spoke about 5 lines. Only 5 lines. What do we call this, Speaker sir? Smart politics? Do we call this Chanakya Niti by the Chief Minister? Do we call this as arrogance or indifference? Speaker sir, or is there little of everything? The Chief Minister needs to understand, give a clarification. I congratulate the government for basically 25 crores you have planned to pay a plot at Ayodhya. I congratulate you. But on the other side, if you look, Speaker sir, what Sarkar, लाखांनी स्क्वेअर मीटर लँड 12.5 रुपयान तीवी भायल्या मनशाक दिता. अरे 25 कोटीन आमी घेता, बरी गोष्ट आसा, बट 12.5 रुपया पर स्क्वेअर मीटरान तुम्ही लाखांनी स्क्वेअर मीटर अंडर प्रायव्हेट युनिव्हर्सिटी दिता. व्हॉट इज द लॉजिक, स्पीकर सर? आज जेन्ना I am drawing the attention of the Chief Minister of the कर्तव्य काळ म्हणून तेणे 24-25 या बजेटान उतर दिलेले. आणि म्हाका दिसता मुखेलमंत्रीचे कर्तव्य जाता, तो 100 कर्तव्य मुखेलमंत्रीन करपाक जाय. पहिले, फ्री बांदोवीज ऑफ द कसिनो. डोंट ड्रॅग द काँग्रेस पार्टी. तेका जेन्ना प्रधानमंत्रीचे उलयता तो पंडित नेहरूचे उलयता. प्लीज डोंट डू इट. गव्हर्नमेंट इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस. यू हॅव द राईट. स्पीकर सर, दुसरे, आमची शेतां, आमचे जे फॉरेस्ट आहा, वायल्ड लायफ आहा, एनवायरमेंट आहा, तेजे राखण कर, हे तुझे दुसरे कर्तव्य जाता. जे withdraw the appeal in the Supreme Court challenging the High Court order on Tiger Reserve. Right from day one, when we asked if this Tiger Reserve is notified, is Madai safe? None of the ministers answered. Everyone knows the answer. And the government itself has given an affidavit in the year 2018 that these apex predators that are there in the forest are there in large numbers. Today, for convenience, they are changing and giving another affidavit. आज ते हांव घेवपाक आशिल्लो, प्रश्न येयल्लो, सोवा आशिल्लो. स्पीकर सर, तिसरें कर्तव्य या सरकाराचे जाता to prohibit land alienation, land conversion and the change in use. This needs to stop. चौथे कर्तव्य स्पीकर सर मुखेलमंत्रीचे जाता की दाबोली तुम्ही राखपाक जाय. दाबोली needs a सुरक्षा कवच. मुखेलमंत्रीन आमकां assurance दिवपाक जाय. पांचवे कर्तव्य जाता is we cannot compromise on Madai. कालच्या दिसाक न्यूजपेपराक आयला की कर्नाटका is become more aggressive. They've taken generators and everything. They've started diverting Madai at all. But Speaker sir, will the Chief Minister intervene? Will the center resolve this issue? Madai आमची आवय म्हूण जायना Speaker sir. आज आमी just saying today is not believing, and the actions have to be more important than words. आमचे कर्तव्य जाता. Otherwise, as legislators, we will fail. सोवे कर्तव्य स्पीकर सर की initiate and commence and time-bound plan for the redemption of public debt. The way we are heading, 35,000 crores. Speaker sir, मुखेलमंत्री हांव सांगपाक सोदता, आयकत आसतलो आनी आयकत मूं समजता, आनी तोय कितें उलयतलो म्हूण म्हाका खबर आसा. मुखेलमंत्रीक ये सुषमा स्वराजान म्हणिल्लें, तू इधर उधर की ना बात कर, तू इधर उधर की ना बात कर, ये बता कि काफिला क्यों लूटा, मुझे रह जानो से गिला नहीं, तेरी रहबारी का सवाल है. स्पीकर सर, आज we should stop beating around the bush and tell me why the caravan was looted. I have no complaint against the robbers, but the question is regarding your leadership. Speaker sir, at the end,
अरे 4:30 को येल्ले मरे हमें तू चाव पियो ना Speaker sir, I'd like to wish this on a deeply personal note. This budget will be possibly the last assembly. We are all aware of that. I stand here humbled and grateful to the people of Goa that I got an opportunity, responsibility of serving as the leader of opposition in this house, possibly one of the youngest. But Speaker sir, this honor is not just political, but is also profoundly personal. Why I say that, Speaker sir? When I enter a room, and I know that my name is announced, it's not the first name that causes reaction. Speaker sir, I see raised eyebrows, and I see whispers from all corners of the rooms. But Speaker sir, I know there are conversations that follow. But Speaker sir, to be very frank, to be very honest, I would like to tell these members that I have never run away from that name, and I never will. Speaker sir, because there is nothing to run away from. Speaker sir, my family has always fought like footballers on a difficult field. Nothing came easy to us. Every inch was earned. Every victory was battled for. And it is because of with the blessings of God that I found strength to ignore these whispers. Yes, Speaker sir, I have worked, I have struggled. Yes, there have been sleepless nights, not only to protect the dignity of this chair, Speaker sir, but also to respect the name that I carry. Speaker sir, because a leader of opposition as a position, it is a responsibility, it is a crown full of thorns. This chair has been occupied by Dudurjak Sikher, Kashinath Jalmi, Ravi Naik, Wilfred D'Souza, Manohar Parrikar, Digambar Kamath, Ramakant Khalap. And yes, these are not small shoes to fill. But Speaker sir, as politicians often mistake and advertise achievements, I can say this with an open heart. I made an honest, sincere effort to be the leader of opposition. Yes, many question me. 7 janacho leader of opposition. On the other side, you see the BJP that celebrates majority of 33 as their own, more than 80% in this house. But Speaker sir, let me be very honest. Being proud of such a majority today is like being proud of inherited stolen armor that was never forged in your fire. It was never there, supposed to be there. Speaker sir, Ami, Jenna chemistry in Veda, there is something known as the pH test. The pH test. And it tells us whether a solution is acidic or basic. A test Ami chemistry in Kelele asa. If I was to conduct a pH test of this assembly today, Speaker sir, except here, pH means political hierarchy. A large number of members would test positive for something called as the Congress solution. Speaker sir, very interesting. Speaker sir, which brings us to a very simple question. In politics today, is it driven by gratitude or by greed? A party that laid your foundation, a party that gave you relevance, a party that saw leadership in you, a party whose ideology you embraced in temples, in churches, in mosques, you abandon that party. Speaker sir, not for ideology, not for principle, but for convenience. Speaker sir, this is not political migration. This is political amnesia. Speaker sir, today there are only 3 maybe of Congress MLAs in the house, but the opposition today are strong, our morality is strong, our conscience is strong, and this mandate given by the people, Speaker sir, if we look at it, yes, we are the underdogs. Yes, we have no resources compared to the ruling party, but we are no match up to the machinery. 2-3 minutes cover. 3 minutes cover. What we process and possess abundantly is intent. We have the intent, Speaker sir, a fierce, uncompromising intent, Speaker sir, because whatever status we have today is because we are MLAs, our Mankul and Goy, this sacred land that is described today, Speaker sir, as a land of confluences,
This is a land truly worth fighting for. पण लोकांमध्ये हे झाला की बाबू आजगांवकर कितें म्हणटालो भायल्या म्हणटा आज लोकांमध्ये एक उलयता की आमदार एरिगंट जालेले आसा ग्रीडी जालेले आसा शेमलेस जालेले आसा वी हॅव बीन इनवोकिंग गॉड नॉट इन फेथ but we have been invoking God in political commentary. This is not strength, Speaker sir. This is the lowest point of Goa's polity. And when I say that, Speaker sir, you look at the disturbing pattern that we go across the state of Goa. A lot of people coming from outside state, kings are being appointed, kingdoms are being created. Speaker sir, Anda Kanun is marketed as development. Don't page like Kabarko. Speaker sir, this is not a developmental model. Let me be very clear. 100 वर्साची लिबिया बाय सरदेसाई, freedom fighter, भायर सत्ता आणि म्हणटा, she is fighting for the casinos. Not, is this democracy? Speaker sir, tribals are striking for weeks to protect their livelihood. Is this democracy? A 32-year-old Viresh Borkar as an MLA is fasting unto death to protect the land. Is this democracy? Speaker sir, local representatives are jailed. If we drive through rural Goa today, and in Goan Zori Zorami Gelar, you do not need consultants. You need only eyes. This part. There is more concrete than soil. Sudin Bab agree Gotama. There is more transactions than traditions. There is more alienation than identity. Land and zage is not just our property. Don't mean that. Land, Speaker sir, is our identity. If you sell, if you sell the land, you sell Goa. And this is not about 2026. This is about 36, 46 and 56. Ami Goenkar koshe, Bahujan, आमचे ट्रायबल आमचे यूथ आमची सिनियर सिटीजन मुंडकार शेतकार आणि गोंयकारांक प्रोटेक्ट करपाक जाय बिफोर आय कन्क्लूड अ लास्ट अलाव मी अ पर्सनल मेमरी स्पीकर सर आणि म्हज्या भुरगेपणान when we used to go to the beach and my father family used to take us and I remember when we used to go to swim especially during monsoons and त्या वेळार दोयरो रफ आशिल्लो when the sea was rough. One day, I was frightened, and I was frightened because the waves were violent, the rain was relentless, and I shouted to my dad that I am drowning. And he, in his typical stern at that time, told me something that never left my mind. Speaker sir, मोज्या बापायन सांगले म्हाका की the nature of the sea is such that the tide will always change, so keep floating. Speaker sir, the tide changed. And the sea itself carried me back to the shore. All I had to do is keep floating. And today, as I end, Speaker sir, I stand here to my party, to my colleagues, and to the people of Goa. I will say that one day the tide will change. And when that does, history will remember who stood firm and who drifted away. Thank you, Speaker sir. Yes, sir, thank you. Speaker sir, first of all, I would like to congratulate Honorable Chief Minister for presenting one of the best people-friendly and balanced budget. Speaker sir, या budgetan infrastructure development, human development, urban development, rural development, special priority has been given to youth, women empowerment. Speaker sir, अंत्योदय तत्वाचेर सोसायटीतल्या लास्ट मनशाकडे पर्यंत हो बजेट पावपा खातीर म्हाका दिसता भरपूर विचार करून ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान मांडला. बिकॉज सर इतले जावन सुद्दां हेजेर एडिशनल बर्डन लोकांचेर कांय घालूंक ना म्हणजे इनक्रीज इन टॅक्सीस कांय करिनासतना म्हाका दिसता हो बजेट तेंच्यांनी प्रेजेंट केला. स्पीकर सर, म्हाजें घर स्कीम एक 40 ते 50 वर्सांची घरां तुम्ही पयली आसतली, तुमच्या सगळ्यांच्या ऑफिसांनी लोक आयले आसतले आनी एक टंगती तलवार तेंच्या तकलेर सदांच आशिल्ली, ती कोमनेदाद लँड असो गव्हर्मेंट लँड असो नाजाल्यार त्यांच्या ओन लँडान ती घरां बांदूं. ही रेग्युलरायज करपाक लागून म्हाका दिसता सगळ्याकून बरी स्कीम म्हाजें घर स्कीम भरपूर विचार करून आमच्या सरकारान हाडला. आनी हे लोक जे 40-50 वर्सां जाले सामके त्रासान आशिल्ले
तांकां एक रे ऑफ होप आयल्या की आमची घरां रेग्युलरायज जातली आनी ही घरां केन्ना मोडून वचची ना म्हणून. नाजाल्यार एवरी टायम इलेक्शनां येतालीं तेन्ना तेंचेर कोण तरी वचून ते तांकां धमकी दितालो की बाबा आमकां वोट करा ना तुमची आमी घरां मोडटलीं. सो फायनल रिलीफ ह्या स्किमीच्या माध्यमांतल्यान आमकां मेळिल्ली आसा. स्पिकर सर, सिमिलरली म्हाजो फ्लॅट स्कीम म्हाका दिसता ही एक बरी येवजण आमच्या बजेटान राबयल्ली आसा. स्पिकर सर, ह्या स्किमी भितर the scheme aims to resolve disputes between builder and flat owners, particularly in case where only agreements are signed. Speaker, हेच्या पयलीं जेन्ना स्पेशली जॉयंट वेंचर करताले एक बिल्डर आनी एक लँड ओनर आनी फायनली ते जेन्ना लोकांक विकताले तेन्ना हेजेर फक्त एग्रीमेंट करताले, नॉट सेल डीड. सो हे कितलींशीं वर्सां पेंडींग आशिल्ली, पूण फायनली तांकां एक रिलीफ आयिल्लो आसा. आनी ह्या बजेटान जी येवजण राबयल्या म्हाका दिसता तांकां हजारांनी लोकांनी आमच्या गोंयकार भावांक जे लोन घेवन तेंचे लोन काबार जाले पूण फ्लॅटातून नांवार जावंक नाशिल्ले, ही रिलीफ तांकां ह्या हितूंतल्यान ह्या माध्यमांतल्यान मेळटली. स्पिकर सर, EHN नंबर जो एक रिलीफ लोकांक आशिल्लो की एटलिस्ट बेजीक नीड एक लायट आनी उदक जेन्ना ते आपल्या स्वातीन आपल्या जाग्यार एक धाकटेशें घर बांदता आनी हें घर बांदतकूच एक बेजीक नीड म्हणून लायटीचें आनी उदकाचें कनेक्शन हेका लागून एक EHN नंबर घेवन जेन्ना लायट आनी उदक मेळटाली हेजेरूय फाटल्या दिसांनी हें बंद केलेलें. आनी ताका लागून सगळे आमदार म्हाका दिसता कंटिन्युअसली ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करताले की EHN नंबराची जी स्कीम आसा ही परती सुरवात करची म्हणून. आनी ह्या बजेटान तेंच्यांनी ही बऱ्यांतली बरी स्कीम परती राबयल्या. हेजो रिलीफूय आमच्या लोकांक मेळटलो. एटलिस्ट बेजीक नीड हांव सांगता तशी लायटीचें आनी उदकाचें तरी कनेक्शन मेळटलेंच, पूण तेज्या भायर लोकल बॉडीज आसा पंचायत हेकाय रेवन्यू जनरेट करपाक लागून थ्रू टॅक्सीस हेजो फायदो जातलो. स्पिकर सर, regularization of all contract employees who have worked in government service for more than 10 years. कितलेशेच लोक तुमकां खबर आसतली आमच्या तुमच्या ऑफिसांनी येतात आनी तेंचे एज बार म्हणजे 45 एज तेंच्यांनी कंप्लीट केल्या आनी ताका लागून तांकां एक सदांच भंय आशिल्लो की केन्ना कॉन्ट्रॅक्ट काबार जातलो आनी केन्ना. म्हणजे कितलेशेच लोक अशे जाल्या की ह्या कामाच्या कुस्ताचेर लग्न जालें आपली फॅमिली चलयता पूण एक तांकां सदांच भंय आसतालो की केन्ना हो कॉन्ट्रॅक्ट बंद जातलो आनी आमी कामा वयल्यान भायर पडटले म्हणून. पूण म्हाका दिसता बरें डिसिजन आमच्या ह्या बजेटान घेतलेलें आसा ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान. आनी 10 वर्सांकून सुबेज जे कॉन्ट्रॅक्च्युअल जॉब्स आशिल्ले तांकां रेग्युलरायज करपाचे येवजण तेंच्यांनी राबयल्या. स्पिकर सर, रिजर्वेशन फॉर ऑर्फन चिल्ड्रन इन गव्हर्मेंट जॉब्स एंड एड्युकेशन इन्स्टिट्यूशन इज अप्रिशिएटेड बाय एवरी वन. ऑर्फन आमी चायल्ड म्हणटा तेंचे कडेन आवय आनी बापूय भायर पडलेलो आसता. म्हाका दिसता तेंचे कडेन आनी कांय होप आसना, तेंचे कडेन कांय सपोर्ट आसना. हो सरकार आमचो सपोर्ट ह्या भुरग्यांक लागून जाला आनी चीफ मिनिस्टरान जी ही स्कीम राबयल्या हेजोय आमकां भरपूर फायदो जातलो. आमचे जे भाव आसा जे ऑर्फन आसा तांकां गव्हर्मेंट जॉब्स आनी एड्युकेशन इन्स्टिट्यूशन ह्या दोनूय हितून भितर भरती घेवपाक तांकां फायदो जातलो. स्पिकर सर, रिव्यू ऑफ ऑल सोशल सिक्युरिटी स्किम्स लायक ग्रे आधार, DSS एंड इनक्रीज असिस्टन्स पर मंथ. म्हाका दिसता 40 आमदारांनी हे आतां आमच्या LOPन सुद्दां हे वेलकम केलेलें आसा की ही जी स्कीम आसा ही कंटिन्युअसली आमच्या बायल मनीस जी आसा हांकां फायदो करताच, सपोर्ट दिताच. DSS स्कीम आमच्या सिनियर सिटीजनांक सपोर्ट दिता आनी ही कंटिन्यू करून हेजेर आनीक मानधन हेजो वाडोवपाचो जो विचार केला. ज्या तरेन म्हारगाय वाडटा, ज्या तरेन डे बाय डे आमचे हितून मेडिसिनाचे कॉस्ट वाडटा आनी आमकां पॉसिबल आसना त्या जाणट्यांक ते मेडिसीन घेवपाक. सो ताका लागून ही येवजण सुद्दां म्हणजे तेंच्या मानधनान वाड केल्या हेजो फायदो आमच्या लोकांक जातलो. स्पिकर सर, कन्स्ट्रक्शन ऑफ श्री राम निवास एट अयोध्या, गोवा यात्री भवन इन नवी मुंबय एंड श्री विठ्ठल रुक्माई गोवा यात्री निवास एट पंढरपूर, हे सगळे जे आसा आमचे पिलग्रीम आसा आमचे जाणटे बिणटे ह्या जाग्यांनी वता आनी कमी तेंचे कडेन पयशे आसलेल्या कारणान तांकां रावपाची सोय खंय जायना जाल्यार म्हाका दिसता हेजो भरपूर फायदो आमच्या लोकांक जातलो, आमच्या पिलग्रिम्सांक जातलो. आनी जे यात्री भवन आमी नवी मुंबय बांदतात म्हाका दिसता हेजोय भरपूर फायदो आमच्या लोकांक जातलो. कित्याक जेन्ना आमी आमचे गोवा भवन बांदतात तेन्ना तेंचे जे चार्जीस आसता ते मिनिमम आसता आनी ताका लागून बॉम्बे कितलेशे कावन्सिलेट आसता आनी कितें कितें ताका लागून आमचे लोक थंय पावतात आनी ह्या हितून रावपाक आमच्या लोकांक हेजो फायदो जातलो. स्पिकर सर, proposal for increase of honorarium for ZP, Sarpanch and Panchayat members by 5,000 rupees is quite appreciable. सदांच जिल्हा पंचायत मेंबर जावं पंचायत सरपंच आनी स्पेशली पंचायत मेंबर आनी स्पेशली रुरल एरिया जे आसता
तांकां काम करपाक लागून तितल्या कमी हितून भरपूर त्रास जाताले. सो जो हो वाड केला 5,000 रुपयाचो म्हाका दिसता तांकां हेजो फायदो जातलो आनी लोकां कडेन कामां तेंची करपाक लागून लोकां कडेन पावपाक लागून तांकां म्हणजे एक गरीब कोण पंचायत मेंबर आसतलो आनी डेडिकेटेडली काम करता जाल्यार तेजोय जो 5,000 वाड केल्या हेजोय तांकां फायदो जातलो. So because 10 crores fund provision to face climatic change and disaster management will definitely help the victims and needy people during natural calamity. आमी कितलेच पयल्या स्पीकर सर की वादळ जावं भरपूर पावस जावं कोणाच्या घराचेर झाडां पडटा वादळ लास्ट टायम जालें तेन्ना कितलींशींच घरां मोडून पडलेलीं पूण कमी फंड आसलेल्या कारण सगळ्यां कडेन हो बेनिफीट पावनाशिल्लो. पूण म्हाका दिसता जो ह्या फावटी बजेटान प्रोविजन केला 10 करोड रुपयाचो तो हेजो फायदो जो आसा आमच्या गरीब भावांक जातलो कोणाची घरां मोडू कोणाच्या घरार झाड पडू हे सगळें आमकां क्लियर करपाक लागून आनी एक आर्थीक मदत म्हणून तांकां करपाक लागून ह्या फंडाचो आमकां भरपूर फायदो जातलो. स्पीकर सर मुख्यमंत्री आवास योजना फॉर हावजींग फॉर निडी थ्रू हावजींग बोर्ड एक सामान्य मनशाक लागून जो स्वप्नान सुद्दां विचार करूंक शकना आपलें घर आसतलें सो म्हाका दिसता ही अफोर्डेबल हावजींग बऱ्या विचार करून मुख्यमंत्री आवास योजना स्कीम राबयल्ली आसा आनी हांवें सांगलां तशें गरीबांतलो गरीब मनीस जो केन्ना विचार करूंक शकना की आपलें घर आसतलें ताका आयज विचार करपाक मेळटा आनी म्हाका दिसता गरीबांतल्या गरीब मनशाचो विचार करून हो बजेट आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान प्रस्तूत केलेलो आसा. स्पीकर सर वेरियस डेप्ट टू इंट्रोड्यूस various departments to introduce one-time settlement scheme to settle government dues. हेजो मेजर फायदो जो आसा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट आनी वॉटर डिपार्टमेंट जे आसा जी बिलां आसा कितलेशेच बारीक बिझनेसमॅन आसूं जावं कोणाक तरी कितें त्रास जालो आजारी पडलो आनी तो कामाक वचूंक पावना हेका लागून थोड्या मनशाची बिलां अशी वाडून गेलेली आसा लाखांनी रुपया जालेली आसा आनी सामान्य मनीस हे भरूंक पावना. लास्ट टायम सुद्दां OTS स्कीम वन टायम सेटलमेंट स्कीम जेन्ना आयिल्ली तेन्ना हेजो फायदो भरपूर लोकांनी घेतलेलो पूण ती स्कीम बंद जालेल्यान तो परतून परतून सगळ्यां कडेन लोक येताले की स्कीम जर चालू जातली काय ना काय म्हणून जाल्यार म्हाका दिसता एक बरें डिसिजन ह्या बजेटान घेतलेलें आसा आनी वन टायम सेटलमेंट स्कीम आनी एकदां इंट्रोड्यूस केलेली आसा. स्पीकर सर रो फेरीज टू बी इंट्रोड्यूस रो फेरीज आमचे ऑनरेबल R&D मिनिस्टरान इंट्रोड्यूस केलेली आसा आनी तेजो म्हाका दिसता पेंजीम बेतीम रूट आसा तांकां आमकां एक तेंच्यांनी दिता म्हटलें हेका लागून हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा आनी बजेट प्रोविजनान ह्या आमच्या 26-27 बजेट प्रोविजन केलेलें आसा फेरींक लागून. स्पीकर सर पेन्शन हायक फ्रॉम 10,000 to 15,000 as ex gratia also to be provided in case of unfortunate death of journalist. आमचे पत्रकार भाव जे आसा आनी जे आमी फोर्थ पिलर ऑफ डेमोक्रेसी म्हणटा आनी काम करता आसतना तांकां हेज्या पयलीं अशी पेन्शन स्कीम केन्नाच नाशिल्ली पूण जी स्कीम राबयली आनी ते स्किमीन वाड हाडल्या 10,000च्यान 15,000 कडेन म्हाका दिसता होय फायदो आमच्या पत्रकार भावांक भरपूर जातलो आनी एकदां हांव कॉम्प्लिमेंट करता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक की खरेंच तेंच्यांनी बरो विचार हेजेर केल्लो आसा म्हणून. स्पीकर सर अंगणवाडी वर्कर्स सॅलरी इनक्रीज बाय 5,000 टू अंगणवाडी वर्कर्स एंड अंगणवाडी हेल्पर जे आसा तांकां 2,500 हे वाडयल्ली आसा. सो स्पीकर सर हेका हांव वेलकम करता आनी त्या टिचरींकूय सदांच ती येताली तांकां कमी पगार मेळटा म्हणून सो हेजोय फायदो तांकां जातलो आनी बऱ्या पर्यंत ती धाकटी बालवाडींनी भुरगीं शिकतात तेंचे कॅर घेवपाकूच तांकां हेजो फायदो जातलो. स्पीकर सर अटल आसरा योजना हायक फ्रॉम 1.5 lakhs to 3 lakhs construction reconstruction hike to 3 lakhs to 5 lakhs. स्पीकर सर ज्या तरेन कन्स्ट्रक्शन रॉ मटेरियलाचे रेटी वाडत आसा आनी चिरे जावं सिमीट जावं स्टील जावं रेंव जावं कसलेंय आयज तुमी एक बारीक सुद्दां घर बांदतलें जाल्यार 1.5 लाख जावं 3 लाख पयलीं तो अमावंट आशिल्लो हेजो कांयच फायदो लोकांक जायना म्हणजे कमी फायदो जातालो पूण आयज म्हाका दिसता एक मातसो तरी तांकां ही राशी जी वाडयल्या तांकां मातशें तरी रिलीफ मेळटलो आनी ते घर बांदता आसतना एक आदार म्हणून सरकारान तांकां दिला हेजेर विचार केला ही खरीच एक बरी स्कीम म्हाका दिसता ह्या बजेटान इंट्रोड्यूस केलेली आसा. स्पीकर सर वेरियस इन्फ्रास्ट्रक्चर वर्क्स अक्रॉस मल्टिपल कन्स्टिट्युएन्सीज इन वेरियस सेक्टर्स सच एज रोड्स बिल्डिंग्स वॉटर सप्लाय सिवरेज GSIDC एक्सेट्रा वर्क मोर देन 4,000 crores प्रपोज. स्पीकर सर ह्या हितून म्हाज्या कन्स्टिट्युएन्सीन म्हाका दिसता हांव देव बरें करूं म्हणटा ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराचे कित्याक एक नवो पावर सबस्टेशन 330 करोडाचो आमच्या हितून येता. स्पीकर सर 15 MLD प्लांट 50 करोडाचो हो आमच्या कन्स्टिट्युएन्सीन येता. WRDचे तार रिवर हे सगळें हे केलां गिरीस आमच्या भरतालें सो हेकाय लागून 50 crores पास केलेले आसा WRDच्या मार्फत हेजोय रिलीफ आमच्या लोकांक मेळटलें. स्पीकर सर नव्यो ओवरहेड टँक आनी संप एट पिलेन हेजो फायदो आमच्या लोकांक जातलो. न्यू हॉल एट पिलेन
हॉल आनी पंचायत घर 25 करोड रुपयाचो हो आमच्या लोकांक फायदो जातलो. स्पीकर सर नवे पंचायत घर एट सालिगांव 5 करोड रुपया सँक्शन केला हेजो आमकां फायदो जातलो. स्पीकर सर पंचायत घर एट सांगोल्डा 1 करोड हे आमी नवे काम ही सगळी कामां चालीक लागलेली आसा. न्यू पंचायत घर एट रेस मागूस ऑलरेडी कंप्लीट जालेले आसा. स्पीकर सर अंडरग्राउंड केबलिंग हाय टेन्शन लायन्स हेजो आमच्या पुराय कन्स्टिट्युएन्सीक फायदो जालो आसा. हॉटपिक्सिंग ऑफ वेरियस रोड कन्स्ट्रक्शन ऑफ न्यू रोड्स एंड मेनी मोर प्रोजेक्ट्स आमच्या कन्स्टिट्युएन्सीन दिला. हेका लागून ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक हांव देव बरें करूं म्हणटा की हे सगळे बजेट प्रोविजन तेंच्यांनी केलेले आसा. स्पीकर सर लास्ट आय वूड लायक टू थँक ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर टू इनक्रीज द बजेट ऑफ GTDC. स्पीकर सर सगळे आमदार जे आसा रिक्वेस्ट करताले पूण कमी बजेट असल्या कारणान सगळ्यां कडेन आमी पावूंक शकनाशिल्ले. पूण जो आयज तेंच्यांनी बजेट आमकां वाडोवन दिला म्हाका दिसता 40 कन्स्टिट्युएन्सीन बरे तरेन GTDCन म्हाका काम करपाक मेळटलें. अनेकदां हांव आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक देव बरें करूं म्हणटा की बऱ्यांतलो बरो बजेट तेंच्यांनी आयज हांगा इंट्रोड्यूस केला म्हणून थँक्यू व्हेरी मच. स्पीकर सर, गोंय राज्याचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्यानी मांडलेल्या अर्थसंकल्पाचेर 2026-27 अर्थसंकल्पाचेर उलोवपाक आनी ताका सपोर्ट करपाक हांव उबो रावल्लो आसा. स्पीकर सर, आज माननीय मुख्यमंत्री यांच्यानी अंत्योदय, ग्रामोदय, सर्वोदय ह्या तत्वांचेर काम करणारे अशें बजेट आमच्या सरकारान मांडलेलें आसा. आनी हे बजेट जे आसा ते आमच्या गोंयच्या जनतेच्या सगळ्या स्तराच्या लोकांक मदत जाता अशा तरेचे बजेट आसा. आज हांव पयली माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी आमचे कॅबिनेट सगळे मिनिस्टर आनी आमच्या सरकाराचे अधिकारी सगळ्यांचे हांव अभिनंदन करता की अशे सर्वोदय, ग्रामोदय आनी अंत्योदय तत्वाचेर काम करणारे हे बजेट आसा हे आमकां प्रूव्ह जाता. स्पीकर सर, आमच्या गोंयांत 15 वर्सां जर पयलीं पळयलें जाल्यार आज आमकां जे इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट जे दिसता हे 15 वर्सां पयलीं खंय आसलें. जी रिणां काँग्रेस गव्हर्मेंटान काडून दवरलेली ही रिणां फारीक करपाचें काम आमचेच सरकार करता. आनी तेच्याच बरोबर जे गोंयांत जाणारे इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट हे सुद्दां आमच्या डबल इंजीन सरकाराच्या मार्फत आयज जायत आसा. स्पीकर सर, आमचे सरकार जेन्ना ह्या राज्यान स्थापीत जालें, भारतीय जनता पार्टीचे सरकार जेन्ना 2012 स्पश्ट बहुमताचे सरकार स्वर्गेस्त मुख्यमंत्री डॉक्टर मनोहरभाई पर्रीकर यांच्या फुडारपणान जालें तेन्ना पासून ह्या राज्यात जी इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट जे आमचे केंद्र सरकाराच्या मदतीन आयज जाल्ले आसा आनी फुडें जायत आसा, हो जो डबल इंजीन सरकाराचो जो डेव्हलपमेंटाचो रथ आसा तो फुडें वचत आसा आनी ह्या गोंयची उदरगत जायत आसा. आमी पळयता आसतना स्पीकर सर, ह्या गोंयांत जे आमकां इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट इन द फॉर्म ऑफ रोड्स, ब्रिजीस, एलिवेटेड कॉरिडॉर्स, हेल्थ ग्राउंडाचेर, एज्युकेशन सेक्टराचेर, स्पोर्ट्स सेक्टराचेर जे जे डेव्हलपमेंट जाल्ले आसा हे आमच्या 15 वर्साच्या ह्या कालावधीन जाल्ले आसा. हे जे करपाक लागून जे सरकारान आमच्या उदरगतीची पावलां उखलून कर्ज घेवन कर्ज फेडपाचेंय बी काम केल्लें आसा. म्हणून ह्या सरकाराक आमच्या तोखणाय करीन सारकी दिसता. स्पीकर सर, आज 15 वर्सां पयलींचे जे इन्फ्रास्ट्रक्चर जर पळयलें जाल्यार ह्या गोंयांत कितें आसलें, आयज आमचें नांव एक विकसीत राज्य म्हणून आमच्या संबंद देशभर जायत आसा. ही आमकां एक मानाची गोश्ट आसा. स्पीकर सर, आमचे ओपोजिशन MLAजांनी म्हटलें कर्ज वाडोवन दवरता, कर्ज वाडोवन दवरता. कर्ज वाडोवन कर्ज फेडपाची बी ताकद आमच्या सरकारा भितर आसा. आनी कर्ज फेडटा आसतना आमचे इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट जाता, सोशल स्किमी सगळ्यो चालू उरता आनी नवे नवे स्किमीची आमी अनाउन्समेंटूय करता, अंमलबजावणी करता, इम्प्लिमेंटेशन जाता. ही आमची एक मोठी जमेची गोष्ट आसा. स्पीकर सर, आयज आमच्या सरकारान जी आमी म्हणटा आमच्या घरची मनशां सुखरूप आसपाक जाय, ताका लागून घर आसपाक जाय आनी हे घर दिवपाचें काम आमच्याच सरकारान केल्लें आसा, डॉक्टर प्रमोद सावंत सरकारान केल्लें आसा. म्हजे घर येवजणे सारकी ही जी स्कीम जी आसा ह्यान पयलीं कोणी करूंक नासली. आयज आमच्या वेगवेगळ्या स्तराचेर रावणारे लोक जे गव्हर्मेंट जमनीन रावता, आलवारा जमनीन रावता किंवा 20 पॉयंट प्रोग्रामान रावताले लोक खंय तेंची घरां
त्यांचे टांगती तरवार एक आसताली की आमचे डेमोल्युशन केन्ना येवंक शकता आनी अशी डेमोल्युशनां जाल्ली बी आसा पण आमच्या सरकारान एक धाडसी निर्णय घेतलेलो आसा स्पीकर सर की ह्या घरांक सगळ्यांक रेग्युलरायज करप आनी ह्या माध्यमांसून प्रॉपर सनद मेळपाचें कार्य आमच्या सरकारान दिल्लें आसा त्याच बरोबर आज आमच्या सरकारान एक नवी घोशणा केल्ली आहा की आपल्या म्हज्या फ्लॅट योजना अटल आसरा योजना हितून सुदारणा केल्ली आसा आमचे ट्रायबल भाव जांकां 1.5 लाख रुपया रिपेर करपाक मेळटा ते डबल जातले 3 लाख जातले आनी जांकां 3 लाख मेळटले ताका 5 लाख मेळटले रिकन्स्ट्रक्शन ऑफ न्यू हाऊस अशा तरेची जी घोशणा केल्ली आहा मुख्यमंत्री आवास योजना हे सगळे एकदाच घेता हांव स्पीकर सर घराच्या संदर्भात जे आसा ते सगळे एकदाच घेतला आनी हे जे योजना आयज वाडोवन दिल्ले आसा हेका जे मानधन वाडोवन दिल्ले आसा हेका जे फायनान्शियल प्रोविजन जे केल्ले आसा ते आनीक पयलीं ह्या सरकारान करूंक नासले आज दुसरो पॉयंट उलयता आसतना स्पीकर सर रेग्युलरायझेशन ऑफ कॉन्ट्रॅक्च्युअल लेबर्स आमचे जे वर्कर्स आसले हांकां 10 वर्सांनी पयलीं जे कोण काम करणारे जे टेम्पररी आनी कॉन्ट्रॅक्च्युअल लेबर्स आसले हांकां रेग्युलरायज करपाचें काम जे हजारांनी लोक अशे आमचे गोमंतकी लोक जे कॉन्ट्रॅक्टराचेर काम करताले आपले बाबा सॅलरी वाडनासली अशा तरेचे जे डिसिजन आयज जे अनाउन्समेंट आयज सरकारान जे घेतलेले आहा त्याच बरोबर अंगणवाडी वर्कर अंगणवाडी हेल्पर्स हांव फाटल्या असेंब्लीन त्यांच्या संदर्भात उलयल्लो बी आनी अशाचे हे जे डिसिजन घेतलेले आहा त्यांची जे सॅलरी आहा त्याचे मानधन जे आहा 5,000 वाडटले आनी 2,500 फॉर हेल्पर्स हे जे डिसिजन घेतलेले आहा ते खूप तोखणाय करीन सारखे आहा सर स्पीकर सर जे रिजर्वेशन फॉर ऑर्फन चिल्ड्रन्स जॉबाक आनी एज्युकेशनाक हो एक महत्वपूर्ण निर्णय आमच्या ह्या भुरग्यां खातीर घेतलेलो आसा स्पीकर सर गोवा ह्युमन रिसोर्सीस डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन जे आयज आमच्या गोंयांत संबंध गोंयभर ह्युमन रिसोर्सीस आसा म्हणजे मॅन पॉवर प्रोवायड करपाचें काम करता आनी अशा ह्या महामंडळाच्या कामगारांक तांकां घर घेवपाक सुद्दां इंट्रस्ट रिड्यूस करून तांकां जे लोन दिवपाचें आसा हे निर्णय घेतला आहा तो एकदम स्वागतार्थ आसा स्पीकर सर स्पीकर सर आमच्या गोंयांत लोकांचो आनंद निर्देशांक म्हणजे हॅपीनेस इंडेक्स सदोदीत वाडत उरूंक जाय म्हणून आयज आमचें सरकार नियमीतपणे काम करीत आसा त्यांचो हॅपीनेस इंडेक्स दवरपाक लागून वेगवेगळ्या स्तराचेर वेगवेगळ्यो घोशणा वेगवेगळ्यो सोशल स्किमी चालू दवरून ताका एडिशनल नवे फायनान्स दिवपाचें काम करीत आसा आज जी घोशणा आमच्या सरकारान केल्ली आसा म्हणजे आमचे लोक आयज आस्तीक जाल्ले आहा सनातनी जाल्लेले आहा आपल्या देवाचेर विश्वास दवरणारे आहा अशा तरेतल्या लोकांक आमच्या त्या सरकारान ज्यो स्किमी केल्ल्यो आसा म्हणजे जी विठ्ठल रखुमाई गोवा यात्री निवास हे बांदपाचे तर निर्णय घेतलेलो आसा परत राम निवास एट अयोध्या हे जे काम केल्लें आसा हे स्वागतार्थ आसा स्पीकर सर तशेंच अनेक लोकांचे सजेशनां घेवन आनीक जर धार्मीक स्थळां खंय तरी बांदपाक जाय ही सुद्दां डिसिजनां आमचे सरकार घेवंक शकता ही आमकां पूर्ण खात्री आसा स्पीकर सर महिलांचो आधार म्हणजे हे सरकार आमच्या महिलांचो जास्तीत जास्त आधार करता आणि महिलांक जो आधार दिता त्या दृष्टिकोनांसून आमच्यो महिला गोंयांतले आसलेल्यो महिला ह्या सरकाराचेर विश्वास दवरून आसा आनी त्यांचो ट्रस्ट आहा ह्या सरकाराचेर आज आमच्या सरकारान ज्यो घोशणा महिलां खातीर केल्ल्यो आसा ह्यो ज्यो घोशणा आसा त्या मुख्यमंत्री उडान भरी योजना म्हणजे आमच्यो महिला ज्यो साक्षर जावन कोणी खंयच्या तरी बऱ्या पोजिशनाचेर वचपाक लागून जे धाडस करता तांकां फायनान्शियल हेल्प दिवपाचें थारायल्लें आसा दुसरें म्हणजे प्रोवायडींग बायोडिग्रेडेबल सॅनिटरी पॅड्स हे स्कुलांतल्या भुरग्यांक दिस इज ऑल्सो व्हेरी इम्पॉर्टंट डिसिजन टेकन बाय अवर गव्हर्मेंट Speaker, sir, excuse me. Under Rule 16, I would like to move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 2 hours.
The question is that the duration of the sitting of the House may be extended by 2 hours. Those in favor may say ayes, those against may say no. The ayes have it, the ayes have it, ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 2 hours. स्पीकर सर, मुख्यमंत्री सुकन्या कौशल विकास योजना आमचे ज्यो महिला भगिनी जो ITI हे घेता ऍडमिशन घेवन शिक्षण घेता हांकां ट्युशन फ्री हे जे अनाउन्समेंट केल्ले आहा हे खरोखरच आमच्या गोंयच्या महिलांक खातीर केल्ले आसा. स्पीकर सर, अंडर द नॅशनल रुरल लायव्हलीहूड मिशन या अंतर्गत आमच्या सेल्फ हेल्प ग्रुपाच्यो अनेक महिला आज आमचो विश्वास संपादन करून या नॅशनल रुरल लायव्हलीहूड मिशनान एकत्रित जाता आणि त्यांचे राहणीमान वाडोवपाक लागून त्यांचा आनंद निर्देशांक म्हणजे हॅपीनेस इंडेक्स वाडोवपाक लागून जे आज त्यांच्या लागून काम करीत आहा सरकार, आज 50 कोटीचे प्रोविजन तांकां सेल्फ हेल्प ग्रुपांक लोन दिता. हे तेंच्यांनी बारीक बारीक धंदो करून आपलो रोजी करपाचें जे काम केल्लें आसा हे खरोखरच महत्वपूर्ण आहा. स्पीकर सर, आज आमच्या जर्नलिस्ट जे पेन्शनींग वाडयल्ले आसा 10,000 पासून 15 लाख पर्यंत केल्ले आहा हेचे सुद्धा स्वागत करता. स्पीकर सर, आरोग्य मळाचेर जी डिसिजनां आमच्या सरकारान घेतलेली आहा ती म्हणजे दीनदयाळ स्वास्थ्य सेवा योजना ही जी येवजण या इन्शुरन्स जे चालू असले या इन्शुरन्साचे पयलीं कोणी तरी फकाणां मारलेली स्वर्गेस्त फ्रांसीस डिसोजा यांच्या फुडारपणान ही स्कीम चालू जाली, ह्या इन्शुरन्स चालू जाले आणि त्या वेळार हेजी फकाणां करताले ओपोजिशन. पण आज तीच इन्शुरन्स स्कीम आमच्या गोरगरीब लोकांक हेल्पफूल आहा. स्पीकर सर, आज आमच्या खंयच्याय जर गोरगरिबाचे जर बारीक सारीक जर ऑपरेशन करचें पडलें 1 लाख भर 2 लाख रुपया जर खर्च करचो पडलो तेका ते ताबडतोब मेळटा आणि हे हेल्थ कार्ड जर असले जाल्यार ही येवजण खूप महत्वाची आहा. स्पीकर सर, हेल्थ ग्राउंडाचेर उलयता आसतना स्पीकर सर जशे ESI कॉर्पोरेशनान जे डिसिजन घेतलेले आसा आणि तेका मेडिकल कॉलेज जातली आणि ती सुद्धा 50% सीट्स विल बी रिजर्वड फॉर गोवन्स, हो एक मोठो निर्णय आहा. स्पीकर सर, आमच्या सरकारान इन्क्रीज इन अनेक 2 मिनटां. स्पीकर सर, जे सरकाराक डे केअर किमोथेरपी पेशंटांक लागून जे मदत करपाक जाय ते डिसिजन आमच्या सरकारान घेतलेले आहा. इंटिग्रेटेड ऑन्कोलॉजी सर्विसीस हे वाडलेले आसा. आमच्या गोंयान राज्यान जे GMC जे आयज चलता थंयसर वेगवेगळ्या तरेच्यो ज्यो आयज फॅसिलिटीज मेळटा ह्यो बाकी इतर राज्यांनी कमी मेळटा. पण आज आमच्या सरकाराची आयज तोखणाय करून दिसता की हेल्थ ग्राउंडाचेर आमी खूब उदरगत केल्ली आसा आनी ही आमच्या ह्या डेव्हलपमेंटान दिश्टी पडटा. स्पीकर सर, आज आमच्या लोकांक लागून जे काम धंदो व्यवस्थित मेळपाक लागून जे डिसिजनां घेतलेली आसा भितून काम धंदो योजनेचेर 10 गायो आनीक दिवपाक जाय आनी सबसिडी वाडोवपाक जाय हेचे डिसिजन आमच्या सरकारान घेतलेले आसा. तशेंच अपॉइंटमेंट ऑफ वेस्ट मॅनेजमेंट इन्स्पेक्टर आमच्या गोंयान जो कचऱ्याची विल्हेवाट लावपाक लागून आमचे पंचायती हे सेग्रिगेशन करता, कलेक्शन करता, सेग्रिगेशन करता. पण हेजे सारको हेजेर नियंत्रण दवरतलो जाल्यार आनीक जे अपॉइंटमेंट आणि ह्या अपॉइंटमेंटाच्या द्वारे आमच्या नवयुवकांक हेजो जॉब मेळटले हे डिसिजन जे घेतलेले आहा हेजे खूप स्वागत करता. स्पीकर सर, तशेंच इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंटाक 4,000 कोटींचे जे प्रोविजन केल्ले आहा भितून गोंयचे सगळे 40 मतदारसंघान आयज जे डेव्हलपमेंट जाता हे डेव्हलपमेंट आमकां आमचे माननीय मुख्यमंत्री खंयसरूच डिस्टिंग्विश करिनासतना सगळ्याच मतदारसंघांचो 100 कोटीचो जो इन्फ्रास्ट्रक्चर फंड दिल्लो आसता हो व्यवस्थितपणे युटिलायज जाता आणि सगळेच आमदार हितून भाग घेतात. स्पीकर सर, हेका लागून हांव म्हणटा की हे बजेट जे मांडलेले आसा तशेंच अनेक आनीक वर्साच्या वर्सा ह्या सरकाराक आमचे बजेट मांडपाक लागून संधी मेळटली आणि गोंयकार लोक आमचे हे आमच्या सरकाराक संधी दितली आमकां ही गॅरंटी आहा. थँक्यू. स्पीकर सर.
स्पीकर सर, 26-27 बजेटाचेर हांव उलोवपाक उबें आसा. स्पीकर सर, हें बजेट जवळ जवळ 30,000 करोड 30 करोड 195 सॉरी 30,000 करोड 195 अशें हें बजेट आसा. स्पीकर सर, अटल आश्रा तुमी केन्ना पळयलां आसतलें आमी अटल आश्राचेर पयलीं आमी 1.5 लाख रुपया दिताले, पण आयज 1.5 लाखा वयल्यान डबल केला, 3 लाख केला. आनी जे पळय 3 लाख कोणाक दिताले घर बांदपाक ते आयज 5 लाख केला. जेणे करून कितलो गोर गरिबांक आनी आमच्या ट्रायबल लोकांक कितलो मदत जातली हेजे तरी आनी सांगपाची गरज ना. कारण हे बजेट पळय आमच्या मुख्यमंत्र्यान मांडला, खरोखरच तेजें हांव स्वागत करतां आनी मुख्यमंत्र्याक कॉंग्रेच्युलेट करतां. कारण अशें बजेट, एक सुंदर बजेट हे टोटल गोर गरिबांक, मिडल क्लास म्हण, श्रीमंताक म्हण आनी गरिबांक म्हण हे सगळें इक्वल जें पळोवन हे बजेट थंय दवरलेलें आसा. स्पीकर सर, कोटी तीर्थ आमचे सप्त कोटेश्वराचे जे कॉरिडर जे 50 कोटीचे जे तेणी पास केले ह्या बजेटान दवरला, तेज्या बद्दल हांव मुख्यमंत्र्याक खूब खूब धन्यवाद म्हणटा. कारण एक तेणी अशें डिसिजन घेतलें, कारण थंय कोणूच पळयनासलेलो केन्ना. पोर्तुगीज टायमा वयल्यान ते आमचे सप्त कोटेश्वराचे टेम्पल मोडलेले आनी आयज थंय कांय ना. पूण ट्युरिस्ट म्हाका दिसता दिसाक कितलेशेच थंय येवन पळयता. ट्युरिस्ट येता वयता, ती तळी पळयता, तळयेचेर जी पळय चित्रां आसा ही सगळीं थंय येवन लोक पळयता आनी अशें एक सुंदर वातावरण थंय त्या तळये कडेन जाल्यार पळयत जाल्यार मन सारकें तन मन सगळें निवता. आयज मुख्यमंत्र्यान खंय तरी दखल घेवन आपल्या बजेटान ते 50 कोटी 50 CR तेणी दवरल्या बद्दल तेजे खूब खूब हांव धन्यवाद म्हणटा तेजे. स्पीकर सर, त्याच बरोबर आमची रो फेरी ह्या बजेटान आमचें सदां एक स्वप्न आसलेलें. हांव R&D मिनिस्टर बाब सुभाष भाऊ फळदेसाय हो सदांच तेंच्यांनी वचून पळयताले, सगळें जातालें. हांव डिमांडाचेर तेजेय उलयतलो त्या टायमाचेर, कारण तेणी आमकां खूब मदत केल्ली आसा. पण आयज मुख्यमंत्र्याचे हांव धन्यवाद म्हणटा, कारण म्हाका म्हाज्या मतदारसंघान आमकां दिवाळे म्हणजे शापेर टू दिवार पर्यंत आमकां 2 रो फेरी येणाऱ्या नोव्हेंबरान चालू जातल्यो. तेज्या बद्दल तेजे खूब खूब हांव थँक्यू म्हणटा. कारण त्या बजेटान तेणी बारीक लोकांचो विचार केलो आमच्या, कारण आमचे दिवाडकार भावांक आनी कसलेंच साधन ना. आमकां ह्या सायडीच्यान फेरी आसात तीन आतां आमकां 3 केल्या, पण आमकां तरी सुद्दां त्याय सायडीच्यान जेन्ना आमच्या दिवाडेन एकूच पर्याय म्हणटा तो फेरयेचोच आसलेलो. जेणे करून आमकां रो फेरी पळय मेवळी, तितून आमचें सगळें आसा तितलें टेन्शन मुक्त जातलें. तेज्या बद्दल हांव मुख्यमंत्र्याक खरंच कॉंग्रेच्युलेट करतां. कारण आमच्या बारीकशा लोकांक, दिवाडकार भावांक भयणांक, आमच्या दिवाडेचे स्पेशली म्हाज्या आई बाबा म्हण सगळे आई वडील भाव भयणांक हेजो खुबसो फायदो जातलो. स्पीकर सर, त्याच बरोबर म्हाजें घर, कोण कितलेंय उलोवपाक खूब जाणां कितें कितें आसा. म्हाजें घर स्पीकर सर, म्हाज्या घरान इतले लोकांक आमकां फायदो पडला. जो आयज एक मनीस बारीक गोर गरीब जो मनीस पळय आसा तो सदांच म्हणटालो म्हाजें घर म्हणजे आपलें घर इतले वर्सांचें आपल्या नांवार ना. फाल्यां जर कोणी जर तेज्या घरा कडेन सैरीगत जर येयली, तुजें घर तुमच्या नांवार आसा. स्पीकर सर, आत्तां उलयतां, एक मिनीट. चुकोन मारल्या. ओके स्पीकर सर, म्हाजें घर जे पळय स्कीम काडल्या ते स्पीकर सर इतली बरी स्कीम, जेणे करून म्हाज्या पिडयेन सुद्दां जी पळय घरां आसा, जेणे करून तेंचे 40 वर्सांचो इश्यू आसलेलो, आमच्या मुख्यमंत्र्यान आयज तेंचो इश्यू सगळ्यांचो सोडयल्ले आसा. स्पीकर सर, तेज्या बद्दल खरोखरच हांव मुख्यमंत्र्या म्हाज्या मतदारसंघाच्या वटेन हांव तेजें अभिनंदन करतां आनी ताका थँक्यू म्हणटा. स्पीकर सर, त्याच बरोबर फ्लॅटाचें आयज कोण चिंतूंकूच शकचो ना. फाटले दिसांनी स्पीकर सर आमचो CM मतदारसंघान येयल्लो. आमी खूब जाणांनी आमच्या गांवच्या लोकांनी, आमच्या मतदारसंघाच्या लोकांनी CM सराक विचारलें, CM सर, आमी फ्लॅट घेतला कितलीं वर्सांच जालीं, जेणे करून हो फ्लॅट आमच्या नांवार आयज पर्यंत जाल्लो ना. बिल्डर एक एग्रीमेंट मारता आनी सेल ऑफ एग्रीमेंट असो करता आनी तेज्या उपरांत सेल डीड ना कांय ना. आनी तो बिल्डर केन्ना तेंच्याच फ्लॅटाचेर लोन काडीत म्हण भंय जाता. कारण टोटल पे त्या लोकांनी करोडांनी रुपया दिवन ते फ्लॅट घेतलेले आहा. आयज मुख्यमंत्र्याच्या आदारान तांकां एक सारकी उमेद येयल्ली आसा, येणाऱ्या थोड्या दिसां भितर तो फ्लॅट त्यांच्या नांवार जातलो. स्पीकर सर, त्याच बरोबर आमचो मुख्यमंत्र्याचे परत एकदा हांव कॉंग्रेच्युलेट करतां. कारण आमचो धावजे जो रेल्वेचो ब्रिज आसलो, रेल्वे ट्रॅक जो आमकां सदांच यो वच करून 10-20 फावटी आमकां त्रास जाताले, मानसीक त्रास जाताले. भुरग्यांक स्कुलाक वचपाक, कॉलेजीक वचपाक किंवा गव्हर्मेंट ऑफिसरांक डिले जातालो वचपाक. ट्रेनीच्यो पडली की गेट पडली की खूब त्रास जाताले. तेका लागून आयज 50 कोटीचो ब्रिज हो आमकां GSIDच्या मार्फत तेणी त्या बजेटान घालून आमकां आयज जालो. स्पीकर सर, तेज्या बद्दल तेजे परत एकदा हांव कॉंग्रेच्युलेट करतां. स्पीकर सर, कुमारजुवा ग्रावंड आमी केन्ना चिंतलें ना की कुमारजुवा आमचो येदो व्हडलो जागो आसन आमचो स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटाचो आमकां केन्ना
ग्राउंड जातलो अशें आमकां केन्ना खात्री नासली, पण मुख्यमंत्र्याक खरोखरच आनी स्पोर्ट्स मंत्रीक हांव खरोखरच एक कॉंग्रेच्युलेट करता, कारण आमचो तोय ग्राउंड म्हणजे रणजी खेळपाचो ग्राउंड ह्या पद्दतीचो आमकां ग्राउंड थंय बांदून दिता आनी त्या बजेटान आसा. कारण खूब आमकां उमेद भोगता, कारण कुमारजुंवेचे लोक आमचे बरे टॅलेंटेड भुरगे, बरे खेळपी, रात दीस थंय टुर्नामेंट जाता, बरे खेळटा आनी आपलें नांव सारकें एक बरें दवरता. तेज्या बद्दल थंय एक आमकां बरो ग्राउंड मेळयल्या बद्दल तेजे हांव कॉंग्रेच्युलेट करता. त्याच बरोबर स्पीकर सर, वेलंकनी आमच्या सायबीण मांय कडेन वचपाक आमकां मुख्यमंत्र्यान बजेटान घातलेले आसा. जागो आयडेंटिफाय करता, आमकां एक थंयसर यात्री निवास म्हणून थंय बांदपाचें आमचें एक प्रोविजन मुख्यमंत्र्यान वेलंकनीक आमकां करून दिल्लें आसा. कदाचित जागोय तेंच्यांनी पळयला. येणारे थोडे तेंपान म्हाका दिसता आमकां म्हणजे निवास आमचो गोवा निवास थंय बांदपाचो आसा. तेज्या बद्दल मुख्यमंत्र्याचे हांव कॉंग्रेच्युलेट करता. जाता तितले बेगीन थंय ते बांदचे जागो इलो घेवन, कारण सोदीत आसा जागो ऑलरेडी मेळ्ळलो आसा. तेज्या बद्दल तेणी बजेटूय तितून हे करून दवरलेले आसा. तेज्या बद्दल जाता तितले बेगीन ते आमकां करचें. स्पीकर सर, त्याच बरोबर राम निवास, अयोध्याक राम निवास कितले तरी कोटीची जमीन घेतल्या आनी जर कोणी जरी आमचो गोंयकार जर थंय जर गेलो जाल्यार हॉटेलांनी जर कोणाक परवडना जाल्यार वचोन थंय तर रावतलो. जाता तितले बेगीन ते राम निवास आमचे थंयसर जातले. राम निवास ते आमचे जितले जाता तितले श्री प्रभू रामाचे जे दर्शन जर घेवपाक गेलो जाल्यार ते राम निवास जातले. आनी जाल्या उपरांत आमकां प्रत्येक मनशाक एक सव्वाय भितर जे कोणाक गोर गरीबाक परवडटले, हॉटेलान 5,000 4,000 दिवपाक जावचे ना, ते बारीकशे एमावंटान जर 500 रुपया हेच्या पर्यंत जर आमकां जर थंय लोकांक अवेलेबल करून दिल्या, खरोखरच हांव मुख्यमंत्र्याचें कॉंग्रेच्युलेट करता मुख्यमंत्र्याक. स्पीकर सर, विठ्ठल रखुमाई आमचे पंढरपूर, थंय आमचे यात्री निवास, गोवा यात्री निवास जावपाचें आसा, तेंय आमच्या बजेटान आसा. खरोखरच खूब उमेद दिसता, खूब सांगूच. स्पीकर सर, एक मिनिट, बोट दाखयनाका राव, हांव सगळे उलयतना तुमी काय म्हणना. स्पीकर सर, स्पीकर सर, विठ्ठल रखुमाई हो निवास जो पळय पंढरपूर बांदता तेका लागून मुख्यमंत्र्याचे खरोखरच हांव अभिनंदन करता. कारण एक आमकां विठ्ठल रखुमाईचे खूब अभिमान आसा. करोडांनी लोक चलोन वयता, कशे वयता, आमच्या मतदारसंघात सुद्दां ते चलोन वयता, पांयांक चपलां सुद्दां आसना, कितले तरी दीस तांकां लागता. थंय गेल्या बरोबर जर तांकां जर रावपाक जर एक निवास जर मेळ्ळो आमकां गोवा निवास म्हणून, जाल्यार आमकां खूब आनंद जातलो. स्पीकर सर, स्पीकर सर, त्याच बरोबर ड्रिंकींग वॉटर आतां न्यू डिपार्टमेंट केल्लें आसा ड्रिंकींग वॉटर, आनी ताका जवळ जवळ 1,009 करोड हो ताका बजेटान प्रोविजन केल्लें आसा. कारण जेन्ना पळय आमी लास्ट टायम खूब पाटी म्हणटा आमची पायपलायन सांतिस्तेवची पिड्यार जाल्या, करमळेची पिड्यार जाल्ली आसा. जी पायपलायन ड्रिंकींग वॉटराक लागून जी पळय जाय त्या बजेटान तेणी 1,009 करोड दिवन म्हाका दिसता खंय नाल्यार खंय तरी फायल आयजूय आमची पास जाल्ली आसा. खूब आनंद जाता, जेणे करून आमची ही कामां जी पळय कितें उरल्या ती सगळी आमकां जाय पळय पावसा पयलीं ती आमची कंप्लीट जातली. स्पीकर सर, त्याच बरोबर अंडरग्राउंड केबल, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट अंडरग्राउंड केबल जे पळय आसा म्हाज्या मतदारसंघात ऑलरेडी म्हाका दिसता 95% कंप्लीट जाल्ले आसा. जेणे करून एवरी इयर जेन्ना पावस येता जावं कितें येता तेन्ना आमकां खूब त्रास जातालो, झाडां पडटाले, कारण म्हाज्या मतदारसंघात झाडां बिडां खूब आसता आनी वायरी पडली की लायट 2 दीस 3 दीस येत नासलेली, आनी जेणे करून इलेक्ट्रिसिटीचे जे पळय लोक आसता तांकांय त्रास जाताले, कारण एकदां खूब इतलो पावस पडटालो, काम करपाक मेळना म्हणून त्रास जाताले. तेय आमकां आतां अंडरग्राउंड केबलिंग करून खुबशे आमकां फायदो जाल्लो आसा. स्पीकर सर, त्याच बरोबर हायर एड्युकेशन म्हण, टेक्निकल एड्युकेशन म्हण, बाकीचे सगळे हितून मुख्यमंत्र्यान खूब एक बरो प्रोविजन करून दवरलेलो आसा. तेज्या बद्दल खरोखरच आमकां सगळ्यांक गोंयकारांक फूल आख्ख्या गोंयभरांक आमकां खूब एक उमेद जाता, जेणे करून सगळ्यांक आमकां एक प्रत्येक मनशाक हे बजेटान कितें नाल्यार कितें तरी दिल्लें आसा गोर गरिबांक शिकपाक म्हण सगळ्यांक. त्या भशेन स्पीकर सर, शेतकऱ्यांक एक बरी स्कीम दवरलेली आसा, प्रोविजनूय केल्लें आसा. शेतकऱ्यांचो कितें लॉस जाल्लें आसा जाल्यार शेतकऱ्यांक ते लॉस त्या टायमार तांकां पावपाक लागून तोय प्रोविजन केल्ल्या, जेणे करून जे शेतकरी आमचे भाव आसा, जेणे करून आतां फॉर एग्जाम्पल आमच्या मतदारसंघान फाल्यां जर उदक भरलें एक पावसा दर्याचें आनी तेंची वारयां गेली किंवा शेत पिड्यार जालें, सेम टायम तांकां जर कितें जर काडून जर दितलो जाल्यार तितून तेणी प्रोविजन केल्लें आसा, जेणे करून त्यांची जी पळय मेहनत आहा ती पिड्यार जावपाक जायना, ह्या खातीर तेणी लक्ष घातलेलें आसा. स्पीकर सर, आमचे मुख्यमंत्र्याचें एकूच विजन आसा आनी आमचे प्रायम मिनिस्टराचें विजन कितें आसा,
आमचो विकसीत भारत जर 2047 पर्यंत जातलो जाल्यार ह्या प्रत्येक बजेटाचेर आमच्या मुख्यमंत्र्याचे विजनूय आसा की विकसीत गोवा 2037 हो जावपाक जाय. हेका लागून प्रत्येक ह्या बजेटान तेणी अशी एक मांडलेलें आसा की संपूर्ण गोंयभर कशें विकसीत जातले हितून डबल इंजिन सरकाराचो हे घेवन तेणी आपले टोटल जे पळय बजेट आसा ते संपूर्ण हितून आमकां दाखोवन दिल्ले आसा. अशें बजेट म्हाका दिसता अशें पयलीं केन्नाच जालें ना. इतलें सुंदर ह्या बजेटान सगळें घातलां. प्रत्येक MLA सगळे उलयता 100 कोटी जे पळय प्रोविजन करून दिला ते कोण काय उलयना पण फक्त टिका करपाक अशें आहा की आमीच सगळे गोंयचे सगळे कैवारीक अशें हेच उलोवपाक आसा पण हे 100 कोटीचे कोण उलोवचो ना. स्पीकर सर त्याच बरोबर आता पायलट जर कोणी जर जातलो पायलटान सुद्धा तेंच्यांनी 1 कोटी रुपया दिवपाचे हितून ह्या बजेटान 50 लॅक्स आय थिंक 1 CR हो दिवपाचो प्रोविजन केल्ले आसा अशें पयलीं कोणी केलें ना. म्हणजे प्रत्येक मनीस बारीक सावन व्हडलो स्पीकर सर 1 मिनटान काबार बारीक सावन व्हडलो हो मनीस स्पीकर जालें ना तूं 1 मिनट स्पीकर सर. सो हितून तेंच्यांनी इतले पळय प्रोविजन केला स्पीकर सर तूं आनी उलोवंक दिना पण वयता वयता एकूच उलयता स्पीकर सर जगला तो जगला जगला तो जगला दुसऱ्यासाठी जगला तो जगला स्वतःसाठी जगला तो वाया गेला असे व्यक्तिमत्व असलेले आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत याला कोटी कोटी धन्यवाद. तेकाच लागून स्पीकर सर तेका धुरंधर 2 म्हणटा म्हणजे वयरूच ती एक एडवर्टायज जाल्ली त्याच्या मनांतल्यान खूप खूप तेका कॉंग्रॅच्युलेट करता स्पीकर सर. थँक्यू. थँक्यू मिस्टर क्रूज सिल्वा. Speaker, sir, I rise to speak on budget 2026-2027. Well, Honorable Chief Minister presents a budget wrapped in the grand slogan of Viksit Goa 2037. A critical look reveals it is a document of stagnation, selective development, and screwed priorities, and a broken record of assurance than a roadmap for progress. Honorable Chief Minister in his speech used one word, Gotmut, which means robust, repeatedly to highlight the provisions he has made for various sectors. When we went to the speech, Gotmut was used 37 times in the speech. So we expected the budget to lead to a robust economy, at least much better than what was in the year 2025-2026. But as per the government's own numbers, in the financial year 2025-26 budget, the GSDP was projected at 1.38 lakh crores with a growth rate of 14.27%. This year, the projection was miraculously shrunk to 1.31 lakh crores with growth crashing to 7.21%. How can the government talk of robust economy when their own data shows the economy is contracting by 7,000 crores? This is not development, it is a fiscal warning ignored. Secondly, again, looking at the last budget, the present budget is an example of copy-paste governance. Old promises repeated again and again. The Sanjeevani Sugar Factory, in the 2025-26 budget, we were told that the redevelopment will start this year. Today, in the 2026-27 speech, the government repeats that work will start this year. For how many years will our farmers be fed the same sentence while the factory remains idle? Speaker, sir, Donapal Convention Center, the last year action taken report claimed evolution was ongoing. This year, the speech again promises its development under DBFOT model, as if it were a brand new idea. The Goa State Museum, promised in 2025, we are now told in 2026 that construction will commence from this year. The foundation stones are only things which government seems to actually build. Ramindra Bhavans, in 2025-26, budget proposed foundation stone for Sangye and Perne. This year, government admits that they are still only at the preparatory decision stage. Speaker, sir, in my constituency, Vedli is hardly given anything in this budget. आमच्या बजेटान चोवपाक गेलो जाल्यार वेल्ली कांयच ना. So sports and youth and the government claims to support sports, yet the economic survey admits that the Madkai sports complex is fully developed, but the playground for Sanjay Avel in Vedli is still stuck in process. Why must our youth wait for years for the basic playground while others get inaugurated today?
स्पीकर सर, आता एक सांज दी हांवें ऑलमोस्ट 1 वर्स जालें तो स्ट्रक्चर रेडी जालो. ताका एक प्रपोजल घायल्ली, पीच आहा तेजे ग्रास घालपाक. आतां 1 वर्स जालें ती अजून पासून फायल पास जायना आनी तेजें कामूय स्टार्ट जायना. तो ग्रावंड तसोच उरलो आहा. स्पीकर सर, 10 वर्स जालीं वेल्लिंग ग्रावंड, कांयच काम ना. 10 वर्स पयलीं तें स्ट्रक्चर रेडी जालो, ऑलमोस्ट 18 crores एक्सपेंड केल्ले. 5,000 तेजी क्रावड कॅपेसिटी आहा, पार्किंग स्पेस आहा, कॉन्फरन्स रूम आहा तेका, प्लस प्लेयर 4 प्लेयर्स रूम आहा तेका, सोगटें आहा. पूण आयज पासून तो ग्रावंड थिंगा 10 वर्स पडलो. ग्रावंडाची कंपाऊंड वॉल कोलॅप्स जाली, टेंडर गेलो, अजून तेची रिपेर जायना. ग्रावंडाची ट्रान्सफॉर्मर पिड्ड्यार जालें, हांकां पोत्ती येयले, पोत्ती कामां येयलोय, तेजे टेंडर गेलोय. हे ग्रावंडाचें रिपेर काम स्टार्ट जालें, पूण एक्चुअल ग्रावंड तो अजून पासून स्टार्ट जायना. कितलेच फाटलीं 4 वर्स सांगलें ह्या ग्रावंड कंप्लीट करचो आनी ह्या भुरग्यांक दिवचो खेळपाक, तेजी फूल ताका यूज करचो म्हणून. तेजे भाशेन आमचो आसोल नाय ग्रावंडार. तेजे कंपाऊंड पडलो आहा, ड्रेसींग रूम पडली हांवें. हे ग्रावंड म्हाका दिसता ह्या बजेटांत आमचें घेवपाक जाय आनी हें काम कंप्लीट करपाक जाय. स्पीकर सर, ट्रेनिंग वॉल एट मोबर, हे नुस्तेकार आहाय ते आमचे कितलीं वर्सां 35 years जालीं बोवाड माथ्या आमकां एक ट्रेनिंग वॉल करात. 4 वर्स जालीं आमी बोवाड माथ्या घालीताय हो प्रपोजल, पूण आयज पासून तेजें काम मुखार वचना. म्हाका दिसता गोवोरमेंटाक जाय एक एक्सिडेंट जाल्लो, कांय मनशाची थिंग लायफ वचपाक जाय, हेजे पयलीं गेल्ली आहाय आनी वचपाक जाय, तेजे फाटल्यान हेजें काम कमी जातलें. हांव नको हें काम कित्याक घेयनाय. आतां दिसता म्हाका दिसता ते बेतूल पोर्टा लागून घेयनाय, हो तें करपाक नाका, तेंय म्हाका क्लियर गोवोरमेंटान सांगपाक जाय. स्पीकर सर, अंडरग्राउंड केबलिंग ऑफ 11 kV लायन्स इन वेल्लिंग कॉन्स्टिट्युएन्सी अजून पासून कांयच ना. फाटले आमकां बजेटाक आमचे प्रॉमीस केल्लें, बजेटान प्रपोजल आहलें 50.10 crores अंडरग्राउंड करपाक जाय घेवपाचें सिल्ली आमची चिंचणी, सालजोरा, ड्रामापूर एरिया. आयज पासून तेजें काम स्टार्ट जालें ना आनी ह्या बजेटा पासून आमचें अजून कांयच गेलें ना अंडरग्राउंड केबलिंगाचें. हांव मागता मिनिस्टरा लायन लास्ट टायम आमकां सांगलोलें, प्रॉमीस केलें तुजी वेल्लींग कितें आहाय तितलीच काम घेतलो, पूण आयज पासून वर्स कांयच एक काम जालें ना आनी तें बजेटाकूय ना. फाटलें प्रॉमीस केल्लें बजेटांत त्या पासून तें काम आयज जालें ना. स्पीकर सर, उदका पायपलायन आहाय त्यो अजून पासून रिप्लेस जालें नाय, तेंय जावपाक जाय. स्पीकर सर, let us talk about the government sense of priority. The Dayanand Social Security Scheme is a lifeline for our seniors. It received 480 crores last year. Despite rising inflation this year, speech offers no significant increase, even as it admits that 40% of our population relies on such social securities. Crumbling schools, the government boost of its education budget, yet the 2025-2026 action taken report admits that only 154 out of 294 government schools has their roof repaired completed. Smart meter obsession. We are spending 467.42 crores on smart metering. Is this for the benefit of the people or the profit of the contractors? Speaker sir, youth and employment at 2025-26 are promised of a dedicated youth portal for locals is still under implementation according to action taken report. Speaker sir, based on the allocation announced in the budget for the various departments, I did a comparative analysis of the revenue and capital layout for the government department to get a sense of these numbers and performance of the departments. The ratio represents revenue expenditure is to capital outlay. The high first number indicates spending dominated by salaries and operations, while the higher second number indicates investment in assets. Overall ratio is 2.58:1. What we see is majority of the department have high revenue expenditure over capital expenditure. Departments like education, police, and forest have a ratio of 22.5:1, 18.6:1, and 38.8:1 respectively, indicating high spending on salaries and pensions. While departments like PWD, WRD has bigger share of capital expenditure with figures of 1:2.3 and 1:1.7 respectively.
But how do we understand the financial department ratio of 1:59.5? This is either due to the repayment of debt and capital expenditure, or is it due to the fact that GSIDC is under financial department and is carrying on capital projects? Speaker, sir, now coming on the approach used by the government as evident from the budget. Normally, a rational approach by the government to reduce high revenue to capital expenditure ratio is by focusing on the combination of expenditure, rationalization, public-private partnership, and strategic monetization of assets. But Goa government is focused more on PPP and monetization of assets. Last two budgets are implementing this strategy vigorously, though much of it is on the paper. But I am afraid very soon this will be a major work and achievement of this government. Yes, yes. And hence, I would Major work. say that we are now realizing that this government and the government at the center. Mr. Cruz, you over? Thank God. No मिनिटांनी, no मिनिटं. No, अनेक मिनिटांनी आम cover तो कर. शिपाई जाण. एक मिनिटांनी cover कर. 10 No, मिनिटं. 1 minute जाऊ का ना. 10 मिनिटं, 10 मिनिटं. No. Huh? I will bus जाऊ पण नाही. अरे तो leader तू काय 15 मिनिटं दिवा पडली. तू किती 15 मिनिटं आल्यार. म्हणजे cover कर. But we see now that in this budget, a perfect example is lack of government and lack of governance, because you will have nothing to govern. All important government holdings and functions are outsourced and outright sold under the grab of PPP, right from the iconic Junta House, government residential houses at Altino, tourist residence of Goa Tourism, ferry service, Kadamba transport services, power services, hospital, and brand new project like twin observatory towers to be constructed on Zuari Bridge. Some examples of this focus are: the state has begun privatization of the operation of several ferry routes by offloading management to the Goa Recruitment and Employment Society. The government has achieved saving of approximately 60% previously spent on staff salary. Development of Dona Paula Convention Center and major bus stands in Margao, Vasco have been pursued under design, build, finance, operate, and transfer model. Healthcare services, dialysis services across 16 centers are now managed through a PPP model with a private provider, reducing the state direct operational burden. NBCC redevelopment. The government has signed an MOU with MBCC India Limited to redevelop dilapidated government quarters and buildings like Junta House and Vasco Bus Stand. This budget also announced that government colleges in capital city will move to Donapal. Speaker, sir, I am not clear why Honorable CM termed that this college will come up at Donapala. In reality, these colleges are shifted by constructing their campus right in the property that belongs to Goa University. So in a way, government is encroaching on the land of Goa University, which may need for future development plans. The government cannot provide a IIT Goa to set up a campus and now snatching 5 मिनिटं. 5 minutes. I urge government to provide a clear picture of what. Please go ahead. झालं त्याची. 12 मिनिटं आली त्याची. बरं 1 मिनिट cover कर. I urge government to provide a clear picture what are the future needs and views of Goa University and its stakeholders on this matter, and how are you going to compensate them and ensure that these campuses of diverse institutions do not strain the resources as well as result in academic and administrative problems. Because on one hand, government is talking about additional public universities, and if these colleges that are shifted become part of another public university, how can two universities run from the same university? Speaker, sir. Okay. Yeah, Benji. I'm not- 13 मिनिटं आली. Benji. नल मैं आऊँ नहीं कहता. तू ये बोले ना? बोलो बस ना. Very sure क्यों? झाले speaker sir. Speaker, sir. Benji. An example, let me highlight this a classic तो case बोला ना of, अट्ठा. अभी करना बोले ना. classic case of lack of governance. As per reply to my LQ 5A on 9th August, the foundation stone for the project was laid on 23rd
May 2025. This is regarding the matter, twin observatory tower at Zwari Bridge. Yes. The tender is awarded, but no permission from the authorities were obtained. At the time of foundation stone laying ceremony, the project will be built on design, build, finance, operate and transfer model, wherein the appointed consortium will build the project at its own cost and operate it for 50 years. Speaker, sir, the estimated cost of this project is 207.07 crores, which will be borne by the concessionaire. And the tower will be built on a bridge, but in order to reach to this bridge tower, the land area on both sides of the bridge will be used. From the village Akasai in Santandari constituency, side a total of 27,000 square meters. While the Kortali side, it will be 30,000 square meters, almost 60,000 square meters, will be utilized as an approach road and other facilities for this project. This will block access to the I'll go to Kazan Viresh, and will result large scale. No, if you're not speaking, I'll go to Viresh. झाले? ते कामात आहे ना, ते पेजी वाटतं मस्त, वाचता मस्त. वाचता तो आम्ही 1 minute देतो तुका, नाला वेंजी उलयना, I'll go to Viresh. Honorable member Venji, if you don't speak, I'll go to honorable member Venji. बरें, स्पीकर सर, हांव एकूच सांगता, लीडर ऑफ पार्टी 30 minutes दिल्ले आमकां, आमके 20 minutes पूण उलोवपा दी, मदमध्ये बेल मातशें मारनाका, आमगे तो रिदम फ्लो करनाका, आमाजींक लोकां पासत उलोवपा येयलोय. BSc report हा. My request is please do not disturb. बरें स्पीकर सर. स्पीकर सर, last year आमी जेन्ना हिंग उबे रावल्ले आनी हे कंटिन्यूस लास्ट 4 years जेन्ना हांव बजेटाचेर उलयतां तेन्ना हांव बजेटाचेर एकूच सांगत आसलो की हो सरकार आमकां दाखयता माउंट एव्हरेस्ट आनी बजेटान दिता मोंती दोंगर आनी हे पाटी तशेंच स्पीकर सर हे बजेट एक रेस्टॉरंट अशें रेस्टॉरंटाचो गेलो म्हणटरी तो मेनू चोयल म्हणटरी तोंडा उदो येता सो हे बजेट चोयल म्हणटरी तोंडा उदो येता आनी लाड बायस जाता कितें मेळटो काय म्हूण पूण भितर गेलो म्हणटरी कुजिनू ना रेस्टॉरंटा एसो खबरो हे बजेटाचेर स्पीकर सर. स्पीकर सर, as I go into the exposure of this budget, I would want to bring to the notice that this action report of assurances was a book print कोताय स्पीकर सर. हे जे assurances दिलो आहे 25 आणि 26 च्यो जे काम केलें स्पीकर सर आणि हेजे तूं गेल जाल्यार पेज नंबर 18 चेर तूं चोयल जाल्यार स्पीकर सर हिंग दाखयलो आहा की रिसर्फेसिंग ऑफ सेरावलीम एंड पेर सेरावलीम रोड कंप्लीटेड म्हणजे जॉब कंप्लीट म्हणून दिला स्पीकर सर. आणि हे बजेटाचे हे बुकाचे जर गेलो बजेटाचे 26-27 हे पेजीचेर 19 दिलो आहा की पेर सेरावलीम रोड करपा आहा म्हणून स्पीकर सर. सो हेजे दाखोवन दिता स्पीकर सर हे जे बुकाचे प्रिंट कोताय आणि जे डायरेक्टरेट ऑफ प्लॅनिंग एंड स्टॅटिस्टिक्स एंड इव्हॅल्युएशन आहा ते आपल्या नदर सारखे चोयनाय स्पीकर सर. कितेंय टायप कोताय कितेंय घालताय स्पीकर सर. हेजे म्हाका सदां लक्ष घालपाची गरज आहा स्पीकर सर. हांव बजेटा भितर सोदताच ना. आज हांव एकूच सांगो सोदिता जो आम आदमी आहा जो घराको बसोन आहा तेका हुंय कोण गेलो ना की तुवें आमगे रीण कितू वाडोवन दवरलो आहा तुवें हुंच्यान बोरोईंग गेला हुंच्यान मार्गे पयशे गेल्या इंट्रस्ट हारिकोन आनी सवाय पयशे आहाय ते गेले नाय तेका कांय हें समजना. हें आमकां दिलो आहा हिंग करपाक आनी तुमकां दिलो आहा आनी हें तुमकां सारको नाय म्हणटा स्पीकर सर. आमकां हिंग दवरलो आहाय पॉयंट आवट करपाक की तुमगे फेलियर हुंय जालें तुवें हुंय सो पयशे सारके गेले नाय हुंच पयशे युटिलायज सारके केले नाय. कॉमन मनशां जाय आमगे केळशी पोंता सोन सुराले पोंता तेंकां जाय आपल्या लागे भाटीवाडा रस्तो सारके जाल्याय आमगे मोबरा रस्तो सारके जाल्याय केळशा रस्तो सारके जाल्याय करमण्या सारके जाल्याय दांबोर सारके पडा हें तेंकां जाय स्पीकर सर. उदका पायपलायन फुट्टाय मोंते क्रुजा टायमा पायपलायन घायल्यो त्यो उदका पायपलायन रिप्लेस जातल्यो या जावपा नाय हें कॉमन मॅना जाय स्पीकर सर. इलेक्ट्रिसिटी 24 hours तूं दिता ओ दिना तुका जाता ओ जायना हें कॉमन मनशां जाय स्पीकर सर. कॉमन मनशां हुंय कोण गेलो ना कितें डेफिसीट कितें तुगेलो फिस्कल डेफिसीट हें कॉमन मनशां कोण गेलो ना स्पीकर सर. डेली वस्तू जे सामान्य मनशां जायो ह्यो वस्तू आज आमी ह्या बजेटान कोणाक कांय दिलो ना स्पीकर सर. स्पीकर सर, 8 points I'm going to analyze and speak during this budget. This government is very good at announcing schemes, Speaker sir, but very poor at completing them. Fiscal management and debt, Speaker sir. Fiscal management to choil zala, Speaker sir. Earlier it was estimated to 2,932 crore, 2.1% of GSDP. In previous year, the deficit jumped to 3.5% of GSDP, far higher than what it was planned, Speaker sir. Speaker sir, ये number सांगिले जाल्यार कोणा ते कोणा आणि कोणूय कितें म्हणटलो, but overall summary of this fiscal management is that, Speaker sir, this government prepares one budget for the assembly and another budget for reality, Speaker sir. Speaker sir, दुसरे म्हणटा dependence on central funds, Speaker sir.
हे वर्साक 26-27 आमकां सुमार 5,570 crores मेटले एज टॅक्स डिव्होल्युशन फ्रॉम द सेंटर स्पीकर सर. वी आर टोटली डिपेंडेंट ऑन द सेंटर स्पीकर सर. हेजे कळोन कितें जाता की सेंटरान जर तर शींक मारली जाल्यार गोंयच बजेटाक थंड जाता स्पीकर सर. हेजे हें कळोन येता स्पीकर सर. हेल्थाचेर जेन्ना आमी उलयताय स्पीकर सर, हेल्थाचेर आमी पयले हेज्या पयले 967 crores एलोकेट केले गोवा मेडिकल कॉलेजीक, 828 crores स्टेट हेल्थ सर्विसेसाक. आतां एपातूय आमी भरपूर बजेट घाल स्पीकर सर, पूण हे पयशे वयताय खंय? पेशंट अजून केली वयताय, पेशंट अजून महाराष्ट्रा मुंबय वयताय ट्रिटमेंटाक स्पीकर सर. जरी तरी आमगे हेल्थ केअर इतू बरें आहलें, एंड इफ आवर हेल्थ केअर इज इन्क्रीजिंग, वाय इज द पब्लीक कॉन्फिडन्स डिक्रीजिंग ऑन अस स्पीकर सर? आम कित्याक भायर वयताय? जरी तरी आमगे इतले बरे पयशे आमी घालताय जाल्यार स्पीकर सर, हुंय काय आम दाखयताय तेंच माउंट एव्हरेस्ट दिताय म्हणटी दोंगर, ताका लागून लोक आज केली नावताय स्पीकर सर. वेन इट कम्स टू एड्युकेशन स्पीकर सर, आज एड्युकेशन इज द की ऑफ द नेक्स्ट जनरेशन. भुरग्यां जरी तरी आमी हो बजेट सारको गायलो जाल्यारूय भुरग्यां मुखार फ्युचर घोट जातलो. पूण आमगे कितें जाता परिस्थिती स्पीकर सर, एड्युकेशना एलोकेशन आम पयशे सांगताय बजेट कोत्ता आसतना 2024-25 आमी सांगले 3,585 crores, बट एक्चुअली आम मोडले कितुले -18%, मुडचे आमी कमी मोडले 18%. आतां ते पाटी आमी सांगले 3,868 crores. आम कितली कमी मोडटाय ते आमकां कळटा स्पीकर सर, पूण एक कट म्हळ्यार तुमगे आनी सरकार उरपाना स्पीकर सर ते बजेटाचेर उलोवपाक. बट स्पीकर सर, द रियलिटी इज graduates struggle for jobs, skill does not match and skill match does not continue. Speaker sir, this government produces degrees faster than jobs. Education is becoming a certificate distribution, not skill development. Speaker sir, ताका लागून आमगे एड्युकेशनाक जे इन्फ्रास्ट्रक्चराक पयशे घालपा जाय ते सदां आमी घालपाकूच पावनाय स्पीकर सर. स्पीकर सर, पांचवो पॉयंट म्हणल्यार इन्फ्रास्ट्रक्चर एंड कॅपिटल स्पेंडिंग स्पीकर सर. स्पीकर सर, कॅपिटल स्पेंडिंग म्हणले हेल्थाचे पयशे घालप, रस्त्यांचे पयशे घालप, ब्रिजांचे पयशे घालप, जो पयशे घान आमकां पोतोन रेव्हेन्यू रेसिट्स मेळटले उदरगत जातली स्पीकर सर. पूण आमगे कंटिन्यू स्पीकर सर कॅपिटल आउटले जी आहा ती कन्सिस्टंटली आम रिकॉर्ड ब्रेकिंग केला. हॅट्रिक काडल्या स्पीकर सर आमी हितू आमी हॅट्रिक काडल्या फॉर अंडर स्पेंडिंग. गोवान हॅट्रिक काडल्या की आमगेले बजेट सदां अंडर स्पेंड जाता. आनी हे कित्याक जाता स्पीकर सर, हेच आन्सर कोण दिवपाक शकना स्पीकर सर, आनी कोण दिवपाकूय सोदना स्पीकर सर. Does the government lack finance to meet the targets by the end of the year? Because sir, एक breakdown दिल जाल्यार तूं कोटो स्पीकर सर. 2022 जेन्ना आमी असेंब्ली आमदार जावन येले तो बजेटा तुमी 21-22 तुमगेलो बजेट जो तुम प्रपोज केल्लो, जो तुम बजेट मांडलोलो कॅपिटल एक्सपेन्सा आसलोलो 5,920 crore. आनी ते वर्सा तुमी -55% एक्चुअल म्हणजे मोडले पयशे 2,681 crores. -55% मोडले आमी. 2022-2023 4,759 crores आमी प्लॅन केल्ले बजेट आनी मोडले 3,441 crore, -28%. मागीर 23-24 5,001 crore बजेट काडले आनी मोडले एक्चुअल 3,566, -29%. सो आम दाखयताय पयशे आमकां आहा इतली मोटले म्हूण कॅपिटलाचेर, पूण आमगे सदां मायनसाक वयता आनी भरपूर मायनसा वयता स्पीकर सर. आनी कन्सिस्टंटली आमी हॅट्रिक मारली फॉर अंडर स्पेंडिंग एंड वी आर नॉट करेक्टिंग एंड नॉट टेकिंग मेजर्स स्पीकर सर. स्पीकर सर, टुडे इन गोवा प्रोजेक्ट्स आर इनॉग्रेटेड फास्टर देन दे कॅन बी कंप्लिटेड स्पीकर सर. स्पीकर सर, टुरिजमाचे जेन्ना वयता तेन्ना tourism is the backbone of the economy. This budget offers no transformative tourism policy and solutions towards the tourism policy. Tourism faces fall of high value tourists. Dog maintenance at speaker sir, बिचाचे टॉयलेट्स नाही सगळे बिचाचे जे जाग्यार टॉयलेट आहे त्यो साफ नाही स्पीकर सर. जायते जाग्यांनी मेंटेन इन्फ्रास्ट्रक्चर ना, जायते जाग्यांनी इन्फ्रास्ट्रक्चरूच ना स्पीकर सर. टॅक्सी पॉलिसी आमगे जाग्यार पडना स्पीकर सर, आमगे टॅक्सी ड्रायव्हरां त्रास केल्ले स्पीकर सर. हे सगळे जरी तर आम चोयले जाल्यार हांव कोस्टल बेल्टासून येता. मुकोडे जायत्यो वस्ताय जे टुरिजम आज गरजेच्यो पूण त्यो टुरिजमाक गरजे पावनाय स्पीकर सर. आनी वी आर अनएबल टू बूस्ट द टुरिजम. कित्याक स्पीकर सर, कित्याक आमगे कॅपिटल एक्सपेन्स जो आहा तो टुरिजमाक घालपाचो तो आम घालपा आमी फाटपडाय स्पीकर सर. स्पीकर सर, टुरिजमा हांव रॅपअप कोत म्हणल्यार म्हज्यान म्हणपा जाता की गोवा इज सेलिंग गोवा एज अ ग्लोबल डेस्टिनेशन बट cannot even manage parking in tourism areas speaker sir. असली परिस्थिती आमगे टुरिजमा जाली स्पीकर सर. एम्प्लॉयमेंट एंड इंडस्ट्री, एम्प्लॉयमेंट आनी इंडस्ट्रीचे जेन्ना उलयता स्पीकर सर, अनएम्प्लॉयमेंट इज ऑन अ व्हेरी हाय, कंटिन्युअसली इट इज एट अ हाय. दिस गव्हर्मेंट पुट्स अ बॅन
बॅन घात स्पीकर सर डिसेंबर 25 हे बॅन घाताय 3 म्हयन्यांक जानेवारी फेब्रुवारी मार्च म्हणजे ह्या वर्सा इन 2026 जानेवारी फेब्रुवारी मार्च सरकार गव्हर्नमेंट सिरीज दिवपाना कॉन्ट्रॅक्टां आहाय तांकां परमनंट करपाना बॅन घायले कित्याक बॅन घायले फंड्स मिसमॅनेज केले म्हूण आनी तो फंड्स मिसमॅनेज केले म्हूण ते फ्रेमवर्का सारकें बसपा जाय म्हूण सिरीज दिवपा बंद केले स्पीकर सर जेन्ना सिरीज नाय तेन्ना आमगे हे मिसमॅनेजमेंटा लागून आमी बेसली वस्त कोताय स्पीकर सर आनी अनएम्प्लॉयमेंट वाडवता स्पीकर सर युनियन बजट अनाउंस a 10,000 crores SME growth fund to support MSMEs. What is Goa doing to attract these investments? Because sir, आम कित केला हे पैशांक attract करपा आमकडे कांयच करूं जायना आनी आम कांय करूंकूय सोदनाय स्पीकर सर. The whole problem here is we are not inviting industries, we are not trying to flourish things, we are not opening up the horizons. Shipping industry आहा, oil and gas industry आहा, aviation industry आहा, कितू भाशेन इंडस्ट्रीज आहा स्पीकर सर. ह्यो इंडस्ट्रीज जरी तर आज हिंग हाडल्यो आम इजी डॉक्युमेंटेशन प्रोसेसिंग केलें जाल्यार आज अनएम्प्लॉयमेंट जे आहा आमगे भुरग्यांक सिरीज प्रत्येक घरांत एक भुरग्याक एक जरी तरी मिनिमम 50,000 to 70,000 रुपीजाचे जॉब जरी तरी आमच्यान करपा जाले जाल्यार आमगेलो लिव्हिंग स्टँडर्ड खूंय पावपा जाता चोयस स्पीकर सर. बट आवर इश्यू हियर इज आवर इंटेंट. आमगेलो ह्या सरकारा कडेन इंटेंट ना by in a way of working की 20,000 भुरगे जरी तरी एवरी इयर भायर सोताय रेडी फॉर द इंडस्ट्री ते 20,000 भुरग्यांक गोंयांत कितकोन तूं एब्झॉर्ब करतलो कितकोन तूं मेक शुअर करतलो दॅट कॅम्पस इंटरव्यूज घेवन तांकां सिरीज दितलो हो प्लॅन करून घालपाक आनी एक्झिक्यूट करपाक हे बजेटान कांय उलयनाय स्पीकर सर. हे बजेटान फकत नंबर दाखयलाय आनी तो नंबराचो जुमला करून सोडलो स्पीकर सर. द लास्ट थिंग वॉट आय एम कमिंग टू गव्हर्नन्स फेलियर स्पीकर सर. गव्हर्नन्साचो फेलियराचे जेन्ना उलयता स्पीकर सर द बजेट क्लेम्स ग्रोथ आनी ग्रोथ इन एवरीथिंग ग्रोथ इन इन्फ्रास्ट्रक्चर इनोवेशन बट सिटीजन्स सी रायझींग कॉस्ट गॅसी सिलिंडर वाडलो आहा पेट्रोल वाडलो आहा भाजी वाडलो आहा सगळें वाडलो आहा स्पीकर सर. वयर रस्त्याचेर गेले जाल्यार ट्रॅफिक कंजशन जाता स्पीकर सर. एनवायरमेंटल शेतां चोयली जाल्यार शेतां दोंगर अस्मिताय जी आहा ती आमगे काबार केल्लो आहा स्पीकर सर. फायनान्स मॅनेजमेंट चोयली जाल्यार हुंयसो पयशे उबाताय कितेंय कोताय bad finance management speaker sir. No continuous electricity continuous दिवपा जायना पूण बिल पावले सारकी मेजपा जायना पयशे भाशेन बिल पावले स्पीकर. उदकाचो जो सप्लाय आहा तो कंटिन्यूस उदका सप्लाय मेळना. पायपलायन चेंज करपाचो बजेट आम करपा आहाय डिपार्टमेंट ने ओपन केलो पूण ते डिपार्टमेंटा आतां प्लॅनिंग कांय दाखयना. आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सी सगळी पायपलायन चेंज करपा जाय जी आय आहा ती स्पीकर सर ती चेंज करपाक कांयच ना स्पीकर सर. नो क्वॉलिटी हेल्थ सर्विसीस साउथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आहा तशें आहा. सब हेल्थ सेंटरांक लोकां जाय की दुयेंत जाल्यार सब हेल्थ सेंटरांत डायग्नोसीस जालेले सब हेल्थ सेंटरांत कार्डिओलॉजिस्ट येयलोलो सब हेल्थ सेंटरांत गायनोलॉजिस्ट येयलोलो ऑन्कोलॉजिस्ट येयलोलो पूण आज जरी तरी हे स्पेशलिस्ट जाय जाल्यार आमकां प्रायवेट वयचें पडटा स्पीकर सर. सब हेल्थ सेंटरांत केन्ना गायनोकॉलॉजिस्ट येतलो केन्ना डेंटिस्ट येतलो केन्ना ऑन्कोलॉजिस्ट येतलो केन्ना गायनोकॉलॉजिस्ट येतलो हे जे दोतोर जाय हे गांवांत येवपा जाय सरकारा वरवीं सब हेल्थ सेंटरांत तेन्ना आमगेले हेल्थ सर्वीस घट जातले स्पीकर सर. स्पीकर सर सेफ्टी इन स्कूल्स गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कुल्साचे आम उलयले स्पीकर सर तुमगेलो रिपोर्ट दाखयता की तेजी सेफ्टी ना 98% फायर फायटींग ना पूण हे बजेटा अजून कांय घालना स्पीकर सर. हे बजेटा दाखोवपा जाय आसलें की उमकी पयशे फायर सेफ्टी करपाक आज हे घालतले म्हूण स्पीकर सर. स्पीकर सर जमीन कन्वर्ट करिताय जमीन कन्वर्ट करपा नाका म्हूण कितकोन मेकॅनिझम आहा रिस्टोर कितकोन करतलो शेत कोणें पुरयलें जाल्यार तें रिस्टोर करपाक कितें जाल्यार मेकॅनिझमा बजेट घालपा जालो स्पीकर सर तो बजेट ना स्पीकर सर. कदंबा ट्रान्सपोर्ट आमी तारीख पे तारीख घेवन आमकां एकूय ईवी बस मेळना स्पीकर सर. आमगे जालराकुचे आसो फातराडेच्या आम बस मागोताय स्पीकर सर पूण कदंबा बसूय मेळना स्पीकर सर आमकां. पूण स्पीकर सर आतां सांगट म्हळ्यार टिचरीची येता जेन्ना आमी एड्युकेशना आनी टिचरीचे आनी एम्प्लॉयमेंटाचे उलयताय टिचर्स शॉर्टेज आहाय एनईपीचे आम बर्डन घायलो आहा पूण टिचर्स आहा जे कॉन्ट्रॅक्टर आहाय तांकां आमी पर्मनंट कोन्नाय स्पीकर सर. हे जे हांव उलयतां 4 वर्स पयलोय उलयतालो आतांय उलयता आनी प्रॉब्लम कंटिन्यूस आहाय स्पीकर सर. स्पीकर सर this government speaks about vision 2030 but cannot manage today speaker sir. Am 2030 आवलयताय आयज this manage जायना speaker sir. 2037 honorable speaker sir as I end budgets are not judged by how they sound in speeches, they are judged by how they change people's lives. This budget has announcement without timelines, schemes without outcomes, and therefore I say this is not a development budget. This is an announcement budget. Goa deserves results and not only speeches. Thank you, Speaker. सुरेश वरकर बाब सुरेश वरकर स्पीकर सर पयलू म्हटल्यार सांगपाक सोदता की बीएससी मिटिंगेक
जेन्ना आमी उलयले तेन्ना 30 मिनिट्स फॉर अ पार्टी ऑर डिसायड जाल्लें मातशें स्पिकरान जाणून घेवचें कित्याक परत परत मागीर डिस्टर्ब करतलो आनी बंद करतलो. सो म्हाजे 25 पॉयंटेड हे जनरल डिस्कशन आसा. Speaker sir, I rise to participate in the general discussion on budget 2026-27 presented by the Honorable Chief Minister with great fanfare and many announcements. I have studied this document carefully and I want to place before this house not opinions, not politics, but fact drawn directly from the pages of this budget speech itself. Speaker sir, a budget is not a festival. A budget is not a speech. A budget is a legal promise made by a government to the people about where their money will come from and where it will go. Judged by that standard, judged by the standard of accountability, this budget has serious and in some cases shocking failures that I intend to place before this house on one by one. I will brief, I will be factual and I will be honest. I request honorable members and the people of Goa who are watching to listen carefully because what I am going to say affects every family in this state. Speaker sir, पहिल्या पॉइंटार आमी पळयता की सीएमान फिस्कल मॅनेजमेंट अंडर दिस गव्हर्नमेंट एक्सलंट आसा म्हणून सांगलेलें आसा. जेन्ना आमी पळयता द CAG रिपोर्ट रेव्हेन्यू सरप्लस फॉर 2024-25 हांगा 2,867 crores डिस्क्रायब केल्ले आसा. This is very speech has the highest ever history सगळ्यांकून चड बजेट केल्लो आसा म्हणून त्यांनी डिस्क्रायब केल्लो आसा. बट द प्रोजेक्टेड रेव्हेन्यू सरप्लस फॉर 2026-27 हांगा स्पीकर सर कितले दाखयल्या फक्त 1,666 crores म्हटल्यार फॉल ऑफ रुपीज 1,201 crores म्हटल्यार टोटल ड्रॉप जो आसा तो 42% दाखयला. फक्त 2 वर्सां भितर 42% ड्रॉप जाल्लो आसा. सो हितून स्पीकर सर जेन्ना आमचो मुखेलमंत्री अनाउन्समेंट करता जे मॅनेजमेंटाची गजाली करता आनी एक मॅनेजमेंट इट्स एक्सलंट म्हणून ह्या बजेटान सांगलेलें आसा. हितून इतलेंच कळटा की हें ड्रॅमॅटीक दाखयल्लें आसा. हेतून फॅक्ट्स जे आसा ते फॅक्ट्स दाखयनासतना हे ड्रॅमॅटिकली हे जो फिस्कल डिसिप्लीन आसा हो आमकां हांगा दाखयल्लो आसा. स्पीकर सर हांगा 2 क्लेम्स जे आमी पळयता ह्या बजेटान हांगा टोटल जी बजेट आसा बजेट स्पीच आसा तितून 80 पेजीचें हें बजेट आसा. ह्या 80 पेजीच्या बजेटान GSDP सरप्लस डिफेक्ट्स रिसिप्ट्स एक्सपेंडिचर इन ग्रेट डिटेल्स मेन्शन केल्ले आसा. पूण ह्या 80 पेजीच्या बजेटान एक लायनीन बसून आउटस्टँडींग डेप्ट म्हटल्यार आउटस्टँडींग कितली रिणां आसा हें गोंय सरकाराची ती एकूय लायनीन मेन्शन केल्ली ना. आयज गोंयच्या जनतेन आनी गोंयचे ज्यो फॅमिली आसा कुटुंबांनी तांकां कळपाक जाय की गोंय सरकाराचें कितलें रीण आसा. आमी जेन्ना पळयता की गोंयकार कोणा कडेन कोणूय रिणान आसा नाल्यार तांकां खबर आसता आपलें अमकेंच रीण आसा. एक शॉपकिपर समज आसा ते शॉपकिपराक खबर आसता की आपलें अमकेंच रीण आसा म्हणून. पूण ह्या गोंय सरकाराचो ह्या बजेटान 2026-27 बजेटान कितलें रीण आसा हें खंयच दाखयल्लें ना. हें कित्याक दाखोवंक ना हेजो प्रश्न हें कित्याक लिपोवन दवरिला हो प्रश्न हांव मुखेलमंत्र्याक विचारता की ह्या हावजान हें लिपोवन कित्याक दवरिला. हांव मागता बिंग अ फायनान्स मिनिस्टर तेंचेर रिक्वेस्ट करता की हो टोटल जो फिगर आसा कितले रिणान आसा कितलो डेप्थ आसा हो फिगर ह्या हावजा भितर डिस्कशनाक हाडचो आनी हो हावजान टेबल करचो. स्पीकर सर, पॉयंट नंबर 3, CM proudly announces fiscal deficit rupees 3,895 crores within FRBM limits. हे स्पीकर सर अशें दाखोवन दिला की एक व्हडलें अचिवमेंट कितें तरी केला म्हणून आनी परत परत ह्या बजेटान अशें अनाउन्समेंट चालूच आसा ती आमी फुडेंय पळयतले. पूण स्पीकर सर हे फक्त स्टेईंग इन द लिमिट्स म्हटल्यार जे लिमिटान रावता पळय त्याच लिमिटान रावला अशें हे दिसून येता. कित्याक एक रिस्पॉन्सिबल गव्हर्मेंट जो आसा तो रिस्पॉन्सिबल गव्हर्मेंटाची ती रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा की FRP लिमिटान रावचो म्हणून. आयज अशें अचिवमेंट म्हणटा तो म्हटल्यार तो अशें दिसता इट इज लायक द स्टुडंट सेईंग ही डिडंट फेल्ड म्हटल्यार तो आपूण एग्जामीन फेल जावंक ना हें स्टुडंट सांगता अशें दिसून येता.
सो स्पीकर सर आयज हे सेलिब्रेट करपाचें न्हू हें बजेट जे सद्याक जे दिल्लें आसा हें सेलिब्रेट करपा सारकें कांयच ना. इट इज जस्ट अ लिगल कंप्लायन्स जो सरकारान केल्लो आसा. हांव मागता की मिसलिडींग जे लोकांक आयज करता की व्हडलें कितें अचिवमेंट केल्लें आसा म्हणून हें सांगचें न्हू. स्पीकर सर पॉयंट नंबर 4 जो बजेट आसा तो बजेट टोटल गोंय सरकाराचो आसा तितून 2078 करोड जो आसा तो सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो एसिस्टन्स गावल्लो आसा फॉर इन्फ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट. आतां 2078 करोड हो जो गावला हितूनय स्पीकर सर अशें जाला की इट इज द हायेस्ट एवर इन द स्टेट हिस्ट्री अशें हितूनय अचिवमेंट म्हणल्यार व्हडलो कितें अचिवमेंट जाल्लो आसा अशें दाखोवन दिला. स्पीकर सर हांव सांगपाक सोदतां सीएमान हेजो फूल क्रेडीट घेतलो. डबल इंजीन सरकारान लागून दिला म्हणून सांगलें पूण हे डबल इंजीन सरकारान कित्याक दिला. आयज स्पीकर सर सगळ्या म्हटल्यार सरकाराचो जो टॅक्स पेयर पयसो आसा स्टेट गव्हर्मेंट आसूं सेंट्रल गव्हर्मेंट आसूं तो सेंट्रल गव्हर्मेंट घेता गोंयच्यानूय घेता आनी गोंयच्यान जे एक्सपेंडिचर करचो आसता ती एक गव्हर्मेंटाची सेंट्रल गव्हर्मेंटाची डिस्ट्रिब्युशन कॅपिटल स्कीम आसता ते स्किमीचे द्वारे ते सगळ्यांक डिस्ट्रिब्यूट करता. सो हितून व्हडलें कितें अशें ना की अचिवमेंट जाला सेंट्रल गव्हर्मेंटान आमकां दिला हो सेंट्रल गव्हर्मेंट आमकांच न्हू बाकीच्याय स्टेटीक त्याच प्रमाणे दिता. ज्या भशेन बजेट वाडटा त्या भशेन हो जो सेंट्रली अलॉटमेंट आसा हें वाडलेलें आसा. सो हितून आनी कांयच ना. सो स्पीकर सर हितून इतलेंच दिसता की एक पॉलिटिकल क्रेडीट घेवपाक हो इलेक्शन इयर आसा ओदोय डिस्कशन जाली इलेक्शन इयर आसा एक पॉलिटिकल बलून दाखोवपाक लागून हें मुखेलमंत्री सांगपाक सोदता. सो हे हितून कांयच अशें ना की बाबा एक्स्ट्रा कितें तरी सरकारान दिलें म्हणून सेंट्रल गव्हर्मेंटान. स्पीकर सर पॉयंट नंबर 5 द सीएम हिमसेल्फ प्राउडली स्टेट्स in his opening that this is the 7th consecutive budget. आता 7वें बजेट म्हणटा म्हटल्यार 7वें बजेट म्हळ्यार मुखेलमंत्र्यान 7 फावटी बजेटां आतां आमकां दाखयली. आतां 7 असो मुखेलमंत्र्यान आयकोचो 7 फावटी जेन्ना बजेट दाखयलें 7 फावटी आतां रस्ते केले. रस्त्याक आमी पळयता एवरी इयर रिसर्फिसींग जाता परत परत रस्ते आमचे वयता पावस पडलो म्हणटकच दुसरो रस्तो घालचो पडटा. आमचो स्पिकरूय पयलू PWD मिनिस्टर आसलो तेकाय सारकें खबर आसा. सिवरेज प्रोजेक्ट आसा ते अनावन्स करता डिले जाता. आमी मेंबर आसा PAC कमिटी PUC कमिटी तितूनय आमचें डिस्कशन जाता परत परत डिले जाता. तशेंच आमी पळयता मल्टिपल कितलींशीं वर्सां लागता हे प्रोजेक्ट जावपाक. तुमी हेल्थ सेंटर्स पळया आयज हेल्थ सेंटरान जे डॉक्टर जाय ते डॉक्टर सारके ना. आमी पळयता की मेडिसीन सारकी मेळना. आमी पळयता की मायनींग डिपेंडंट आसा तेंचो आजून पर्यंत जो इशू सॉल्व जाल्लो ना. आमी पळयता की म्हादय सारको येदो व्हडलो डिस्प्यूट जो आसा तो आजून पर्यंत सॉल्व जाल्लो ना. सो प्रत्येक वेळा आमचेर सगळ्यांक हे जाल्लो आसा. आयज अनएम्प्लॉयमेंट गोंयांत इतलो वाडलेलो आसा की तो टार्गेटेड तेजेर कशें काम करपाचें टार्गेटेड कांयच ना. सो इतले सगळे आमच्या पब्लीक सेक्टरान जाता तितून स्पीकर सर ह्या सरकारान त्या बजेटान खंयच रिकॉर्ड हे मेन्शन केल्लें ना. तितून सरकार सेलिब्रेशनूच करता इव्हेंट्सूच करता. हे सेलिब्रेशन कितें म्हटल्यार तो रिकॉर्ड प्रोवायड करपाची गरज आसली. हांगा रिकॉर्ड आनी अकाउंटेबिलिटी जे एग्जामिनेशन आमी अकाउंटेबिलिटी म्हणटा ट्रान्सपरन्सी म्हणटा ही ट्रान्सपरन्सी आमकां मातूय दाखयल्ली ना. सो मुखेलमंत्र्यान ही ट्रान्सपरन्सी हांगा दाखोवपाची गरज आसली. ते आमी पळोवपाक जाय की आतां तरी दाखयता काय म्हणून. स्पीकर सर फुडें आमी जेन्ना पळयता तेन्ना गव्हर्मेंटाचो एवरी बजेट जो आसता तितून 2 तरेचे कॅटेगरी आसता. एक कॅटेगरीन कितें आसता जो प्रोजेक्ट जे आसा ते स्टार्ट जेन्ना जाता म्हटल्यार कमेन्समेंट ऑफ द प्रोजेक्ट आनी दुसरी कॅटेगरी आसता ती कंप्लिशन ऑफ द प्रोजेक्ट. हांव स्पीकर सर एक वर्सान कितले प्रोजेक्ट कंप्लीट जाता हेजी टोटल आमकां मुखेलमंत्र्यान ती लिस्ट दिवपाची आसता. ह्या हावजान टेबल करपाचें आसता. ऑडिटेड लिस्ट जी कामां कंप्लीट जाल्या ती दाखोवपाक जाय. स्पीकर सर हांगा ह्या बजेटान जो 2022-23 आमी पळयले 2023-24 2024-25 ह्या बजेटान कितलीं कामां कंप्लीट जाल्या आनी ती आमकां टेबल करपाची गरज आसली. ती स्पीकर सर ह्या बजेटान म्हटल्यार कितली सुरवात जाली आनी कितली कंप्लीट जाल्ली आसा ह्या बजेटान खंयच दाखयल्ली ना. गेल्या 2 वर्सांनी गेल्या 3 वर्सांनी हेजो ऑडिटेड रिपोर्ट ह्या बजेटान आमकां खंयच दिसलेलो ना. तो एनेक्शल आमी सगळे चॅक केले तितून खंयच ना. सो स्पीकर सर हें अशें दिसून येता इट इज नॉट अ कमिटमेंट इट इज नॉट अ प्रॉमीस इट इज जस्ट अ पेपर. म्हटल्यार पेपराचेर फक्त दाखयलां की कितें कामां आसा. कित्याक हेजें हांव उदाहरण प्रमाणे तुमकां सांगतलो आतां स्पीकर सर. एनेक्शल B हितून आमी पळयलें बजेटाचें तितून 17 मेजर प्रोजेक्ट्स डिनोट केल्ले आसा. तितून मेजर प्रोजेक्टा भितर साल्वादोर द मून सोडान ब्रिज जो आसा तो अलोन ₹274 करोड दाखयल्ले आसा. मागीर महाविद्यालय संकुल एट गोवा युनिवर्सिटी कॅम्पस हितून 400 कोटी दाखयल्ले आसा.
GMC कॉलेज ब्लॉक कॉस्ट रुपीज 205 crores दाखयल्ले आसा. द न्यू रेजिडेंटल डॉक्टर्स हॉस्टेल एका 106 कोटी दाखयल्ले आसा. बॉयज हॉस्टेल GMC 90 कोटी दाखयल्ले आसा. हे फक्त 5 प्रोजेक्टांचे 1075 crores दाखयल्ले आसा. आता स्पीकर सर हांगा एक्नॉलेजमेंट जो GSIDC आसा जो PWD आसा कन्स्ट्रक्शन बिल्डिंग जे बांदता हेंच्यांनी एक्नॉलेजमेंट केल्लें आसा की देअर अलॉटमेंट म्हणजे जे तेंचे अलॉटमेंट जे आसा ते अलॉटमेंट इज टुगेदर आमी पळयलें जाल्यार GSIDCचे 300 कोटी आसा. PWDचे तुम्ही पळयता जाल्यार 1321 कोटी आसा. आनी जे दोन्ही एजन्सी आमी कंपेरेटिवली केले आनी बाकीचे जे कितलेशे प्रोजेक्ट आता 40 मतदारसंघात आता सगळे उलयताले हांगा रुलींग आमदार खूब जाण परत परत सांगता आमकां 100 कोटी गावल्या 100 कोटी गावल्या 100 कोटी गावल्या. आता हे 40 कॉन्स्टिट्युएन्सीचे हे इतले जे कामां आसा ही सगळी धरली नाजाल्यार जो बजेट एलोकेशन पासून केल्लो आसा 100 crores आसतले सगळी कामां हे सगळे पळयले नाल्यार एजन्सी कडेन एक्झॅक्टली जो फंड एलोकेशन आसा तो पावतलो काय कितें हो फक्त प्रश्न जाला. म्हणजे कितें आसा स्पीकर सर दाखयता आसतना स्पिचीन व्हडलें कितें दाखयता पण जे जातले तेजी गॅरंटी कांयच ना. स्पीकर सर आमचो लोक जे आसा हांकां डिजर्व करता जे लोक त्या भोंवतणी रावता कित्याक 3-3 वर्सां 4-4 वर्सां 5-5 वर्सां प्रोजेक्ट डिले जाता ती कामाच जायना अनाउन्समेंट करता सोडटा आनी कितलेशे फावटे जाल्ले आसा कमेन्समेंट जायत ना केन्ना केन्ना कमेन्समेंट जाता अर्दे वाटेर ते कामां सोदता. सो स्पीकर सर हे मुखेलमंत्र्यान क्लियर कट हे जे एडमिनिस्ट्रेशन हे जे अकाउंटेबिलिटी दिवपाची गरज आसली मात ती खंयच आमकां दिसून येना. सो हे केन्ना जातले हेंय आमकां दिसना कित्याक आयज अनाउन्समेंट करीत आसा अनाउन्समेंट जाता मात कामां कंप्लीट जायना. स्पीकर सर आनी एक मोठे अनाउन्समेंट जे मुखेलमंत्र्यान केले ते म्हणजे आमचे जे MLAs आसा सगळे MLAक प्रायोरिटी लिस्ट काडची म्हणून ती प्रायोरिटी लिस्ट काडून 100 कोटी पर कॉन्स्टिट्युएन्सी दितले म्हणून सांगले. आता हे कंबायंड डिपार्टमेंटाचे केले ना टोटल आमचो जो हे आसा तो 4000 कोटी जाता. आता सगळे डिफरंट डिपार्टमेंट PWD आसतले बाकीचे डिपार्टमेंट सगळ्यांक धरून 4000 कोटी जाता. आता हे कॅल्क्युलेशन सिंपल आसा 4000 जेन्ना कोटी जाता तर 4000 कोटीचो प्रोविजन दवरपाक नाका हांगा प्रोविजनूच ना. हांगा येयले म्हणटकूच अनाउन्समेंट केले प्रायोरिटी लिस्ट कार्ड अरे प्रोविजन खंय आसा की 4000 कोटी आमकां दितले आनी त्या 4000 कोटीचेर आमी जी कामां आसा ती प्रायोरिटी लिस्टार धाडटले. हांगा स्पीकर सर अशें दाखयला वाऱ्यावरी खबरी म्हटल्यार जे इलेक्शनाक लागून गिमिक चालू आसा इलेक्शन अनाउन्समेंट जो लिस्टान आमकां आमी पळयता डिपार्टमेंट लिस्ट जी आमी पळयता तितून खंयच एक हितून बसून दाखोवंक ना की प्रोविजन खंय तरी केलां म्हणून बजेटान. सो स्पीकर सर ह्या तितून आमी पळयता की हांगा प्रोजेक्ट जेन्ना हें करपाक आसता तेन्ना प्रोजेक्टाक एक्झिस्टींग सॅलरीज आसतली मेंटेनन्स ऑब्लिगेशन आसतली. द प्रोजेक्ट ऑल्सो ऑलरेडी लिस्टेड इन द एनेक्शल ऑफ द बजेट. ह्या बजेटांनी क्लियर कट दाखयल्लें आसा की समज 4000 कोटी आसपाक जाय ना त्या सरकारा कडल्यान ते प्रॉमिस समज करतले ना सारकी पॉलिसी फ्रेमवर्क जावपाक जाय ती पॉलिसी फ्रेमवर्क खंयच ना आनी प्रोविजनूय खंय दाखयल्लें ना. सो स्पीकर सर ही फक्त इलेक्शन गिमीक जावन पडलेली आसा. स्पीकर सर आमी फुडें पळयता तेन्ना एनेक्शल ई पळोवया. एनेक्शल ईन 133 रोड वर्क्स लिस्ट आउट केल्ले आसा टोटल 40 कॉन्स्टिट्युएन्सी. तितून हॉट मिक्सिंग आसतलें रिसर्फिसिंग आसतलें रिस्टेटमेंट आसतलें वायडनींग आसतली. पण तितून आमी पळयता आसतना आमकां अशें दिसलें डिस्क्रिपन्सी अशी दिसली की त्याच विलेजीन परत जाल्या त्याच जो ऑलरेडी रिस्टेटमेंट केल्लें जावं ऑलरेडी ते खणलेलें ते परत खणला परत रस्तो केला. सो स्पीकर सर जेन्ना आमी पळयता की जो रोड आसा तो रोडाक एक स्पेसिफीक बजेट दवरता 1 वर्स पासून तो टिकना तेजी जो रोड स्ट्रक्चर आसा जो रोडाची क्वॉलिटी आसा ही मेंटेनन्स करपाचो काम जे आसा ह्या सरकाराचें आसा ह्या डिपार्टमेंटाचें आसा. आता प्रोविजनल जेन्ना हे सगळें जाता तेन्ना सरकारान अकाउंटेबिलिटी घेवपाची गरज आसता कित्याक परत परत त्याच रोड फोडटा. हांगा अशें दिसून येता स्पीकर सर की हे जे रोड फोडप एक बिझनस जावन पडलेलो आसा एक बिझनस मॉड्यूल जाला की बाबा परत परत रोड हाडपाचे परत परत जो फंड आसा तितलोच फंड परत घालता त्या फंडाचे परत कांयच येना. सो स्पीकर सर हो एक बिझनस मॉड्यूल जाला सरकाराचो जो सरकार चलयता जितून आयज कितलेशे जाणांक फायदो मेळटा पण जे लोक आसा लोक त्रासान पडटा कित्याक परत परत खणकुलान पडटा कोण मोडटा कोण पडटा. सो हे स्पीकर सर मुखेलमंत्र्यान क्लियरिफाय करपाची गरज आसा. स्पीकर सर आतां आमी येवया सिवरेज कॉर्पोरेशनाचेर. सिवरेज कॉर्पोरेशनाक 191.5 crores एलोकेशन जालें. एनेक्शल सीन लिस्ट थंय लिस्ट दाखयल्ली आसा की नये जे सिवरेज प्रोजेक्ट आसा ते टोटल 283 crores आसा म्हळ्यार नये प्रोजेक्टूच तुम्ही फंड दिता तांकां 191.5 crores आनी तितूंतले
नवे प्रोजेक्ट तुम्ही अनाउन्स करता की 283 करोड आणि एक्झिस्टिंग म्हटल्यार एनेक्टेड डीन आम्ही पळयतले dozens of ongoing projects across Murmugaon, Panji, Porvorim, Saklim, Fakodda, Naveli, Vasco and other areas running into many hundreds of crores. म्हटल्यार ऑलरेडी ते उरलेले आसा त्यांची अजून कंप्लीट जावंक ना आणि त्यांची कंप्लिशन डेट एप्रिल 2026 आसा जो मार्च 2027. सो ह्या हितून ऑलरेडी कितलेशे हंड्रेड्स ऑफ करोड्साचे प्रोजेक्ट आसा एक्झिस्टिंग आणि तितूनच तुम्ही न्यू अनाउन्समेंट केल्ली आसा. अरे हेच जायना कंप्लीट आणि ऑलरेडी जो मुरमुगांव आसा जो पोरवरी आसा सगळे फेस करता. संकल्प बाबा खबर आसतलें कितलो तुमकां सिवरेज प्रॉब्लेम जाता आणि हे केन्ना कंप्लीट जावची ना. कित्याक हांगा फंड बेश्टोच दाखयला वाऱ्यावयली गजाली असलो फंड दाखयला. स्पीकर सर हे हितून इतलेंच कळटा एलोकेशन कॅनॉट कवर इवन द न्यू प्रोजेक्ट अनाउन्स्ड जे केल्ले आसा ते न्यू प्रोजेक्ट कवर करना which project will actually be completed in 2026-27. कॉर्पोरेशनान हेजे क्लॅरिफिकेशन दिवचे पडटले की खंयचे कॉन्स्टिट्युन्सी वायज कॉन्स्टिट्युन्सीचे की खंयचे प्रोजेक्ट हे टायमली कंप्लिशन जातले म्हणून. कित्याक नवे प्रोजेक्ट केल्या तेय म्हाका दिसना ते कंप्लीट जातले म्हणून. स्पीकर सर आमी हेल्थ एलोकेशनान पळोवया. हेल्थ एलोकेशनान 2217 करोड्स हे गोंय सरकारान एलोकेट केल्ले आसा बजेटान. तितूंतले स्पीकर सर गोवा मेडिकल कॉलेज लोन एका 1063 करोड्स गावल्ले आसा. तुम्ही आम्ही समज पळोवंक गेले जाल्यार 48 पैसा आउट ऑफ एवरी सिंगल हेल्थ रुपी गोईंग टू वन इन्स्टिट्यूट एट वन लोकेशन म्हटल्यार एक लोकेशन जे बांबोळे आसा ह्या लोकेशनाक सगळो 48 पैसा एवरी हे वयता. आता द हेल्थ सर्विसेस डायरेक्टरेट कवरिंग ऑल PHCs health hospitals, dispensaries, community health centers across the entire state receives 963 crores. आता स्पीकर सर एक GMC आसा GMC सगळो मेळटा म्हटल्यार अशें दिसता की कोण GMC म्हटल्यार बांबोळे येवपाक सोदता तांकांच हे पयशे ग्रांट जाता आणि बाकीचे जे गांवांनी आता आमी पळयता की सांग्या सारको वाठार आसा काणकोण सारको वाठार आसा सत्तरी सारको वाठार आसा दारबांदोड सारको वाठार आसा इंटिरियर कितलेशे गांव आसा पेडणे आसा. सो स्पीकर सर ह्या एरियेन आयज कितलीशी गरज आसा कित्याक ते येवपाक शकना परत तांकां त्रास जाता. सो हांकां जो फंड एलोकेशन ताका जी हेल्थ पॉलिसी आसा हेल्थ पॉलिसीन हांकां जो आधार दिवपाची गरज आसली मात ती आधार हांगा म्हाका तरी दिसना. स्पीकर सर आयज सगळ्यांक उठोन सुटोन बांबोळे ट्रॅव्हल करचे पडटले हे बजेट पळयल्यार तेच दिसून येता. सो एलोकेशन पॅटर्न जो आसा तो ह्या एलोकेशन पॅटर्न जो आसा हो सपोर्टिंग टू रुरल एरियाज हो तितलो दिश्टी पडना. 17 मिनटां जाले. स्पीकर सर चुकोन जाली. स्पीकर सर जो न्यू IPHB 100 बेडेड आणि त्या दिसा हे 0R मेन्शन हेजो काडलेलो की 100 बेडेड जो ब्लॉक आसा तेजो कंप्लिशन डेट आता लिस्ट केल्लो आसा की डिसेंबर 2026 येतलो म्हणून कंप्लीट जातले म्हणून. म्हाका सीएमा कडेन मुखेलमंत्र्या कडेन इतलें विचारपाचें आसा की गेल्या विधानसभा जो सेशन आसले बजेट आसले 2024-25 आणि हे सेम अनाउन्समेंट 2025-26 हे दोन्ही हितून अनाउन्समेंट सेम केल्ले. कित्याक हांवें तो 0R मेन्शनूय तेकाच लावन घातलेलो की गेल्या त्या वर्सा तेंच्यान सांगलेलें की ते कंप्लिशन जातले म्हणून. परत ह्या वर्सा परत बजेट हाडलें त्या वर्सान परत म्हणजे 3 वर्सां जालीं आतां कमेन्समेंटूच जायना. आयज बाबडे जे वर्नेबल आमचे लोक आसा जे खरेंच गरज आसा आयज तेंची फॅमिली पळयता की बेडेड जी बेडां आसा ती वाडटली तांकां खंय ना खंय आमी शिफ्ट करतले वाट मीन्स म्हाका पासून खुबशे रिक्वेस्ट येता. सो हे जेन्ना आमकां दिसता तेन्ना सरकार अनाउन्समेंट परत एकदां करता की हेका आनेक वर्स लागतले ऑलमोस्ट 1 वर्स लागतले. सो स्पीकर सर हितून आमी पळयता की लोक सफर जाता लोकांक आयज त्रास जाता आणि हे वर्सांची वर्सां असले प्रोजेक्ट हो एक एग्जाम्पल आसा अशे प्रोजेक्ट डिले जायत वयता. सो हेजी जबाबदारी मुखेलमंत्र्यान घेवंक जाय आसली की हो आपूण प्रायोरिटीच्या रितीन हो कंप्लीट करतलो आनी जो स्टार्ट करतलो म्हणून हें दिसून येना. स्पीकर सर आमी पळयता जे फ्री ऑडिट वॅक्सिनेशन प्रोग्राम आसा ह्या प्रोग्रामान 50,000 सिनियर सिटीजन्स जे आसले तांकां 5 कोटी अनाउन्स केल्ले आसा. आतां आमी हेजे हें पळोवया अल्गोरिथम पळोवया. 5 कोटी समज डिवायडेड बाय 50,000 जो लोकांक केले नाल्यार एकट्या मनशाक एक सिनियर सिटीजनाक 1,000 पडटा. आतां न्युमोनिकल जो वॅक्सीन आसा वीच इज स्पेसिफिकली मेन्शन्ड फॉर लंग इन्फेक्शन म्हटल्यार लंग इन्फेक्शनाक यूज करता तेजो प्रायस आसा बिटवीन 3,000 to 5,000 पर डोज.
हे मार्केट प्रायस आसा आतां गव्हर्मेंटाचो मातसो कमी आसतलो लोवर प्रायस आसतलो पण समज हो प्रोग्राम फुडें रन करपाक जाय ना तेका आउटरीच वर्कर्स जाय तेका कोल्ड चेन जाय तेका लॉजिस्टीक एडमिनिस्ट्रेशन स्टाफ जाय तेका फॉलोअप विजिट्स जाय आतां हे सगळे करतले नाल्यार ते 1000 पर पर्सन जो आसा हो हितून बसपाचो ना हितून स्पीकर सर अशें दिसता की जे कॅल्क्युलेशन आसा ह्या सरकाराचें कॅल्क्युलेशन सारकें ना काय कितें काय सरकाराक हें इम्प्लिमेंटूच करपाचें ना फक्त दाखोवपाक हे फक्त इतले हे आमी दिल्लें आसा 50,000 लोकांचे दिल्लें आसा हे दाखोवपाक करूंक सोदता कित्याक हे तेंच्यांनी आख्खें कॅल्क्युलेटूच करूं ना सो हे फेलियर जाला स्पीकर सर तशीच चीफ मिनिस्टर उडान भरारी योजना फॉर इन्स्पायरिंग वुमन्स पायलट रिसिव्ड 1 करोड आतां राजेश बाब हेजेर उलयतालो की 1 करोड तेंकां गावतले म्हणून आतां 1 करोड अनावन्स केला आतां 1 करोड अनावन्स केला म्हटल्यार 1 करोड एकट्याकूच गावतलो एक तर कितें आसा कमर्शियल पायलट लायसन्स जेन्ना इंडियन आमी करता ते कॉस्ट मिनिमम 50 to 45 lakhs जाता पर कॅन्डिडेट ट्रेनिंग फ्लायींग आवर्स एग्जामिनेशन आनी लायसनिंग फीज हे समज आमी पळयलें टोटल नाल्यार तेका ऑलमोस्ट 1 कोटीचेर पावता आतां 1 कोटीचेर जेन्ना पावता तितून जो सपोर्ट सिस्टम जो सरकार प्रोवायड करता आतां सपोर्ट समज 50-50 दिली ना 2 ते 3 जाणांक मॅक्सिमम हे दिवपाक शकतलो सो आयज जेन्ना उडन भरारी म्हणटा आमी उडन भरारी म्हणून उडपाक जाय उडपाक आयज आमचे जी युवा तरुण आसा ती फुडें सरता की बाबा आपूण वयतले पायलट जातले पण सडनली तांकां कळटा की आमचे कडेन फंडूच ना फ्लाय कशी जातली उडटली कशी सो हो सरकारान हेजेर हे पळोवपाक जाय आसलें मात ते सरकारान 1 कोटी दिल्या म्हणजे हे फक्त स्कीम दाखोवपाक लागून म्हणजे दाखोवपाचे दात जाल्ले आसा स्पीकर सर एड्युकेशन सेक्टर दीस सिंगल बजेट अनाउन्स 5 ब्रँड न्यू स्किम्स आता ह्या बजेटान 5 स्किमी अनाउन्स केल्यो PRAYOG फंड कनेक्ट मागीर एकाडेमिक एक्सलन्स स्कीम परीक्षा एंड शिक्षा सेतू आनी ह्यो सगळ्यो स्कीम ज्यो आसा ह्यो विथीन 1 year ज्यो आसा ती मेळटली म्हूण सांगल्या ऑन हायर एड्युकेशन लोन ह्या हायर एड्युकेशनाक मेळटा आतां हेज्या पयलू स्पीकर सर खुबश्यो स्किमी अनाउन्स केल्यो त्यो स्किमी इम्प्लिमेंट बसून सारक्यो जायना आतां आमी ही समज स्कीम इम्प्लिमेंट करतले नाल्यार कितें लागतलें तांकां स्कीम रिक्वायर्स ट्रेन्ड प्रोफेशनल पर्सनल्स फिजिकल इन्फ्रास्ट्रक्चर मॉनिटरिंग सिस्टम इव्हॅल्युएशन मेकॅनिझम्स सस्टेन्ड मल्टी year funding to show any real results. Before launching 5 new schemes, I asked the government what happened to the schemes announced in the education sector in last year's budget. कितें जालें कित्याक एवरी टायम इम्प्लिमेंटेशन जायत ना फुल्ली इम्प्लिमेंटेशन कांयच ना इव्हॅल्युएशन जे करपाक जाय इंडिपेंडंटली ते इव्हॅल्युएशनूय आमकां दिसून येना आमी पळयता की ह्या हावजान ते स्किमीचो रिजल्ट जो आसा तो हाडून दाखोवपाक जाय आसलो आयज खंय ते दाखयना आनी तितून आतां ह्यो नव्यो स्किमी हाडल्या आयज अशें दिसता की तो पब्लिकाचो हे आसा परसेप्शन आसा तो फक्त कन्फ्यूज करपाक सोदता की न्यू स्कीम न्यू एडवर्टिजमेंट हे हाडून एडवर्टिजमेंटाच्यो गजाली ज्यो आसा त्यो वाडटा पूण जो लोकांचो पयसो आसा तो आयज वेस्ट जाता सो हे अकाउंटेबिलिटी खूब गरजेची आसा स्पीकर सर दयानंद सोशल सेक्युरिटी स्कीम ही स्किमीन एक अनाउन्समेंट मुखेलमंत्र्यान केला गव्हर्मेंट ओन मीन्स तो गव्हर्मेंटाची एक फ्लॅगशीप स्कीम ती तितून आमी पळयता की जो एल्डरली आसा डिसेबल्ड आसा जो विडो आसा हांकां जो फंड आसा तो एलोकेशन जाता आतां टोटल फंड जो आसा तो 479 crores हो एलोकेट जाल्लो आसा सीएमान प्रॉमिस केल्लें आसा की ए फावट जो आसा तो आपूण मंथली इन्क्रिमेंट करतलो आतां मंथली इन्क्रिमेंट करतलो म्हूण सांगल्या आतां हे मंथली इन्क्रिमेंट कशें करतलो कितें करतलो खंय करतलो हेजे कांयच गजाल ना म्हटल्यार फिगर एकूय ना जो म्हाका दिसता भटान सांगूं जाय आसलें की बाबा फिगर घालपाक जाय प्रोविजन दवरपाक जाय प्रोविजन खंयच ना आनी कशें अनाउन्समेंट केला हे फक्त इलेक्शनाक लागून अनाउन्समेंट केला काय कितें आतां ते खूब जाण हे थापटे जाले की बाबा हय अनाउन्समेंट केलें म्हणून अनाउन्समेंट केला आतां सगळे आतां 4 वर्सां आमकां कंप्लीट जाली एक कितें अनाउन्समेंट केला नाल्यार तेजो बजेट जे प्रोविजन आसा ते प्रोविजन दिवपाक ताका आसलें आतां हे बजेट प्रोविजनूच दिवंक ना म्हटल्यार आयज खरें म्हटल्यार मुखेलमंत्री जो येदो व्हडलो बजेट आमकां दाखयता ते बजेटान कितें एक फिगर दिवंक ना म्हटल्यार हितून इतलेंच कळटा की फोटोपा सारकी गजाल ही आसा जितून फक्त लोकांक दाखोवपाक आरे वाडटले लोक हॅपी जातले काय इलेक्शना कडेन परत अनाउन्समेंट करतले की बाबा हे तुमचे आमी अमकेच वाडयतले राव मातसो आयका मरे हे इम्पॉर्टंट तुकाय तुमच्याय मतदारसंघान आसा सो स्पीकर सर हे आयज आमचे जे
सगळे आसा एल्डरली आसतले आमचे डिजेबल्ड आसतले विडोज आसतले यांच्या भितर एक उमेद हाडपाचो प्रयास केला पण तो उमेद इतली म्हटल्यार लोक आमकां पासून परत परत धरतले की आमचे वाडले रे कितें वाडले कितले वाडले हे कोणाक खबर ना आमदार समज ऑफिसान आतां बसले सगळ्यांक विचारतले तुमी याद धरा स्पीकर सर तशेंच अटल आसरा योजना आता अटल आसरा योजना ही खूप गरजेची योजना हाऊस रिपेअर्स जे आसा ताका लागून फक्त 15 कोटी दवरिल्ले आसा आमी सदांच म्हणटा की हे वाडपाक जाय मात ते वाडना आता वाडयतले म्हूण सांगता आता अप्रुवल्स ते आमी पळयले की 2025-26 1650 एप्लिकेशन अप्रुवल जाली डिवायडींग रुपीज समज आमी टोटल 15 कोटीचो डिविजन केलें नाल्यार हाऊस होल्ड जो आसा 1650चो ताका अप्रोक्सिमेटली 91,000 एक हाऊस होल्डाक पडटा आता 91,000 पडलो आयज कन्स्ट्रक्शनाचो लेबर कॉस्ट मटेरियल कॉस्ट इन गोवा सद्याक वाडलेलो आसा तुम्ही पळयता ते समज आसा नाल्यार 2,000 ते 2,500 पर स्क्वेअर फीट जाता आता 91,000 जो कॉस्टिंग सरकारान दिला तितून आमी केले नाल्यार अप्रोक्सिमेटली 40 स्क्वेअर फूट इतलो हे बांदपाक शकता म्हटल्यार कितें एक बाथरूम कसो इल्लोसो बाथरूम कसो बांदपाचो हे असिस्टंट सरकारा कडल्यान घेता आता हितून ही मॅथमॅटिकल आसा एक जो आमी चिंतता की पॉसिबल जातले घर रिपेअर करतले आता येदे व्हडले घर आयज करता जाल्यार तेजी गजाल आसता ती वाडोवपाक जाय आसली हे इतर चड वाडोवपाक जाय आसली जावं एटलिस्ट सांगपाक जाय आसली की बाबा हे इतल्या हितून करूं शकता म्हणून आयज नवे कोण घालीत रावतले पण 40 स्क्वेअर फिटाचे एरियेन घर बांदपाक शकता हो प्रश्न मुखेलमंत्र्याक आसा आनी मुखेलमंत्र्यान हेजी जी अमावंट आसा ती खरें म्हटल्यार वाडोवंक जाय आसली आनीक वाडोवंक जाय आसली जे करून लोकांक सारको तेजो न्याय मेळटलो स्पीकर सर मायनिंग सेक्टरान खुबशे अनाउन्समेंट आमकां दिसता 5 ते 12 आयर्न ओर ब्लॉक्स जे आसा ते ऑपरेशनल जाले म्हणटा अपफ्रंट पेमेंट्स रिसीव्ड जाल्ले आसा म्हणटा 252.83 करोज हे रिसीव जाले म्हणटा पूण हे बजेट स्पीचीन तुमी केअरफुल्ली पळयले जाल्यार हांगा अशें दिसून येता की डिलिबरेटरी जो जे स्टेटमेंट जो टोटल एन्युअल स्पीकर सर हे तुमचे सेक्टर स्पीकर सर म्हाका 30 मिनटां आसा आनी 4 मिनटां उरल्या स्पीकर सर जो टोटल एन्युअल मायनिंग रेव्हेन्यू आसा हो 2025-26 ह्या हितून आमी इतलोच पळयता 250 कोटी सुमार सो पण स्पीकर सर जेन्ना मायनिंग बंद जावचे पयलू आमी पळयतालो जो रेव्हेन्यू आमकां कलेक्ट जातालो तो 3,000 ते 4,000 कोटी जातालो एन्युअली मायनिंग रॉयल्टीज आसतले टॅक्सीज आसताले पण आतां स्पीकर सर आतां जेन्ना स्टार्ट जाता तितून सामको कमी आमकां रेव्हेन्यू मेळटा हेजो जो ब्रेकअप जो आसा तो ब्रेकअप आमकां खंयच दाखयल्लो ना स्पीकर सर ह्या बजेटान हे पूर्ण तरा सायलंट पडलेले आसा जे आमी सायलन्स पळयता तितून इतलेंच कळटा की हे एक्सिडेंटल न्हू हे मुद्दम केला ह्या मायनिंग सेक्टरान कितें चल्लां कितें ना हेजे सिलेक्टीव वेन आयज सरकार आपणाक जाय तशें चलयता आनी हेजो जो आमकां आमी पळयता की आमचे जे ट्रक ओनर आसतले बार्ज ओनर आसतले जावं मायनिंगान जे लेबर जातले हे सगळ्यांक आयज इफेक्ट जाल्लो आसा सो हेजी अकाउंटेबिलिटी दिवपाची गरज आसली तीय दिवंक ना स्पीकर सर गोवाज मोस्ट क्रिटिकल लॉंग टर्म वॉटर आनी इकोलॉजिकल डिस्प्यूट तो म्हटल्यार म्हादय आमची आवय म्हणजे हे घोशणा जी आसा ह्या मुखेलमंत्र्यान आमकां प्रत्येक वेळा करतालो पण ह्या प्रत्येक वेळा करून पासून मुखेलमंत्री ह्या बजेटान हे सांगपाक एक लायन आनी एक स्टेटमेंट पासून करपाक फेल जाल्लो आसा जेन्ना आमी म्हादय म्हणटा ही आमच्या काळजांतल्यान येवपाक जाय की आमची म्हादय आमकां वाचोवंक जाय आमकां हें उदक जाय आयचे आमी पळयता की नॉर्थ गोंयचे लोक मॅक्सिमम ह्या म्हादयचेर डिपेंडंट आसा आनी जेन्ना ही म्हादय बंद जातली तेन्ना हो सगळो प्रसंग आमच्या गोंयकारांचेर येतलो आयज व्हडले प्रोजेक्ट येता ह्या प्रोजेक्टांक न्यू तुमी डेव्हलपमेंटल प्रोजेक्ट दिता थंय कन्स्ट्रक्शन जाता थंय उदक जाय म्हणटा जेन्ना हें सगळें जाता आनी आयज म्हादय आमकां डायवर्ट जाता तितून इतलेंच कळटा आयज कर्नाटका सारकी स्टेट ती आपणाक म्हादयचे सगळे जे आसा ते आपणाच्या बजेटान घालता पूण गोंय सरकार आयज अपयशी ठरलेलो आसा इतले आमचे एनवायरमेंटलिस्ट आसूं आमचे जे फार्मर्स आसूं आमचे जे सिटीजन्स आसूं हे झुजता म्हादय खातीर जावं हितून खंयच ह्या म्हादयचो प्लॅन कॉन्क्रीट प्लॅन कितले पयशे लागतले समज कोर्टान झगडटले कितले पयशे लागतले कितें लागतले हें कांयच मेन्शन केल्लें ना म्हटल्यार आयज हो सरकार जावं मुखेलमंत्री जो आसा सो म्हादय विकपाक सोडलेले आसा अशें तरी म्हाका दिसता स्पीकर सर सीएमान परत अनाउन्समेंट केल्लें आसा की 1.8 करोज जे टुरिस्ट अरायवल जाल्ले आसा 2025 10.66% इन्क्रीज जाला म्हणटा इंटरनॅशनल टुरिस्ट स्पीकर सर हे इन्क्रीज जाला नाल्यार बजेटान खंयच हे नोट केल्लें ना ह्या 2025-26 बजेटान रेव्हेन्यू कितलो टुरिजमाच्या थ्रू आमच्या गोंयान कितलो रेव्हेन्यू येयला हे खंयच सांगलेलें ना स्पीकर सर म्हाका एक 2 मिनटां दिया जालें 2 मिनटां सोडून स्पीकर सर टोटल अरायवल
दोन मिनटां दिया स्पीकर सर टोटल अरायवल कितलो जाला आनी आमच्या गोंयकारांक कितलो पयसो ह्या प्रॉफिट जाल्ले आसा जे आमचे लायव्हलीहूड जगता टुरिझम बेस्डाचेर हेची थोरायेन स्टडी करपाची गरज आसली मात ती खंयच केल्ली ना स्पीकर सर आता भाशणांनी प्रेमेन शेटान जावं मुखेलमंत्री प्रत्येक वेळा म्हणटा सर्वोदया अंत्योदया आणि ग्रामोदया आता ग्रामोदया म्हणटा तेन्ना आमी ग्रामोदयान कितें येता ग्रामोदयान चडशे आमची शेतां येता आमची शेती येता आमची शेतकार येता ह्या ग्रामोदयान स्पीकर सर एग्रीकल्चर जे आसा एग्रीकल्चर बजेट जो आसा हांवें सप्लिमेंटरी बजेटान उलयल्लो तितून हांवें क्लियर कट सांगलेलें की जो बजेट आसा तो पयलू फक्त 1% आसा म्हणून सो 1% बजेट आसा तो आता परत आनीक कमी केल्लो आसा आनी 13% म्हटल्यार 13 करोड मायनस केल्लो आसा स्पीकर सर एकूच मिनिट स्पीकर सर एकूच मिनिट एक 13 करोड मायनस केला हितून इतलेच कळटा मास्टर स्पीकर सर हितून इतलेच कळटा आयज आमचे जे शेतकार ही शेतां रोयता ह्या शेतकारांचेर टोटल अन्याय जाल्लो आसा आनी हांव मागता मुखेलमंत्र्या कडेन हे परत रिवायव करचे 13 करोड कमी केल्या खरें म्हटल्यार वाडोवंक जाल्ले 39% स्पीकर सर 39% लँड यूज आसा गोंयचो शेतकारांचो आनी हो शेतकारांचो लँड यूज आयज खंय ना खंय हो सरकार जो आसा हो शेतकारांक निग्लेक्ट करून हे भायर मारता हांव मागता सरकारा कडेन की हे बेग्यानच्या बेग्यान परत इम्प्लिमेंट करचे आनी शेतकारांक न्याय मेळोवन दिवचे कित्याक आमच्या सगळ्या मतदारसंघांनी सगळे कडेन शेतकार आसा आनी हे समज जायना नाल्यार इतलें इतलेंच कळटलें हो सरकार जो आसा हो शेतकार विरोधी आसा Speaker sir, I stand here to speak on the budget presented by the Honorable Chief Minister for 26-27. Speaker sir, while presenting the budget, the Honorable Chief Minister quoted these two lines from a poem. राष्ट्र भक्ति ले हृदय में हो खड़ा यदि देश हमारा, संकट पर मत कर यह राष्ट्र विजय हो हमारा. Speaker sir, these lines convey a very meaningful message for all of us. First, victory over crisis. Just as the sun cannot be hidden by darkness, in the same way the crisis facing our nation cannot overpower it if we remain united and determined. Second, steadfastness towards our goals. The people of our country should not stop or set back in fear of obstacles and challenges. Instead, we should move forward with courage and determination, overcoming our difficulties. Third, dedication and unity. If all citizens rise above their personal interests and stand together for the nation, then our country will certainly be able to defeat every challenge and emerge victorious. Speaker sir, these lines remind us of the strength of our nation lies in unity, dedication and collective efforts of its people. We all love our nation. It lives in our hearts and therefore we must always value the feelings and aspirations of our citizens. Today, across every corner of Goa, we are witnessing growing agitations against the government. This clearly shows that the sentiments of and concerns of the people are not being adequately valued. Earlier, I had expressed my concerns through the press and even through even this house. Today, we can see that Goa is moving in a wrong direction in terms of development across the state. A huge number of trees have been cut down in the name of development, causing serious environmental concerns. It appears that our development, it is what is happening today, even don't spare our sacred places, nature, heritage that define Goa. Development should never come at the cost of environment, our culture or our faith of our people. True development must be sustainable, inclusive and respectful on the sentiments of the citizens. Another matter of concern is the erosion of public trust in the democratic process. Legislatures changing loyalties after election is been seen as a betrayal of mandate given by the people. We must remember that each of us are here because of the trust and support of the people, and it is our duty to honor and respect the mandate. Speaker sir, the government must have been having the numbers today, but that don't define good governance. What truly matters is whether the government listen to the voices of the people. Speaker sir, Chief Minister Zaitpad Muda, that je Congressan kelna te am kelmun. Definitely, Congressan je kelna the last 60 years this government has done. We are almost in 35,000 crore debt. And if tu hisab kel deler, it is like almost 2 lakhs odd on each of our government. Speaker sir, this is actually what is the budget, what government as Honorable Chief Minister presented. 35,000 crore we are in debt. Speaker sir, while there, I would like to thank the Chief Minister for the third district, which is Koshavati. And since I am also a part
part of Kushavati and Kepe will be the center of Kushavati. Kepe will be the center of Kushavati. Sorry, Mari. So I appreciate that and we welcome the decision. Speaker sir, but मागचो आता चीफ मिनिस्टर हुई तरी फाट पडो ते एडमिनिस्ट्रेशन आता 6 महिने झाले जे आता कुशावती डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन ब्लॉक हुई येतलो हांगा ते पुलीस स्टेशनाचे लास्ट 5.5 महिने झाले फायल चीफ मिनिस्टर 5 कोट्यांची आमगेली ती अजून सँक्शन जायना वी आर टॉकिंग अबाउट द थर्ड डिस्ट्रिक्ट बट बेसिक ज्यो वस्तू आहाय म्हाका दिसता अपग्रेडेशन ऑफ द हॉस्पिटल ते प्रायमरी हेल्थ सेंटर म्हणून आहा थिंगा एक्चुअली केपें शुड हॅव बीन अ डिस्ट्रिक्ट ऑफ हॉस्पिटल जावपाचो आसले तो दर्ज केन्ना मेळटलो दिस आर द थिंग्स मागीर सुद्दां सरकार हॅड टू पुट इन ऑर्डर लास्ट 6 मंथ्स आज पासून ते कांय ना कृषी घर म्हूण आहा इट वॉज वॉट फावंडेशन स्टोन घाल्लो कितले तेंप जालो आतां तेजे कांय हेंच ना नाव एटलीस्ट वेन द थर्ड डिस्ट्रिक्ट फॉर्मुलेट जाता म्हाका सुद्दां ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर हॅड टू पुट ऑल दीस इन टू द बजट आनी सांगपा जाय आसलें बस स्टॉप आहलें फावंडेशन स्टोन गेलो नाव केपें विल बी द सेंटर फॉर दीस न्यू डिस्ट्रिक्ट बस स्टॉपाचें कांय ना थिंगा स्पीकर सर रोड एक कायलो फ्रॉम काणकोण टू केपें येता म्हूण एंड इट वोंट बी अ स्मॉल रोड एक 5-10 कोट्यांचो न्हू हे बजटांत तितून कांयच उल्लेखूच ना काणकोणसून केपें एक रोड म्हूण दाखयलो फ्रॉम सांगे दॅट सायड इट वील बी अ मेजर प्रोजेक्ट दॅट इज नथींग इज देर ऑन दीस बजट म्हाका सुद्दां होकोत विरेशान म्हणलो फोटाश्यो मात ते भाशेन बजटाचेर उलोवप आश्वासन दिवप गेल्या त्या वर्सा सांगलो ह्या वर्सा सांगप इतल्याच स्पीकर सर I appreciate the government to establish आमगेली जे गोवा यात्री निवास at पंढरपुरा definitely जे आमगेले केपेंच्या मतदारसंघाचे जायते भाव भयण ह्या निवास वयता यात्रे वयताय and we appreciate that the government has purchased that land in पंढरपुरा आणि जे यात्रिकार वयताय तांकांय कितें फॅसिलिटी अमाउंट दितो म्हणून सांगला that also I appreciate it's a very good step but in the same way last sessionaक जेन्ना आमी मागिल्लें वेलिंकिनी एक आमकां थिंगा जमीन घेच म्हूण ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर जस्ट मेन्शन दॅट वी आर गोइंग टू सी अ प्लेस इन वेलिंकिनी म्हूण तेवूय त्याच टायमार जाल्लें सो वॉट आय अर्ज द गव्हर्मेंट वेलिंकिनी सो तेजे अजून कांय उल्लेख केला होच सांगिल्ला थिंग चोयतो म्हूण आय थिंक सो गव्हर्मेंट हॅज टू बी सिरियस थिंगा एक ती जमीन घेवन तेका एलोकेट करपालें आनी सांगपालें थिंग केलें तशें करून वेलिंकिनी जावपाक जाय आशिल्लें वीच इज नॉट बीन हायलायटेड स्पीकर सर सरकारान ह्या बजेटान जे सांगलां की जे मोर दॅन 10 years कोण स्टाफ जाल्ले कोणा तांकां फिक्स केल्याय म्हूण बट म्हाका दिसता हो जण अजून आहाय जे 10 वर्स न्हू 20 वर्सां जाल्यार ते रिटायरमेंट जावपा आहाय आनी एक 2-3 म्हयन्यांनी आमचे बरें कोण येयले तांकां अजून म्हाका सुद्दां कांय तांचे कांय उलयल्लें ना स्पीकर सर जेन्ना वॉट आय वूड लायक टू सजेस्ट द गव्हर्मेंट इज जेन्ना तुमगे रिक्रुटमेंट जाता ऑन कॉन्ट्रॅक्ट बेसीस the government should lay down some norms and guidelines otherwise every time you go when you speak about those para teachers तांकांय तुमी केन्ना फॉरेस्टांचे इतले आहाय ते स्टाफ हो तें रिटायरमेंट जावपा जालें 15-18 वर्सां ड्रायव्हर्स आहाय बाकीचे फॉरेस्ट गार्ड आहाय नो वन हॅज बीन देर तांकां फिक्स कोणाय स्पीकर सर हें कितें जाता हो सांगपाचें जाता बट ऑन पेपर एक्चुअली म्हाका दिसता हें जायना सो गव्हर्मेंट हॅज टू take it seriously or contract basis जे staff आहाय तांकां फिक्स करपाचें स्पीकर सर staff working as security guards गोवा ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंटाक तांकां जायत म्हाका posting almost 30 to 45 kilometers पयस दिताय so government has to come with a clear policy actually there is a policy where it's saying within that certain kilometers they have to work म्हाका दिसता it's a long distance आनी लोकांक इतले त्रास जाताय ते सकाळ समज 9 ड्युटी पावता दे हॅव टू लीव फ्रॉम काणकोण खोतीगांव लोलया शेळी तिनासून पणजे येताले तांकां शहरांचे 5 उठोन वचपा पडटा आनी मागीर ते आमदारां मंत्र्यांक बरयताय कोणा राग आल्यार रागूय काटाय आनी तसलो जाता सो गव्हर्मेंट हॅज टू कम विथ अ पॉलिसी दॅट दे हॅव टू बी विथीन 30 or 25 kilometers दे डोंट फेस दीस प्रॉब्लम स्पीकर सर जेन्ना आमी प्लॅनिंग स्ट्रॅटेजिक्साचें उलयताय इन हीज बजट आमगेल्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान सांगला पीपल अपडेट द आधार कार्ड्स स्पीकर सर आमकां आधार कार्ड सेंटर्स म्हाका सदां एवरी तालुका आसपाची गरज आसा आनीक आतां जे आधार कार्डाचे जे तांकां अपॉयंटमेंट घेताय इन अ डे दे टेक ओन्ली 20 or 30
आणि जायत पाटी तांकां आपयताय आणि वन डे आखो दीस पिडे जाता दे हॅव समटायम दे हॅव टू कम बॅक केन्ना इंटरनेट चलना हें बाकी हो जायत डिफिकल्टीज आय 15 minutes it is there decided 15 minutes I'll speak for 15 minutes speak 15 and 15 that is separate तेगे LOP के सेपरेट आमकां 15 आम तिनू आमदार आय इसरोलो 8 गेले 8 गेले आम दोगांनी ओले स्पीकर सर द गवर्नमेंट ना 8 गेले आमगे 15 and 15 30 आणि आमगे LOP उलयला तू त्या 8 11 हिसाब कोता इकरे ना आम तिगू जाण उलय स्पीकर सर ना स्पीकर सर कित 2 मिनट स्पीकर सर 15 मिनट स्पीकर सर द गवर्नमेंट should aim to make people happy by announcement but not on announcement on paper आमगे स्पीकर की जाता चीफ मिनिस्टर अनाउन्समेंट सगळी कोता गेल त्या वर्सा जे उलवले तेच याच वर्सा सांगता बट ऑन ग्राउंड काय ना गेल त्या पडी आता स्पीकर सर चीफ मिनिस्टर सेड 77 crores have been implemented to CSR funds मगे मतदारसंघा माता CSR फंडा 1 रुपया दिल ना सो इट इज ओनली फॉर द रुलिंग आमकां CSR फंड आमकां दिवपाक कोणना देर इज नथिंग सो गवर्नमेंट शुड नॉट बी बायस आपणाक दिवपाक आमकां कांय दिलना नॉट इवन अ सिंगल रुपी you all are in the ruling no that's why speaker sir when we speak about education 3430 crore has been allocated to education sector speaker it's a welcome step but speaker sir केपे मतदारसंघात म्हाका आजपासून कितल्योच एड्युकेशना फॅसिलिटीज दिवपाच्यो आम हाडले बाल रथ 20 years जाले काँग्रेसा टायमार ज्यो बस दिल्यो त्योच घेवन तुमी आज जरयताय त्यो चेंज कराय मरे काँग्रेसान केलना म्हणटा तुमी आतां बसीन पयस घाले एलोकेट कराय फंड तो एक ड्रायव्हर हा पापांच आमगे बाळ्ळी गव्हर्मेंट हायस्कुलांक 1 ड्रायव्हर इज दे तो बाबा सकाळ 4:30 5 उठोन ट्रिप मारता 3 ट्रिप्स करतो जस्ट 1 ड्रायव्हर ते बसी एस्ता चल जाल्यार म्हाका सदां फेस्ता पावला so do that no what congress has not done you all do it now at least we have done this given these buses balrath you must change korai speaker sir classrooms toilet facilities are not there in the schools आता 3500 कोटी आम allocate केला कित करपा ते आता it is just on paper you come and see the basic facilities of the schools एक बाकी ग्रामीण या भागांत चोय स्पीकर सर आई एम प्राउड that I government सांगो सोदता आमडा लॉज कोना बट सांगता almost 18 lakhs I have spent and I have built a primary school with 3 classrooms from my own cost Morpilla Kazuwada Ringa which you all could not do for so many years so after allocating so much of money where the money is going basic facilities magista sarkar yes klang with jupalio you azun dinai speaker sir there is one very important point double part time teachers mudallo which were teaching for the past 10 to 15 years double part time teachers and for the last 4 years they have been given the status of contractual teachers speaker sir then chief minister muta ki ami 10-15 वर्सां तांकां सगळ्यांक फिक्स कोतले does these teachers come in this purview itu etli to teacher they also will be given as permanent teachers this double part time teachers just the government has to clarify if even these teachers will be made permanent speaker sir when we speak about the roads definitely I am thankful to the honorable PWD minister Digambar Kamath etsa amgele ek 7-8 रस्ते from Kepe to Balli from आमगेले साळारी टू खोला हे आमकां PWD मिनिस्टरान आमकां एप्रूव करून दिले वी आर ग्रेटफूल फॉर दॅट बट देर आर मोर रोड्स वीच हॅव टू बी पास टेंडर जालो आहे आमकां तेंचो फायनान्शियल एक्सपेंडिचर सँक्शन मेळपा जायो प्लीज सी दॅट यू ऑल डू इट बिकॉज दीस आर द बेसीक थिंग्स वॉट अ कॉमन मॅन रिक्वायर्स आमगेले बेटर रोड्स बेटर हेल्थ एड्युकेशन electricity हे आम दिवपा जायो स्पीकर सर when we talk about drinking water I thank the honorable minister drinking water department Bab Subhashak lot of work has been taken under his ministry amge kaam chalu ahe but even now there are some pipelines which have to be changed congress time jo gaillo 50 hours पयली तो pipeline change जावपा जायो हम minister urge कोता that has to be taken speaker sir when we talk about electricity department speaker sir amgele Balli honorable chief minister had promised me last year that Balli substation approved जातली म्हणून आज पासून ते Balli substation approved जायना आमकां एक JE for almost 3 panchayats 1 JE which is in Balli which is in Barshe which is in 4 panchayats Morpilla and Fatorpa अनुना कित्या power minister आणि ते जाल्यार आनी जाल्यार JE घे आणि एक JE 4 पंचायत हँडल कोता
which is, I think, so very bad. So the Honorable Minister, Chief Minister has to look into this matter. Speaker, sir, when we talk about underground cabling, there are 4 panchayats, which is Barshe, 3 panchayats, Morpila and Fatorpa. Amka underground cabling jai. Pass पडलेल्यार त्रास जाताय, वाड मार जाल्यार झाडां पळय, it comes from hilly terrain. Amka mangsa underground cabling is need of the hour. So I urge, last year, Honorable Chief Minister had promised, but this year budget, there is nothing of underground cabling. आमकां काय आणि केपेंच्या मतदारसंघ म्हळ्यार म्हाका सध्या आमगेले काँग्रेसा मतदारसंघ म्हळ्यार एक लोयत उल्लेख ना ऑफ केपें मतदारसंघ इन द बजेट to what काम कितें घालता. Speaker sir, when we talk about tourism, Speaker sir, 385 crores have been made given to tourism department. Speaker sir, आमगेले हनुमान मंदिर म्हणा शिरामुडी मोरपिला last assembly had spoken about it, and the chief minister has said, I will look into the matter, but nothing has been allocated to this place. That's a very good place. It's right on the top of a hill, and एक बरी religious thing, एक tourism spot करू आता. Magsa, that also is not there. When we talk about tourism, chief minister सांगता 10% increase in foreign tourists. Who says? I don't know, my chief minister hotel bital has among hover na, but muko hotel ha, mak hover sa, there is a downfall in, there is nothing, there is downfall in foreign tourists. Charters has been come down, ration, see, we are surviving on foreign tourism, major on rations. Ration charters, ration guests have come down. War chalwa, war. Because sir, no, potash thing sangna kai, where there is increase of foreign tourists, there is no increase. Basic facilities nahi. Basic facilities on the beach, like Benauli beach, एक changing room na, toilet na, kit koro. See, people are coming to going bor म्हणत आहे, but government हुई तरी फाट पडा. इतली event आ 700-800 कोटी to मोठा event आ, put that just 0.1% for these tourists. आमके एक शो हे करपाला when they सांगतो this has not been a speaker sir, Master Rao. When we speak about transport, ullas सदांच मुठा bus नाही म्हणून. Now government has said, government has 134 buses will be brought. There are no buses. Amka buses nahi dinga kadam buses. There are routes in Kola, in Barshe, that there are no KTC buses flying. Speaker sir, tu ulopa dina. Just Speaker sir, आता उलोपाचे आमगेले उलोपाचे काम. अरे किती तुम कोणी आम उलोयताय तरी let it be on record. आम उलोयला बोलपाना का. तुम दिताय ना दिताय it's a different thing. You all are not giving us to speak. Speaker sir, Honorable MLA. for 2 minutes. Speaker sir, then we talk about panchayat. One second. 7th pay panchayati, 7th pay staff hai. तुम्ही त्यांना 7th pay. The 30,195 crore Goa budget presented by the Chief Minister Dr. Pramod Sawant focuses on creating a Vikshit Bharat, a Vikshit Goa, and a strong emphasis on infrastructure, skill development and social welfare. The budget projects a revenue surplus of 1,666 crores, heavily focusing on infrastructure and technology-driven governance. The CM stated that the state government expects an assistance from the center to of more than 1,357 crores from the central government on various schemes, and an additional 1,600 special assistance from the government of India. The Chief Minister revealed that 2025-26 has received funds of 2,000, almost 78 crores as special assistance, which is the highest received. The fiscal deficit is projected at almost 3,895 crores. The fiscal expenditure for 26-27 is 3% more to a 29,200 crore budget allocations for the year ending 2025-26. In the first year, the government expects a revenue of 28,000 crores to a non-tax revenue. The projects taken infrastructure are a boost to public works, almost more than 100 crores, 3,000 crores expected from MORTH, that is for road development. The government has paid special scheme has put in focus for special skill and employment to almost 110 crores for initiatives like hub and spoke. And we have a drone pilot centers and 100% fee waivers for women in ITIs. The support for the industry on the single window systems and ease of doing business, more than 100 crores for MSMEs. Green investment support to industries, to working women's hostels.
Social welfare, a lot of DDSY schemes for health, new initiatives, health, new specifics for health, primary health education. Speaker sir, tourism and tourism development, the planned development of Mopa city, whereas 5 crore almost international artist concerts allotments. Speaker sir, talking about the agriculture sector, commendable announcements have been made for projects like Goa Keju Board, watershed projects, community farming, lot of things, lot of partnerships in Keju Cocoa Development Boards with Kochi under primary Pradhan Mantri Krishi Yojana, watershed projects to almost 84,476 hectares will be implemented in this 5 years. Contract farming, community farming have been provided additional support. A lot of work has been done, a Krishi portal for streamlining access to schemes and subsidies. Speaker sir, at the same time, I would like to also bring about the drawbacks. The high debt, the public debt is almost coming to 30,932 crores by March 31st, 2026. There has to be a stress and there has to be a working on this. Unemployment concerns are there which have to be addressed. Wasteful expenditures have been brought out which have been criticized. That also has to be a check and balance has to be made. Because we're talking about the budget and now talking about what has been done. I had spoken, I janna ulela lanki aun. These 5 years I would concentrate mujhe constituency work as far as the constituency work is concerned. So I focus kela and focus on electricity. I am grateful to the Chief Minister, whereas the Electricity Minister to the Electricity Department, Minister for Power for electric works in my constituency. आज आख्खे आमगेले underground cabling जाला, आमगेले जायते काम जाला, आणि इतले system जाले की मागचा first time after more than 40 years, 30-40 years आमगेले आख्खे wiring change जाला, underground complete जाला. Underground आमकां जायते त्रास जाले as far as place मेळपाक transformers are. I am grateful to the people who have helped us. जाय जाणांनी without any कांय हें कोन्न नासतना, कांय त्रास कोन्न नासतना आपणाक जमीन पासून दिली. आज जमीन म्हळ्यार इतलीच कास जाले आनी विलेजीन पासून इतले लोक आमकां इतले हें जाता, हॅरेसमेंट जाता, हिंग घालपाक, थिंग घालपाक, हिंग घालनाका, थिंग घालना, पूण लोकांक जाय जाणांक हेल्प केला. बिकॉज सर वॉटर सप्लायची उलयता आसतना वॉटर सप्लाय ऑल्सो आमगे वी आर टेकिंग अप रिप्लेसमेंट ऑफ पायप्स वॉटर पायपलायन्स बऱ्यो ओल्ड जाले, more than 40-50 years old. इतली जाले की तांकां एक layer of moss येयलो आहा. Some of them are पयलीं पायपां, asbestos पायपां. This is the situation what has happened. So I am grateful that आमगेले almost तेंय काम process जाता water supply minister आयले, and I would request him to tender करून जाती to fast काडपाक. रोड्साची उलयता आसतना जायते roads आमचे जाले. We are taking up lot of work, but still आजून देखून अंडरग्राउंड केबलिंगाचे रेस्टोरेशन्स थोडे उरले तेय कोण दिचे. आमगेले प्रायमरी हेल्थ सेंटर आमगेलो जायत तेंपान बरो जाला. काम ऑलमोस्ट सेकंड फ्लोराचेर पावला. हांव अपडेट घेयत आहा, हांव कंटिन्युअसली फॉलो अप करता आनी इतले काम हें जालां, बट ऑल्दो एक्सपेक्टेशन प्रमाणे जालें ना, म्हणजे इन द सेन्स दॅट टायम लायन्स मातशे स्लो आहाय बिकॉज ऑफ लेबर प्रॉब्लम्स आनी कितें. बट तितून आमकां डायलिसीस सेंटर जावं आमकां ओटी एक दाखलोसो जायो, जावं ज्यो वस्तू जायो टू मेक इट मोर प्रॅक्टिकल फॉर पीपल, लोकांक सुविधा मेळपाक कितें इजी जाय, डॉक्टर जाय आनी कितें जाय तितून नेक्स्ट भागांनी. आतां फर्स्ट फेज जालो आहा, तितून भितर सेकंड फेजीक आमचें उरलां काम. बिकॉज पुलीस स्टेशन आमचें घेतलां. आय एम व्हेरी वर्क ऑफ द पुलीस स्टेशन वचून काम चालू आहा, ऑल्दो व्हेरी स्लो. मागोता की हेंय काम सारकें आमगेलें अप टू डेट कोन्न मातशें फायनान्सीस रेडी ताका बरो प्रोजेक्ट आमकां थिंग दिवचो. स्पीकर सर, टॉकिंग अबाउट एग्रीकल्चराचे फोकस आहा आमगेलो. इतले वर्सां एग्रीकल्चर फोकस केला. एग्रीकल्चरान थोडे वस्ते आय विल स्पीक ऑन द डिमांड्स, बट ओवरऑल म्हाका सदां आनी देखून सपोर्ट प्रायसीस, आनी देखून सपोर्ट प्रायस फॉर पॅडी जावं सपोर्ट प्रायस फॉर एग्रीकल्चर हांव कंटिन्युअसली फॉलो अप करिता विथ एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट ऑन सपोर्ट प्रायसीस फॉर वेजिटेबल्स. त्यो दे आर नॉट सफिशियंट. आमी जर तर गोंयकारां प्रमोट कोतले आनी गोंयकारां जर तर हाडले जाल्यार प्रॉफिटेबल करपाक आमकां हें करपा पडटा. स्पीकर सर, टॉकिंग अबाउट
WRD चेर आमगेलें काम जालां. Although ours is agriculture based, soil conservation and soil conservation हेजे पासून हांव सदां असेंब्लीत उलयतां, जे मनीस एग्रीकल्चर करताय, शेत रोयताय तांकां WRDन जावं सॉयल कन्जर्वेशन चड काम करपा जाय. जे शेत रोयताय तांकां भोंवन जायना जशाक. शेत रोयताय तांकां सांबाळपाक. सो मुगे रिक्वेस्ट आहा की आमकां अलॉटमेंट आनी वेगून करून दिवपाक आमचे एग्रीकल्चर नॉट ओनली माय कॉन्स्टिट्युएन्सी आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी न्ही बट जे कॉन्स्टिट्युएन्सीन शेत रोयताय तांकां. सो म्हाकाय चड जायच, म्हाका कितल्यान दिलें म्हणून पावना बट कित्याकू आमगे शेतकार खरें रोयताय आनी आमी सांबाळना. जे इतले बागाचे पावलोलें आमगेले कुडतोरी कॉन्स्टिट्युएन्सीन ऑलमोस्ट 40% पावलोलें ते आमी ऑलमोस्ट 85% हाडलां कल्टिवेशन इतलें इन्क्रीज जालां की आय डोंट थिंक आमकां अशें करून कोणें कॉम्पीट करपा जाता इतले शेतकारांगेली इतली उमेद वाडल्या. बिकॉज सर टॉकिंग अबाउट वेटनरी हॉस्पिटलाचेर म्हाका दिसता गूड हॉस्पिटल बांदलां बट थोडी इन्फ्रास्ट्रक्चर ना. हांव कंटिन्युअसली फॉलोअप करीत आहा. वी एक्सपेक्ट मोर फोकस फ्रॉम द डिपार्टमेंट थिंगा ते आनी सुविधा दिवपाक. जायत इश्यूज आहाय थिंगा दोतोर लोकांगे कंप्लेन्स आहाय मेडिसीन पावना आनी कितें पावना. हांव फॉलोअप करीत आहा. कोण म्हणटात सुण्यांगे जायत इश्यू आहाय. असेंब्लींत उल्लेख जाला सुणी घास मारतात आनी सुण्या करता. हांवें एक बरो प्रपोजल दिला. हांवें गिवन अ प्रपोजल हे जे हें करतात स्टेरिलायझेशन करपाक we'll get doctors from the veterinary hospital, bring them, we'll keep them stay and sterilization korea satutule from the veterinary colleges. Sidin amge veterinary colleges hai tengi adpak kityaku huintori amka sterilization there are a lot of backlog booking korum jotta tenka appointment geva patta. All those issues will be tackled. Speaker sir, there are a lot of issues on the TCP also. TCPs I will speak about it. जायते आमकां people have the idea that construction म्हणटा चड जावपा जायना गांव. हे स्पेशली जावपा जाय की ground plus 2 structures, ground plus 2 structures जावपा जाय. तेन्ना रिजनल प्लॅनांत आमी 60% केलोलो FAR. तो थोडे म्हणटाय 60% जायो. आमगे we have to take a cross and balance. I have आमगे आमची constituency we have no problem. आमकां 60% दी and 50% दी we have no problem. It should be that we should take the people into confidence. Speaker sir, electricity bills are an issue. I would request the government to look after the issue because it is a very sensitive issue. Common man, barik lokak, saman munshak tras hota. Speaker sir, rates of vegetable support prices je ulayla putun aulle kota yani dis munta diga there are issues. Expenditures ata expenditure, one thing about expenditure that fixed expenses like pension, loan, interest of loan and salaries. So it should be less than 50% of the total revenue that is earned. So I think we are almost touching 50% or rather we are below 50%, which is a good thing. Because sir, what is good, what is bad, you have to bring out, that is my always take. Speaker sir, law and order situation, drugs and all these issues have to be addressed. Women issues have to be addressed. There is all over the world there are different, even child trafficking and all over the world. Is the Goa government looking after, is the Goa law and order or other home department looking after these things, whether they are happening in Goa? Till one incident Goa highlights जायना तो पर्यंत आमी हें जावपा नाय. ड्रग्साचे म्हणटाले आमी कांय ड्रग्स जायना बट ड्रग्स खंय पावले ते आतां सिट्युएशन सगळ्यांक खबर आहा. Who knows? Right now there are no issues like child trafficking जाय आतां तुगेले absent files जाले आनी कितें जालें ते भाशेन हीं गोंया कितें जात जाल्यार we have to pay attention that it doesn't happen and whether focus is there of the law department to see that these things are not, whether these things are happening and if they are happening they have to be brought to be books. Because talking about NEP chair pasun जायते issue I would request the government to look after it because of the working hours and this and that. We have always raised this issue before. I would also like to say, and last issue, without taking any more time, I will close because almost time up, and I don't want somebody to ring the bell for me. District Hospital South Goa, focus korpa daye. We would request the government to give more focus for district hospital. The referrals from South Goa to GMC, there is no way. बारीक चल जाल्यार कितली वर्स जाली ते रिड्यूस जायना. थिंग सिट्युएशन ते भाशेन आहा. It can be improved.
focus तर बरी गायली म्हाका स्वता we should have this. Overall, I think the budget is good, but then what best we can do. There's always a scope for better and being the best. Because sir, with this I think I would say that a lot of my work has been done. Not that I'm happy with it, I would like more because लोकां म्हणटा केन्ना कितें म्हूण जायना आमकांय म्हूण जायना आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सीन जावं आमगे गांवांत काम केल्लें. Thank you, Speaker sir. Shri Rodolfo Fernandez. स्पीकर सर, पयले सुवातेर कॉंग्रेच्युलेट करता आमच्या ऑनरेबल सीएमाक. आमचे 2026-27 बजेट ऑलमोस्ट 30,195 crores तेणें आमकां दिलेलो आहा. तशेंच ऑनरेबल सीएमान फोकस केला हेल्थाचेर. हेल्थ डिपार्टमेंट ताका बजेट दिलेलो आहा अबावट 2,217 crores. तशेंच हेल्थ इन्फ्रास्ट्रक्चर इनक्रीज करपाक बेडी तशेंच हॉस्पिटलां आनी चड इम्पॉर्टंट म्हणजे वेंटिलेटर. आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन हांवें पळयलां जेन्ना वेंटिलेटर ना जाता तेन्ना आमच्या मांयक जेन्ना भुरगीं जाता आनी तेंची प्री मॅच्युअर भुरगीं आसता हिंगासर चड गर्दी पडटा आनी बेडी ना जाल्ल्या कारणान तांकां मागीर प्रायवेटान वयचें पडटा आनी प्रायवेटान गेले जाल्यार तांकां लाखांनी तांकां बिलां येता. आनी आमी पळयलां तें सिट्युएशन हें बऱ्यांतलें बरें आमच्या ऑनरेबल सीएमान हे प्रॉब्लम सॉल्व केलेले आहा आनी अशेंच तर सॉल्व जाले आमच्या ऑनरेबल सीएमाक सारकी खबर आहा कितें जाय आनी कितें नाका पळय तें. तशेंच आमचे हेल्थ सेंटर आहा आमचे मेर्शेन आनी हांव मागता की आमकां एम्बुलन्स आमकां 24 hours 108 आमकां दवरची कित्याक चडांत चड इम्पॉर्टंट जावन आसा. तशेंच लोकांक जे 40 years एबाव जे आमचे लोक आहा गोंयकार तांकां तेणें चॅकअप करपाक केला फ्री चॅकअप. आमच्या मेडिकलान तर गेले जाल्यार तांकां फ्री चॅकअप अप टू 40,000 पासून तांकां तेंच्यान चॅकअप करूंक जाता. कितें सिटी स्कॅन जावं पेप्समियर MRI वा कितें करतले जाल्यार तें एक बऱ्यांतलें बरें काम तेणें आमचे लोकांचे कॅर घेवपाक केल्लें आहा. आनी प्रायवेट हॉस्पिटलान गेले जाल्यार मिनिमम चार्ज तांकां दिवपाक केल्या. तशेंच डिसेबलांक तेणें एम्प्लॉयमेंट दिवपाक केल्या, जॉब्स दिवपाक केल्या. आनी ऑफन भुरगीं आहा ऑफन तांकां फ्री ट्युशन तशेंच तांकां गव्हर्मेंट जॉब्स हे अशें कोण चिंतिना इतल्या वर्सां कोणें चिंतूंक ना ह्या गव्हर्मेंटान आमचे चिंतलेलें आहा. तशेंच DDSSY स्कीम ही बऱ्यांतली बरी स्कीम जी 5 लाख आहली ती आतां 6 लाख केलेली आहा वर्साक. आनी ही स्कीम इतल्या बऱ्याक पडटा आमच्या लोकांक की जेन्ना आदीं कितें जातालें लोक जेन्ना फॅमिलीन कोण दुयेंत जाला आनी पयशे ना जाल्ल्या कारणाक कितें जातालें मेडिसीन तेंकां घेवंक जायनासलें, प्रायवेट हॉस्पिटलांनी वचोंक जायनासलें आनी अशें फुगार जावन आमचे लोक आमचे गोंयकार आमचे मेलेले आहा. कळ्ळें हें बऱ्यांतलें बरें काम आमच्या सीएमान हे प्रॉब्लम आमच्या लोकांचे पयस केलेले आहा. तशेंच एग्रीकल्चराचेर आमच्या ऑनरेबल सीएमान चड फोकस घाल्लेलो आहा कित्याक गोंयां आमचें सेल्फ सफिशियंट करपाक. कित्याक आमी पळयलां कोविडाच्या टायमार गोंयांत कितें जालां तें आमच्या गोंयकारांक कसले त्रास पडले. जेन्ना भायली भाजी जावं तांदूळ वा भायले येवपाचें बंद जालें आमकां कितले सफर जावंक पडले आमच्या गोंयकारांक खबर आहा आनी आमी जाणा त्या टायमार कितें भोगलां पळय तें. आनी हे आमचें सेल्फ सफिशियंट करपाक सीएमान एवरी कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमच्या 20 lakh square meter तेणें कम्युनिटी फार्मिंगेक तेणें 90% सबसिडी दिता म्हणून सांगल्या. मात हें घडोवंक शकता फकत आमकां मॅश फेन्सींग तर घालून दिलें जाल्यारूच तें घडोवंक शकता गोंयांत. कित्याक आनी हें 100% आमचो ऑनरेबल सीएम करतलो. कित्याक हें करतलो जाल्यार खंयचेय कंपनी कडेन जर टायअप करीत मॅश फेन्सींग घालपाक जाल्यार हें चडांत चड बऱ्याक पडटलें. कित्याक कम्युनिटी फार्मर तुका 10% इजिली घालतले आनी हे तर फॅसिलिटी दी जाल्यार आख्ख्या गोंयांत आमची इतली इकॉनॉमी वाडटली आनी आमचे ह्या गोवोरमेंटाचें नांव सदांच आमचे गोंयकार आनी शेतकार आमचें नांव काडटले. हें बऱ्यांतलें बरें काम आमचे सीएमान केल्लेलें आहा. आनी अशेंच स्ट्रे एनिमल्स येता आनी येना जावपाक हे इजी करपाचो प्रोसेस. तशेंच इन्फ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंटाक 4,000 crores दवरलेले आहा. एवरी MLA एवरी कॉन्स्टिट्युएन्सीन तांकां 100 कोटी धरलेले आहा इन्फ्रास्ट्रक्चर वाडोवपाक. तशेंच रस्ते आमचे सगळे इंटरनल मेन रोड आहा तितले आमचे बऱ्यांतले बरे केलेले आहा. आनी तशेंच पावसाच्या पयले आतां आमचे सगळे इंटरनल वॉर्ड रोड जे पिड्यार जालेले आहा ते सगळे आमचे रस्ते जातले म्हणून म्हाका इतली गॅरंटी आहा पावसाच्या पयले. तशेंच पायपलायनी आमचे घातलेली आहा. तशेंच लोक आमकां सांगता ते भाशेन आमचो गोवोरमेंट ही फास्ट एक्ट जाता आनी फास्ट लोकांची कामां जाता. ताका लागून हांव थँक्यू म्हणटा ह्या गोवोरमेंटाक कित्याक लोकांचे प्रॉब्लम ते सोजमता म्हणून. तशेंच STP आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक चड गरजेची. कित्याक आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन 5 तोंय आहा आनी 5 तोंय आसलेल्या कारणान कितें जाता रोखडेंच आमकां उदीक लागता हाफ मिटराक आनी सेप्टीक टँकी मारले जावं सोपीट मारले जाल्यार तिका उदीक रोखडेंच जिरो ना. ताका लागून तें चड आनी चड इम्पॉर्टंट.
तशेंच हिली एरिया जी दोंगरार जी घरां आहा तिंगा कितें आसता तिंगा गाडी वचना तेंचे फुटपाथीक लोक फुटपाथीचेर चलत वयता आनी तेंच्यो सेप्टीक टँकी भरून वतलेली आहा आनी ह्यो सेप्टीक टँकी भरून वतलेल्या कारणान कितें जाता तेंकां त्यो व्हरपाक सक करतलो म्हणल्यार तेंकां टँकर येयना आनी टँकर येयना तेका लागून तेंकां STPची चड गरज आनी STP आतां तुका 100 हावजांक जावं 200 घरांक पासून STP प्लांट तुका अंडरग्रावंड आतां आहा टॅक्नोलॉजी येयलेली अशी घालपाक आनी ते तर करीत जाल्यार हे चडांत चड आमच्या लोकांक बऱ्याक पडटले चडशे कॉलनीनी कितें जाता जेन्ना बिल्डर जे बांदता व्हडली व्हडली बिल्डिंगी थोडे बिल्डर कितें करता पयशे सेव जावंक जाय म्हणून धाकटुली सेप्टीक टँकी बांदता आनी बांदतान चल्ले मागीर लोक कितें करता केन्नाय कोण फ्लॅट घेवंक वयतलो जाल्यार कितें आसता तो आपूण फ्लॅट पळयतना फकत हॉल पळयता बेडरूम पळयता कितले व्हडले आहा ते टॉयलेट पळयता कशें आहा ते बॅल्कनी पळयता मात सेप्टीक टँक आनी सोपीट पळोवपाक कोण वचना तेका लागून सगळ्या लोकांनी तेंय पळोवपाचें आनी हे प्रॉब्लम व्हडले फ्युचराक जायना तशें करूंक जाय तशेंच आमच्या अटल आसरा स्कीम ही स्कीम इतल्या बरी स्कीम इतल्या लोकांनी तेजे बेनिफिट्स घेतलेले आहा आनी तेन्ना ती 1.5 लाख आहली आनी आतां ते 3 लाख केल्या म्हणून हांव थँक्यू म्हणटा आमच्या CMाक कित्याक तो जाणा की आतां सगळी म्हारगाय वाडलेली आहा आनी 1.5 लाखान आतां कांय जायना एटली 3 लाख तेणें वाडयलेले आहा आनी चड करून ही बऱ्याक पडटा आमच्या ST लोकांक आनी ST लोकांक अशी स्कीम केलेली आहा की तुमी जाणा केन्नाय भाडकार कितें करता भाडकार तुका हांकां मुणकारांक सतायता घराक हात लावंक दिना नवो पासून काडूंक दिना मात ही स्कीम अशी आहा की भाडकाराची पासून NOC नासतना ही स्कीम तुज्यान पयले टॉप काडून तेंच्यान घालूंक जाता अशी स्कीम आमच्या ह्या गोवोरमेंटान CMान केलेली आहा प्लस टॉयलेट पासून जाय जाल्यार तेंकां घराक थंय तेंकोन तेंच्यान विदावट परमिशन पासून तेंच्यान बांदूंक जाता म्हणून हे हांव एप्रिशिएट करता आमच्या ह्या गोवोरमेंटाक तशेंच इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक 5,100 crores दिलेले आहा एका एनर्जी डेव्हलपमेंट करपाक तशेंच सोलर एनर्जी प्रोजेक्ट सगळे पंचायतीक दिलेले आहा ऑलमोस्ट 2.2 मेगावॉट्स पंचायतीक आख्ख्या गोंयान दिलेले आहा तेय बेनिफिट्स जातले खुबशे पंचायतीक तशेंच आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन 99% अंडरग्रावंड केबलींग घातलेले आहा 1% म्हाका दिसता चिंबलाक एके कडेन उरलेलो आहा ते म्हाका मिनिस्टरान सांगला ते करून दिता म्हणून ते तर जाले जाल्यार आमचे ते सगळे प्रॉब्लम सॉल्व जातले आनी इम्पॉर्टंट एक मिनिस्टराक सांगपाचें आहा की LT लायन कितें आसता जेन्ना घरां चड आसता तेन्ना वायर लोकांच्या घरांचेर वयता आनी लोकांक ती कितें आसता केन्नाय एक फ्लोर तर वयर काडटलो ते काडूंक मेळना तशेंच कितें काम करूंक वयतले जाल्यार खूब जाण अशे शॉक येवन मेलेले आहा लोक एटलिस्ट ती दाट घरां आहा थिंगासर तरी LT लायन अंडरग्रावंड घालपाची गरज आहा ते तर घाललेले आमचे लोक थिंगासर हॅप्पी जातले तशेंच सोलर सिस्टम हांव मागता हे गोवोरमेंटा कडेन की एवरी हावस हो सोलर गोवोरमेंटान घालचो कित्याक असो तर सोलर तर घातलो सोलर सिस्टम जाल्यार कितें जातलें लोकांक बिलां जितली येता ती कितें करपाची गोवोरमेंटान बँकीक तर तांकां टायप करून दिले जावं कितें अंडरस्टँडींग करून जाल्यार EMI तांकां जितलें बील येता जर कोणाक जर आतां 2,500 बील येता कोणाक जर 3,000 बील येता तितलेंच तांकां EMI घेवपाची आनी जेन्ना तेंचे पळय EMI काबार जाता तेन्ना तांकां मागीर तें फ्री जातली हें तर गोवोरमेंट करीत जाल्यार हें आनीक लोकांक सगळ्याक बऱ्याक पडटलें तशेंच GHRDC तेजेर उलयतना म्हाका उलोवपाचें आहा की CMाक हो डिपार्टमेंट सारको तेज्या मनाक सारको चड लागीं आनी प्रायवेट सॅक्टरान वयता म्हणून हांव सारको चड उमेद भोगता कित्याक प्रायवेट सॅक्टरान गेला जाल्यार आजरानी जॉब अशेंच आमच्या गोंयांत जातले तशेंच रिजर्वेशनूय धरलेले आहा HR स्टाफाक जेन्ना पुलिसीन जॉब येता फॉरेस्टार येता जावं फायर डिपार्टमेंटान जॉब येता तेन्ना आमच्या स्टाफाक रिजर्वेशनूय धरलेले आहा ते आमच्या स्टाफाक खूब बऱ्याक पडटले तशेंच रेग्युलरायझेशन करपाक केला स्टाफाक तशेंच 10 वर्सां पळय कोणें दुसऱ्या कॉर्पोरेशनांनी पळय कामां केलेलीं आहा तेंकांय तेंचेय चिंतलेलें आसा CMान की तेंकांय तेंचें बरें जावपाक तेंचे फॅमिलीक प्रोटेक्शन मेळपाक कित्याक कितें आसता एक पाट तुका तेंकां गॅरंटी आसनासली आनी ह्या हेजेर ते ह्या विश्वासाचेर तेंकां आतां फ्युचराक आनी गॅरंटी जातली आनी ते लोक आमचे हॅप्पी आसतले तशेंच म्हजें घर स्किमीचेर उलयतना ही इतल्या बऱ्यांतली बरी स्कीम ही स्कीम खरें म्हणल्यार खूब आदी येवंक जाय कितले गोवोरमेंट येयले आनी गेले आनी आतां फकत ऑपोजिशन उलयता की ही स्कीम अशी आनी तशी म्हणून मात जे लोक पळय ही स्कीम पळय यूज करता तेंकांच खबर आसता ही स्कीम कितल्या बऱ्याक पळय ती ही स्कीम तुका मुणकारांक इतल्या बऱ्याक पडल्या
जाल्यार तांकां थोडे बरकाट स्वता येताले, तशींच थोडीं घरां भाडकार जावन पासून इरेग्युलर घरां आसलीं. तांकां पंचायती नोटीसी धाडटाले, गव्हर्मेंट तांकां एक पाट थोडी डिपार्टमेंट तांकां स्वता येताले, इलेक्शना टायमार तांकां भिवयताले, अशें करताले. ते प्रॉब्लम सॉल्व केलेले आहा. तशेंच 20 पॉयंट प्रोग्रामान तांकांय भिवयताले. हावजींग बोर्डान ते लोक हावजींग बोर्डान घरां दिलेली आहा, तांकांय त्रास जाताले. तशेंच EWS आनी तशेंच गव्हर्नरान पासून घरां दिलेलीं आहा. ते लोक पासून अशें भिवन दीस काडटाले आनी इलेक्शना टायमार तेंचो फायदो घेताले. हे बऱ्यांतलें बरें काम ऑनरेबल सीएमान तेंचें केलां. आनी थोडी हावजींग बोर्डाची फॉर्मां आमच्या ऑनरेबल सीएमान उरल्या ती करपाक ती तांकां करची, ते करचे. तशेंच म्हजे फ्लॅट हे कोणेच चिंतूंक नासले हे अशें सीएमाच्या मनान येतले म्हणून. हे बऱ्यांतली बरी स्कीम ही हाडलेली आहा. कितें जाता जेन्ना फ्लॅटां जेन्ना घेता फकत एग्रिमेंटाचेर घेता आनी एग्रिमेंटाचेर घेताना जाता कितें खूब वर्सां जालीं आतां अजुनूय तेंचे सेल्डीड जावंक ना. आनी कितें आसता बिल्डर जावं ओनर थोडे कितें करता तांकां ब्लॅकमेल करता, तांकां एक्स्ट्रा पयशे मागता, स्वता येता आनी कितलीं वर्सांच जालीं ते अशेंच फुगार जावन अशें रावता. हे पासून बरेंतलें बरें काम हे आमच्या गव्हर्मेंटान हे क्लियर केलेलें आहा तेंचें. हे बरेंतलें बरें काम अशें फुडें जावचें आनी हेचो फायदो सगळ्यांनी घेवचो, कित्याक तांकां कन्विन्स करपाक हे सारकें इजी पडटलें. तशेंच म्हजें घर आमचे ट्रान्सपोर्टीचेर उलयतना म्हजी बस ही बऱ्यांतली बरी ही स्कीम हाडलेली आहा सिनियर सिटीजनाक. चडशींच आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सी पासून खुबशे लोक हॅप्पी जालेले आहा स्किमीक लागून. खुबशे लोक अशे म्हाका येवन सांगता कित्याक भाड्यानी अशी बसी वचनासल्यो, त्यो बसी पासून आतां वचूंक लागल्या आनी हे लोकांक आतां बऱ्याक पडलेले आहा. तशेंच हांव मागता आमच्या सिनियर सिटीजनाक एवरी सॅटर्डे संडे तांकां फ्री दवरची सिनियर सिटीजनाक. कित्याक एक पाट कितें आसता सिनियर सिटीजनाक आपणाच्या चेडवाक बेवन वचोंक जाय, जावं आपणाच्या चेडो जर आतां मडगांव रावता जाल्यार त्या मडगांवसान म्हापश्यां येवपाक वचपाक सॅटर्डे संडे तो तांकां दवरीत न्हू जाल्यार ते तेंचे लायफान मातशें तांकां कितें बऱ्यापण जातलें आनी फ्रीली सॅटर्डे संडे तांकां भोंवंक मेळटलें. आनी गव्हर्मेंटाकय लॉस जावचें ना, कित्याक सॅटर्डे संडे तुका गव्हर्मेंट ऑफिसां बंद आसता आनी बसी तुका हाफ एम्प्टी आसता. आनी हें तर केलें जाल्यार हे गव्हर्मेंटाक हे लोकांक आमच्या बऱ्याक पडटलें. थँक्यू. श्री संकल्प मणकर. Speaker sir, I rise to speak on the general discussion on the budget for the state of Goa 26-27 presented by our Honorable Chief Minister Dr. Pramod Sawant. Keeping in the mind of vision of Sabka Saath, Sabka Vikas, Sabka Vishwas, Sabka Prayas for Swayambhurna Goa, our Honorable Chief Minister for Goa Dr. Pramod Sawant presented Goa budget 26-27 with the total expenditure projection of rupees 30,195 crores with total received projection of rupees 29,181 crores and projected revenue surplus of rupees 1,666 crores. This year budget focus on achieving Visit Goa through substantial infrastructure, skill development and strengthening core economic sector. The budget privatizes social welfare, healthcare, digital transformation and green energy while promoting self-reliance under the Swayambhurna Goa vision. Our Chief Minister has ensured development and progress in each and every sector benefiting the Goans at large. Speaker sir, speaking on Speaker sir, आयज आमचे colleagues सगळे जाण हांगा उलयलेले आसा. I would like to highlight only few certain points. तेजेर उलोवपाक सोदता हांव. सगळ्यांत important point म्हणटा तो आयज आमचो empowerment of person with disability. Speaker sir, first of all I would like to congratulate our Honorable Chief Minister Dr. Pramod Sawant and Honorable Minister for Empowerment of Person with Disabilities Sri Subhash Phaldesai for successfully conducting International Purple Fest for Goa for the consecutive 3 years. Speaker sir, हेजेर उलयतना मुद्दाम हांव स्पेशली मेन्शन करपाक सोदता जी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर जे तेंच्या विचारधारान तेंच्या म्हळ्यार तेंच्यांनी जो आमचो दिव्यांग भुरग्यांक लागून जो विचार करून जी स्कीम आयज लॉन्च केल्ली आसा ती दिव्यांग घर स्कीम announced by Honorable Chief Minister is indeed a great initiative to provide long-term specialized care for children with disability, particularly focusing on supporting them after their parents are no longer able to. ही स्कीम जी दिव्यांग घर आसा स्पीकर सर ती आमचे जे दिव्यांग लोक आसा तेंचे जर आवय बापूय जशें आमी पळयता आतां आमचे जाणटेले ओल्ड एज होम आसता त्या टायपची ही विचारधारा आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान घेवन हे दिव्यांग
आमच्या लोकांक लागून हे दिव्यांग घराची स्कीम लॉन्च केली म्हाका दिसता हेजो मॅक्सिमम बेनिफीट हो आमच्या ह्या दिव्यांग लोकांक लागून जातलो. फर्दर स्पीकिंग सर, त्याच प्रमाणे आमचे दिव्यांग लागून न्यू स्कीम जी लॉन्च केलेली आसा जी दिव्यांग कौशल्य योजना हेच्या भितर विल बी लॉन्च फॉर पर्सन विथ डिसेबिलिटी अबाव द एज ऑफ 18 years. Under this scheme they will be provide admission to workshop and skill based training enabling them to gain employment and live independently. म्हणजे ह्या स्किमीचे अंडर तांकां जे भुरगे 18 वर्साचे वयर आसा तांकां जो वर्कशॉप हेच्या भितर तांकां एम्प्लॉयमेंट इवन इन प्रायवेट सेक्टर तशेंच गव्हर्मेंट सेक्टरान हे तांकां मेळोंक शकता. सो त्याच प्रमाणे इन द बजेट ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ऑल्सो proposed new scheme titled Equivalency Certificate for Grade 10 for person with intellectual disability. Under this initiative, individual who complete 3 years of structural training with the awarded a Grade 10 equivalent certificate. This will help them pursue skill development and employment opportunity in future. Speaker sir, under Rule 16, I would like to move a motion to extend the duration of the sitting of the House by another 1 hour. The question is that the duration of the sitting of the House is extended by 1 hour. Those who are in favor may say ayes. Aye. And those who are against may say no. Ayes have it, ayes have it. Duration of the House sitting is extended by 1 hour. Manya Amdar. Yes. So Speaker sir, हे जे सांगतालो पळय आयज बजेटान हे सारखे एक उत्तम म्हणल्यार एक इम्पॉर्टंट आसा जे आमचे जे दिव्यांग भुरगे आसा तेंच्या लागून आनी त्या लोकांक लागून हे आमच्या गव्हर्मेंटान ही स्कीम हाडल्या. त्याच प्रमाणे जे आमचे स्टाफ सिलेक्शना भितर हांव परत एकदा ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक कॉंग्रेच्युलेट करता की एक बरें डिसिजन घेतला तेंची जी एप्लिकेशन फी आसलेली ती वे ऑफ करपाक लागून. आनी त्याच प्रमाणे ह्या भुरग्यांक दिव्यांग जे एप्लाय करता तेच्या भितर गोवा स्टाफ सिलेक्शन तांकां एक्सपिरियन्स सर्टिफिकेट आसा ती दिवपाची गरज ना. सो अशी तेंच्यांनी ही 2 भितर स्टाफ सिलेक्शना भितर केल्ली आसा. हे म्हाका दिसता हे मॅक्सिमम बेनिफीट जो आसा हे दिव्यांग भुरग्यांक लागून जातलो. तेज्या लागून हांव परत एकदा आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराचें अभिनंदन करता. स्पीकर सर, उलोवपाक गेले जाल्यार खूब आसा बट हांव चड उलयनासतना हांव मुद्दाम सांगपाक सोदता थोडीशी गजाली. जे ड्रिंकींग वॉटर आसा खरेंच एक ड्रिंकींग वॉटर हो एक मेजर इश्यू आसा आनी आमचो मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सी जी टेल लँडाक असल्या कारणान आनी ऑनरेबल मिनिस्टर हेंचो आमकां सदांच सपोर्ट मेळ्ळो आसा आनी म्हाका दिसता तेंच्यांनी स्वता येवन थंयसर आमच्या बरोबर 2-3 मिटिंगी घेतलेली आसा आनी जी आमकां थंयसर ऑलरेडी आमचे 2 रिझर्वर जे 800 मेट्रीक टनाचे चालू आसा थंयसर ते आमचे बेगीनच्या बेगीन कंप्लीट जावन म्हाका दिसता हो इश्यू जो आसा उदकाचो खंय तरी एट सम एक्सटेंट आमचो सॉर्ट आउट जातलो. जे आमचे मिनिस्टरान गोंया भितर 225 MLDचे वॉटर फिल्टरेशन प्रोजेक्ट्स अक्रॉस गोवा चालू आसा तेच्या भितरूय उदकाचे म्हाका दिसता इश्यू सॉर्ट आउट जातले. त्याच प्रमाणे वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंटाचे जे आमचे मिनिस्टरान जे आमचे रिटेनिंग हॉल्साक लागून आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन खुबशी कामां घेतलेली आसा आनी बजेटा भितर जे प्रोविजन दिला तेच्या भितर ही सगळी कामां आमची जातली. त्याच प्रमाणे ऑलरेडी एडमिनिस्ट्रेटीव एप्रुवल आमकां दिलेले आसा. जे ट्रेडिशनल फिशरमॅन आसा जे बायणा आनी देस्तेरो तेंच्या लागून ती क्रिकाक लागून तेजो बेगीनच्या बेगीन टेंडर जातलो. सो होवूय एक बेनिफीट आमच्या लोकांक हांगा मेळ्ळो आसा. त्याच प्रमाणे हेल्थ सेक्टर हांव परत एकदा ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंताचे धन्यवाद म्हणटा कित्याक जे आमकां एक इम्पॉर्टंट 20 बेडेड PSC जी मुर्मुगांवाक जाय आसली ती ऑलरेडी सगळी एप्रुवल मेळिल्ले आसा. बेगीनच्या बेगीन ती जातली आनी हे बजेटानूय आमकां प्रोविजन दिल्लेलें आसा. हेच्या लागून हांव आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराचे धन्यवाद म्हणटा. त्याच प्रमाणे आमी पळोवपाक गेले जाल्यार मुद्दाम सोशल वेलफेरान जी स्कीम दयानंद सोशल सेक्युरिटी स्कीम जी लॉन्च 25 years पयलीं जालेली आमचे लेट मनोहर पर्रीकर जी लॉन्च केलेली. सो तेजे भितर आयज आमी पळयता कितें जे प्रमाणे आमचे एल्डरली पर्सन आसा आनी हेच्या भितर एक 479 crores आमकां प्रोविजन दवरलेलें आसा. एडिशनल प्रोविजन दवरलेलें आसा आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर. हेच्या भितर म्हाका दिसता जी आमची स्कीम जे आमचे सिनियर सिटीजनांची स्कीम मेळटा हेच्या भितर जे इनक्रीज करपाक लागून वाडोवपाक लागूनय हेच्या भितर आमकां हे प्रोविजन दवरलेलें आसा आनी म्हाका दिसता हे आमकां वाडोवन दिवंक जाय कित्याक जी म्हारगाई आयज वाडलेली आसा त्या प्रमाणे ही वाडोवपाची गरज आसा आनी म्हाका ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर हे म्हाका दिसता हे सिनियर सिटीजनांक हे वाडोवन दितले. त्याच प्रमाणे आमचे ह्युमन एंड चायल्ड डेव्हलपमेंट हेजेरूय भितरूय प्रोविजन दवरलेलें आसा. रुपीज आमचे 330 crores जे महिलांक लागून जे आमी म्हणटा महिला वुमन्स एम्पावरमेंट इज वन ऑफ द की पिलर of Visit Goa 2037 to further strengthen women who
actively contribute to the economic monthly financial assistance. The Graha Aadhar scheme will be increased, for which a provision of rupees 330 crores has been made for the scheme. So ही एक आमच्या म्हाका दिसता महिलांक लागून एक बरी गजाल आसा. मेन जो इश्यू आसा तो आमचो रेव्हेन्यूचेर जेन्ना उलयता जाल्यार हांव मुद्दाम सांगपाक सोदता की आमच्या जी माझे घर योजना जी स्कीम आसा ही खरेंच म्हटल्यार एक उत्तम अशी स्कीम आसा जी म्हाका दिसता आमच्या आख्ख्या भारत देशा भितर ही खंयसरूच जावना. फर्स्ट स्टेट जी आसा ती आमची गोवा आसा आनी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान जे इतले लोकांचे पेंडींग इश्यू असलेले जे लिगल ओनरशीप रायट लिगल आमचे एंटायटल एवरी गोवन सिटीजन हेच्या लागून जे कितलेशे इश्यू असले ते माझे घर योजना अंदर म्हळ्यार हांव असो म्हणूंक शकता कित्याक जी लोकांचेर एक टालती तलवार असलेली तकलेच्या वयर ती आयज ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान गोंया भितर सगळी क्लियर केली आसा. हेजो मॅक्सिमम बेनिफीट आसा तो आमच्या मुरगांवच्या लोकांक मेळटलो. ऑलमोस्ट 90% जी आमची गव्हर्मेंट लँडाची लोकांची घरां आसा कित्याक ऑलरेडी इतले लोक माझ्या कॉन्स्टिट्युन्सीचे माझ्या ऑफिसान येवन आमची सायन घेवन वयताना ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक आनी आमकां धन्यवाद म्हणून वयता. इतली तेंच्या चेहऱ्याचेर जी खुशी आसता जे इतले खुश आसा ते फक्त आता जो प्रोसेस आसा आमचे डेप्युटी कलेक्टर तो बेगीनच्या बेगीन कंप्लीट जावन तांकां ही जी सर्टिफिकेट आसा ती मेळटली हेच्या भितर म्हाका मातसो दुबाव ना. त्याच प्रमाणे जी आमचे रिहेबिलिटेशन बोर्डाच्या अंडर जे 20-25 वर्सां जे लोक ते रावताले तांकां जे फ्लॅट असले ते आमचे रिहेबिलिटेशन बोर्डाच्या अंडर असलेले ते ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान आमचो चेअरमॅन बाब राजेश फळदेसाय यांच्या नेतृत्वा खाली 357 फॅमिलीज हे फ्लॅट त्यांच्या नावार करून दिवपाक लागून ऑलरेडी प्रोसेस स्टार्ट जालो. तांकां फॉर्मां भरून तांकां दिवपाकूय लायलेले आसा. सो अशी ही स्कीम म्हाका दिसता गोंया भितर ही फर्स्ट टायम म्हाजेच कॉन्स्टिट्युन्सीन बाकीच्याय कॉन्स्टिट्युन्सीन ही खूब जाणां हेजो बेनिफीट जाल्लो आसा. आयज हांव मुद्दाम उलयतना आमचे PWDचेर उलयतना हांव मुद्दाम सांगपाक सोदता जे आयज ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान जे आमकां प्रोविजन दवरलेलें आसा आनी स्पेशली आमचे सगळे आमदारा भितर अशें न्हू कितें फक्त रुलिंगाच्या आमदारा भितर इवन जे ऑपोजिशन आसा सगळ्या 40 आमदाराक 100 क्रोर्साचे हे प्रोविजन केलेले आसा. जे बाबा 100 क्रोर्साचे काम तुमकां कसलें काम जाय आपल्या आपल्या कॉन्स्टिट्युन्सीन हें तेंच्यांनी करून घेवचें म्हणून तेंच्यांनी 100 क्रोर्स ईच एंड एवरी MLAक दवरला. हांव मुद्दाम आमच्या हे ऑपोजंट MLAक सांगपाक सोदता जे आयज ते हांगा उलयताले कित्याक हांव आयकतालो तेंचे सगळ्यांचे उलयतना फक्त ते आयज क्रिटिसायज करपाक लागले आनी फक्त एकूच टायटल दिला हे बजेटाक म्हणपाक लागले इलेक्शन बजेट. हांव मुद्दम तांकां सांगपाक सोदता हे इलेक्शन बजेट जे ते आयज म्हणपाक लागलेले आसा कितें आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान हे फर्स्ट टायम बजेट प्रेजेंट करूं ना. हे आतां चवथे फावट 4 बजेट आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान केल्ले आसा. एवरी बजेटाक हे लोकांनी क्रिटिसायज केलेलो आसा आनी आयज जेन्ना हे बजेट आमी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान प्रेजेंट केले जाल्यार आख्खे गोंयचे लोक स्पेशली आमचे बारीक समाजाचे लोक बारीक लोक महिला ही सद्दां खुश आसा. सगळे गोंयचे सगळे लुक्स एंड कॉर्नर्सांसून स्पीकर सर लोकांनी हे बजेट एप्रिशिएट केलेले आसा. आयज आमचे हे ऑपोजिशन जे आमदार उलयले हांगा ते फक्त इलेक्शन बजेट कित्याक लागून म्हणटा कित्याक तांकां भंय जाल्लो आसा. तांकां लोक जे एप्रिशिएट करता ते तांकां खबर आसा बट खंय तरी ते इलेक्शन बजेट म्हणून लोकांक ते सांगपाक सोदता बाबा हेजे भितर तुमकां बेनिफीट मेळपा ना म्हणून. बट आयज हांव लोकांक सांगपाक सोदता हे जे बजेट आसा आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर हेज्या पयलीं 4 फावटी अनाउन्स केलेले आसा आनी तेन्नाय लोकांचे बजेट दिल्ले आसा. बारीक समाजाक लागून बारीक लोकांक लागून गरिबांक लागून हे बजेट केल्लेलो आसा आनी हेजो बेनिफीट पयलींसून लोकांक मेळपाक लागलेलो आसा. तेन्नाय हे लोकांनी क्रिटिसायज केल्लेले आसा. बट आयज फक्त इलेक्शन लागीं पावलेले आसा म्हणून ते टायटल फक्त इलेक्शन बजेट म्हणून लोकांच्या फुडें मांडपाक लागलेले आसा. हांव फक्त आमचे आख्खे गोंयचे जनतेक सांगपाक सोदता हे लोकांचे भितर बळी पडना. हे जे बजेट आयज ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान प्रेजेंट केला ईच एंड एवरी फिल्डान पळया तूं खंयच्या डिपार्टमेंटान पळया सगळ्यांक कितें नाल्यार कितें दिल्लेलें आसा. बट आयज खंय तरी हे एप्रिशिएट करता की एज अ ऑपोजिशन तेंचें कामूच हे ऑपोजीट उलोवपाक लागून बट तेंच्यांनी केलें. बट तेज्या भितर म्हाका दिसता कितें एक एकदम वन ऑफ द बेस्ट बजेट जे आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान ह्या 2026-27 आमकां दिल्लेले आसा. 25-26 दिल्लेले आसा आनी त्याच प्रमाणे 26-27 स्पीकर सर हांव एंड करच्या पयलीं इतलेंच सांगपाक सोदता कीपिंग इन द मायंड द कन्सेप्ट ऑफ विकसीत भारत 2047 our chief minister has put in all his effort while implementing this budget for Goa to give full justice for the Nari Shakti, Yuva Shakti, Kishan Shakti and Garib Kalyan and for a Sampurna Goa and developed Goa. Speaker sir, I support the budget for the Goa for the year 2026-27 presented by Honorable Chief Minister Dr. Pramod Sawant. Thank you sir.
माननीय सभासद जोशुआ. Honorable Speaker, I rise to wholeheartedly support the motion of thanks on the historic and progressive budget speech presented by our Honorable Chief Minister for the financial year 2026-2027. This budget lays down a clear and ambitious roadmap towards Vikasit Goe 2037. On behalf of the people of Mapsa and all Goenkars, I express my sincere gratitude to the government for presenting a forward-looking and development-oriented budget without imposing any new or unnecessary tax burdens on the common citizens. Speaker, sir, Mapsa city has witnessed a remarkable transformation in the post-COVID periods. Our vendors, traders, and small businesses have experienced a steady rise in economic activity, particularly after the commencement of the Mopa Airport in the year 2022. This budget is therefore not merely a financial statement. It is a transformative document that gives Mapsa the platform to pole vault to even greater heights of growth and prosperity. I would like to place on record my appreciation for the targeted interventions announced by our Honorable Chief Minister, which will significantly improve the infrastructure, governance, and the overall quality of life of the people of Mapsa. The Honorable Chief Minister has addressed several long-standing demands of the people of Mapsa: the urban infrastructure and flood management. A massive allocation of 170 crores has been made for urban flood management works in the critical flood-prone zones of Mapsa city. This long-awaited intervention will provide immense relief to the residents who have faced flooding during the increasing rainfall that we have seen during the last monsoon. The waterways improvement. The budget has also provisioned a 54 crore for the improvement of the waterways of the Mapsa-Moira River. This marks the first phase of the Mapsa River Rejuvenation Project, which was promised by our Honorable Chief Minister to the people of Mapsa during the inauguration of the Mapsa River Bridge at Tarikode, Gaosodo in the year 2022. This project will not only improve the drainage of water flow, but will also contribute to the ecological restoration of the entire river system. Speaker, sir, I am proud to inform this august House that the long-awaited Mapsa bus stand redevelopment project that we've been waiting for the last 20 plus years has reached the award stage. The redevelopment will be taken under the PPP mode through the Department of Transport at an estimated cost of 192 crores and will transform the Mapsa bus terminal into a modern transport hub, not only for Mapsa, not only for Bardez, but the entire district of North Goa. Speaker, sir, the sewerage scheme for Mapsa, Aldona and its surrounding areas has been provisioned at 8.35 crore and is scheduled for completion in the month of March 2027, with a significant improvement in sanitization and environmental sustainability in the region. A sum of 56 lakhs has been allotted to the Mapsa Municipal Council for the reconstruction of a retaining wall at a very important playground at Ganeshpuri. In addition, we will have futsal grounds that will be developed across the entire city, creating better sports infrastructure and providing our youth with healthier and more productive avenues. Speaker, sir, the iconic Mapsa market, which is the economic heart of North Goa, will receive a much-needed facelift. This project will include improvements of utility infrastructure, road resurfacing through hot mixing, and the desilting of drains ahead of the monsoons. Speaker, sir, with regards to the road rehabilitation and PWD works, I would like to thank
the Government of Goa, the Honorable Chief Minister, the Honorable PWD Minister, for recognizing the urgent need to restore the roads that were affected by the underground cabling, the roads that were dug up for the water pipeline installation, and of course the sewerage works. The people of MAPSA have been very patient over the last 3 to 4 years during the implementation of this very important basic necessities. I would like to thank them for their patience. I'd like to thank the government for supporting us and making sure that our roads are restored. The people of Angod and Ganeshpuri and other commercial places of MAPSA will be highly grateful. For the first time, the PWD has undertaken road milling and the widening of key points into MAPSA city, right from Green Park till Gandhi Chowk. It will help us greatly in improving the traffic flow and, of course, aid to all the commuters. A total revenue and capital works amounting to 25.65 crores, along with 2.10 crores under the MLA-led, have been sanctioned for MAPSA constituency, and these works will be undertaken shortly. Speaker, sir, with regards to youth empowerment and administrative reforms, the youth of MAPSA will significantly benefit from the PM Setu scheme, under which the government ITI in MAPSA will be upgraded to a spoke ITI. This will bring advanced machinery, digital laboratories, and industry-relevant training directly to our students to ensure that our youth are better prepared for the opportunities that are going to arise in the future. Speaker, with regards to the land records, the access to all land records will also become easier and more efficient for our citizens. The budget proposes an appointment of an additional ISLR officer in the district of MAPSA and construction of a new ISLR sub-office and the establishment of a modern record room equipped with compactors under the Digital India Land Record Modernization Program. This will greatly simplify land-related services for our people, not only in MAPSA, but the entire Taluka of Bardes. Speaker, sir, this budget clearly reflects the commitment of the double-engine government to the principle of Antyodaya, ensuring the development reaches the last person in this society. It provides a clear, inclusive, and forward-looking blueprint for the holistic development of the constituency of MAPSA and, of course, the entire state of Goa. I congratulate the Honorable Chief Minister and his entire government and all the officers for presenting such a balanced, inclusive, and a growth-oriented budget. With these extensive initiatives, the Honorable Chief Minister has once again reassured the people of MAPSA and, of course, the state of Goa that development will continue and that the future of our state is secure. In the words of our Honorable Chief Minister, Bhupaji Garazna, and the people of Goa can move forward with confidence. Jai Hind, Jai Goa. माननीय मुख्यमंत्री. स्पीकर सर, बजेटाचेर हांव उत्तर दिवपा खातीर उबो आसा. मानादीक सदस्यांनी वेगवेगळे विशय केले. आमच्या रुलींग ब्रांचीस हांच्यांनी बजेटाक सपोर्ट केलो. विरोधी ब्रांचीसांतले म्हजे बाकीचे सगळे हांच्यांनी वेगवेगळ्या पद्दतीत एक्सप्लेन करता आसतना वेगवेगळ्यो गजाली सांगल्यो. बट स्पीकर सर, एक गजाल हांव 7वे फावटी कंटिन्युअसली हे बजेट मांडटा आनी हे बजेट पास करून घेता आसतना particularly for the multiple critical supporting documents या बजेटाच्या बरोबर हांवें सबमिटूय केल्या, which is especially, Speaker sir, the economic survey report. Every time economic survey report, it is just not just the book, but exactly what the fact I am doing in the entire year ह्या बुकात already Speaker sir आसा आनी त्या खातीर ते लिपोवपा सारकें कांय ना Speaker sir. ज्यो गजाली एक्चुअली करता आमी वर्सभर त्यो त्या निमित्तात लोकां समोर येवच्यो. स्पीकर सर, बऱ्याच जाणांनी म्हणजे बजेट हे फुगो आहा, फक्त तुतले एकूय इम्प्लिमेंटेशन जायना, ह्योय गजालीचो आरोप जो केलो. हांव स्पीकर सर सांगपाक सोदतां की एक्शन टेकन रिपोर्ट हांवें ताच्या बरोबरूच सबमीट केला आनी एक्शन टेकन रिपोर्ट दिता आसतना स्पीकर सर, इट इज ऑलमोस्ट 99.53% आमी ज्यो बजेटांत मांडलेल्यो गजाली ज्यो आसा त्यो इम्प्लिमेंटूय केल्या. म्हाजें जर म्हणणें आसा
लेट देम गो थ्रू इट. कारण उदळ मानाधिक सभासद उलयतालो की आमी बेस्टच बजेट मांडटा ते बेश्टे पुस्तकी आंकड्यांचो खेळ. स्पीकर सर, म्हाज्या खातीर हो आंकड्याचो खेळ न्ही. हे आर्थीक नियोजन एका वर्साच्या राज्याचें आर्थीक नियोजन कशें आसचें, राज्याची आर्थीक उदरगत कशी जावची आनी इट इज अ विजन डॉक्युमेंट. इट इज फॉर द विकसीत गोवा 2037 हाजो फावंडेशन घालपी हे बजेट आसा. म्हणून हांवें म्हटलें की एक्शन टेकन रिपोर्टान एवरी आमी प्रत्येक गजाल जी आसा म्हाका दिसता त्या त्या डिपार्टमेंटाच्या वेळार तुमी वयचे तितूंतल्यान आनी ती जाल्यार खरेंच जावंक ना जाल्यार विचारचें. म्हणून एक्शन टेकन रिपोर्ट दिला. तो एक्शन टेकन रिपोर्टूय बी स्पीकर सर पळोवचो आनी त्या एक्शन टेकन रिपोर्टान प्रत्येक डिपार्टमेंटाची म्हणजे ऑलमोस्ट 99% म्हणजे कितले पर्सेंटेजीन खंयचो प्रोजेक्ट जाला, खंयचो प्रोजेक्ट प्रोसेस जाला आनी खंयचे आमी सांगलेले कितें करूंक जाय 2-3 गजाली त्योय बी तितून मेन्शन केल्या. स्पीकर सर, फाटल्या वर्साच्यान एवरी टायम आय एम प्लेसिंग इट इज एन जेंडर बजेट. हे जेंडर बजेट दिता आसतना ह्याय फावटी 26-27 जेंडर बजेट जो आसा हो आमी दिलो आनी हातूंतल्यान वुमन लेड डेव्हलपमेंट इट इज एन आर्टिक्युलेटेड बाय द हॉनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी. नारी शक्तीक कितलो म्हत्व दिला आनी तातूंतल्यान वुमन लेड डेव्हलपमेंट कशा पद्दतीन जावपाक शकता. आनी 2026-27 आमी जेंडर इक्विलिटी हाडपा खातीर सेक्टोरियल प्रायोरिटी दिवपा खातीर आनी इट इज एन कोर प्रिंसिपल ऑफ शेपिंग द गव्हर्नन्स पॉलिसी फॉर्म्युलेशन आसतलें, पब्लीक फायनान्स आसतलें. हातूंतल्यान हो जेंडर बजेट जो आसा हो आमकां खरोखरूच म्हत्वाचो आसा आनी तातूंतल्यान इट इज सिमलेस वर्टिकल एंड हॉरिझॉन्टल इंटिग्रेशन अंडरस्कोर हे करपा खातीर इट इज डेलिवरिंग द इक्विटेबल एंड इन्क्लुझिव्ह डेव्हलपमेंट. इट इज एन एट एवरी लेवल ऑफ द गव्हर्नन्स. हे करपा खातीर हो जेंडर बजेट जो आसा हो म्हज्या गव्हर्मेंटान प्लेस केला आनी वी आर मॉनिटरींग इट कंटिन्युअसली आनी मॉनिटर करता म्हणून तर आमकां पॉसिबल जाता जेंडर बजेट दिवपा खातीर दीस जेंडर रिस्पॉन्सिव्ह बजेटींग हे मुखार दवरलां. म्हाका दिसता गोंयची जर्नी टुवर्ड्स अबाउट द जेंडर रिस्पॉन्सिव्ह गव्हर्नन्स आनी वीच इज एन वुमन्स एम्पावरमेंट आनी इक्विटेबल डेव्हलपमेंट ह्या बाबतींत हो जेंडर बजेट जो आसा आनी इट इज एवरी सेक्टर एवरीवेर आमी कितें कितें करूं शकता. पूण हांवें मुद्दामून म्हटलेलें की एखादी आमची गरीब ट्रायबल महिला पासून ते मेडिकल एडमिशनाक मेळोवपी चली हाच्या खातीर कसल्या पद्दतीच्यो कशा पद्दतीच्यो स्किम्स आसा ताच्या खातीर आमी प्रोविजन कितल्या मोठ्या प्रमाणात खंयसर कितें केलां हे ह्या जेंडर बजेटांतूय बी आमी दाखयलां आनी ताकाच लागून हे आमी सबमीट केलां. स्पीकर सर, इतकेंच न्ही तर मिड टर्म फिस्कल प्लॅन होय बी ह्या बजेटाच्या बरोबर सबमीट केल्लो आसा आनी ताकाच लागून ह्या बजेटान हांव एन्श्योर करपाक सोदता स्पीकर सर इट इज अ ट्रान्सपरन्सी आनी अकाउंटेबिलिटी ह्या फायनान्शियल रिपोर्टिंग स्टेटमेंटांत म्हज्या सरकारान ऑलवेज दिल्या आनी इतके ट्रान्सपरन्सी अकाउंटेबिलिटी आसा आमी. स्पीकर सर, हे सांगता आसतना म्हणजे बजेट हे विजन ऑफ द विकसीत गोवा 2037 वीच इज अ रिलेवंट सेक्टर आमी जर पळयत जाल्यार इकॉनॉमिक सच एज इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट, ग्रीन एनर्जी, इट इज अ बेटर हेल्थ केअर, social security, it is an upgrading education, easing the public transport and effective delivery of the public service. हे जे मूळ कोर इश्यूज जे बजेटाचे आसा ते तांच्या मुखार दवरल्या आनी हे सगळे सांगता आसतना 30,195 कोटीचो रेव्हेन्यू बजेट मुखार दवरता आसतना रेव्हेन्यू एक्सपेंडिचर 21,970 crores with the capital expenditure of the 8,225 crores रुपीजचो कॅपिटल एक्सपेंडिचर ह्या वर्सा खातीर आमी करतले वीच इज एन फिफ्थ रेव्हेन्यू कन्सिक्युटीव फिफ्थ इयर ऑफ द रेव्हेन्यू सरप्लस बजेट ऑफ द 1,666 with a fiscal deficit which is an estimated of 3,895 crores which is below the 3% of the GSTP which is well within the prescribed limit हो आमी मुखार दवरला. स्पीकर सर, आमी जर पळयत जाल्यार हांव थोडोसो फोकस इकॉनॉमी आनी स्टेट इन्कम हाजेर करता. GSTP दाखयता आसतना स्टेट प्रोजेक्टेड which is in 1.31 lakh crores of rupees आमी प्रोजेक्ट केला. द ग्रोथ ऑफ द ओवरऑल इकॉनॉमी इज एक्सपेक्टेड टू बी स्लो डावन ड्यू टू द मिडल ईस्ट सिनारियो. फाटल्या पेक्षा मातसो स्लो डावन आसा कारण एट प्रेझेंट जो मिडल ईस्टर्न सिनारियो जो जाला हाजी तत्राय आमकां आसा म्हणून तो आमी प्रोजेक्टेड 1.31 lakh crores इतको दाखयला. स्पीकर सर, हे सगळे दाखयता आसतना बी पर कॅपिटा इन्कम विच इज एस्टिमेटेड 8.18 lakhs crores. मानसीक LOP विचारतालो मागीर तुमी सोशल सेक्टराच्यो स्किमी कित्याक दिता. स्पीकर सर, ताकाय खबर आसा की कशा पद्दतीन आमी पर कॅपिटा इन्कम जो आसा पळय न्ही हो कॅल्कुलेट करता तोय जाणा बट तरी आसतना सुद्दां
ऑफकोर्स म्हणजे एखादो जर गरीब मनीस असलो तर श्रीमंत मनीस त्याचो एवरेज इन्कम जो कॅल्क्युलेट करून हो इन्कम जेन्ना आमी करता विच इज एन 8.18 lakhs पर कॅपिटा एस्टिमेटेड इन्कम दाखयल्लो आसा. स्पीकर सर आमी हय की सेकंडरी सेक्टराचेर भर दिता आसतना विच इज कॉन्ट्रिब्युट्स अप्रॉक्सिमेटली द 90% ऑफ द गोवन इकॉनॉमी आनी हातूंतल्यान मागीर मॅन्युफॅक्चरींग आयलें सर्वीस सेक्टर आयलो विच इज द गोवाज फाटलीं कितलींशींच वर्सां आमी टुरिजम इंडस्ट्री असल्या कारणान आनी मॅन्युफॅक्चरींग बाकीच्या हातूंतल्यान 90% हो आमकां सेकंडरी सेक्टरांतल्यान येता आनी विच इज द 10% स्पेशली फ्रॉम द एग्रीकल्चर सेक्टर आनी मायनींग सेक्टर हातूंतल्यान 10% इन्कम हो ह्या सेक्टरांतल्यान येता. स्पीकर सर आमचो कंटिन्युअसली वेरियस इन्सेंटिव्स आमी दीत आसा टू बुस्ट करपाक MSME सेक्टर आसतलें हातूंतल्यान बजेटानूय बी वेरियस स्किम्स आमी हेतून प्रोविजन केल्ले आसा. स्पीकर सर स्टेट एज एक्सपेक्टेड पब्लीक फायनान्साचेर उलयता आसतना एक्सपेक्टेड टू बी द स्टेट रेव्हेन्यू सरप्लस फॉर दीस फायनान्शियल इयर ऑल्सो 26-27. स्पीकर सर आमी जे पळयता की जरी डेट एक्सपेक्टेड असलें विच इज रिमेन इन द सस्टेनेबल लिमीट आमी जर फाटलो कंप्लिटली म्हणजे इंट्रस्ट रिपेमेंट जो करपाक जाय हाची तत्राय आमकां आसा आनी ताकाच लागून FRBM एक्टाच्या अंतर्गत 26-27 सकयल म्हणजे डेट टू द GSDP रेशियो हाजेर बरेच जाण उलयले. म्हाका स्पीकर सर म्हाका खबर आसा कंटिन्युअसली आय एम मॉनिटरींग थ्रू द फ्रॉम द 2021 टू टील 26-27 हो जो रेशियो आसा कंप्लिटली ह्या इयराच्या एंडिंगाक आमी वीच वील बी द 25% ह्या लेवलाचेर हाडपा खातीर म्हणजे कंटिन्युअसली फायनान्शियल मॅनेजमेंट हे सुरवात आसा आनी एट द एंड ऑफ द 26-27 it will the ratio will be the debt to the GSDP ratio will be the 25% हो आसतलो. स्पीकर सर आमी एक्सपेक्ट करता की इट इज एन approximately 1,600 crores of rupees this is a special assistance from the government of India. मनादीक सदस्य कोण तरी उलयलो की सगळ्या स्टेटीक मेळटा तितून तुमी कितें तरी खूब व्हडलें कितें केलें ना. स्पीकर सर विच इज दोज हू आर डुईंग द रिफॉर्म्स तांच्याच खातीर वेगवेगळे रिफॉर्म्स केल्या उपरांतूच हो जो 50 वर्साचो इंट्रस्ट फ्री लोन जो आसा पळय न्ही हे रिफॉर्म सगळे केल्या उपरांतूच गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया इज अशेंच अलाव करिना. स्पीकर सर वी वॉन्ट टू डू द स्पेशल रिफॉर्म्स ताच्या खातीर आनी तातूंतल्यान विच इज एन एक्सपेक्टेड 50 वर्साचो इंट्रस्ट फ्री लोन हातूंत आमकां एक्सपेक्ट आसा इट वील बी द मोर देन 1,600 crores हो आमकां हातूंतल्यान मेळटलो. स्पीकर सर हांव प्रत्येक डिटेल्स हातूंतल्यान वयचो ना बट तरी सुद्दां म्हणजे ह्या बजेटाचेर उलयता आसतना म्हणजे जायत्यो गजाली प्रत्येक जाणांनी उलयल्या. हांवें मुद्दामून हे फावटी की गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचेर हांगासर आशिल्ल्यो इन्स्टिट्यूशन्स म्हणजे आमकां कळना की डायरेक्ट इनडायरेक्ट वीच कॉन्ट्रिब्युट्स फॉर द स्टेट म्हणजे हांवें मुद्दामून NIOचो NCPORचो वॉटर स्पोर्ट्स इन्स्टिट्यूट ICR ह्या सगळ्या इन्स्टिट्यूशनचो उल्लेख केल्लो. वी ऑलवेज हालीं स्पीकर सर इट इज एन वर्ल्ड ओशन कॉन्फरन्स बिग कॉन्फरन्स वीच इज ऑर्गनायज्ड बाय आमच्या NIO नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ ओशनोग्राफी अशा पद्दतीचे दे हॅव ऑर्गनायज वी हॅव जस्ट सपोर्टेड फॉर देम आनी हो सपोर्ट केल्ल्या कारणान वेरियस द ओशन रिसर्चाचे सायंटिस्ट इट इज मोर देन 700 पीपल्स दे हॅव विजिटेड दॅट इज बिकॉज ऑफ द नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ ओशनोग्राफी. स्पीकर सर इंडिया एनर्जी वीक जो हांगासर नाव वीच वील बी द परमनंट वेन्यू गोवा फॉर द इंडिया एनर्जी वीक हातूंतल्यान इट इज अ ग्लोबल लेवलाचे वेरियस CEOs वेरियस लोक जे हांगासर आयले आनी आमच्या ONGCन हो जो हांगासर घडोवन हाडलो ONGCत येदो व्हडलो जो कन्वेन्शन सेंटर्स जे हांगासर उबे केला आनी हातूंतल्यानूय बी गोंयच्या इकॉनॉमीक बीच इज कॉन्ट्रिब्युट्स आमी जाका म्हणटा की गोंयचें नांव ग्लोबली वचपाक ही इन्स्टिट्यूट हांचो रोल जो आसा हो स्पीकर सर खूब म्हत्वाचो आसा तातूंतल्यान करता. स्पीकर सर हांव पर्सनली थँक्स म्हणटा सगळे मिडियांक की जेंच्यांनी वेगवेगळ्या पद्दतीत हो बजेट लोकांक कळपा खातीर आपल्या पद्दतीत तेंच्यांनी खूब बऱ्या पद्दतीत तो प्रेजेंट केलो बऱ्या पद्दतीत इजिली लोकांक कळयलो. हय कोणी तरी धुरंधर 2 बीन म्हटलां आसतलें हांव म्हाजी स्तुती कर म्हणटा स्पीकर सर ओके आनी ताच्या खातीरूय बी म्हणजे जाय तेंच्यांनी वेगवेगळे स्टेटमेंटूय केले बट प्रत्येकाच्या कल्पना कोणी तरी सिक्सर मारली आसतली कोणी आनी कितें म्हटलें कोणी तरी AI प्रेजेंट हाव द सायंटिस्ट कॅन प्रेजेंट म्हणजे आतां आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स कशा पद्दतीत हय आमी प्रत्येक गोश्टीचेर फोकस करता आसतना एग्रीकल्चर पासून AI पर्यंत आमी हातूंतल्यान हाजो आस्पाव जो आसा पळय न्ही ह्या बजेटांत आसा आनी म्हणून म्हटलां आमी वीच वील बी द फ्युचरिस्टीक बजेट
फॉर विकसीत गोवा 2037 हातूंतल्यान कसो सगळ्या सेक्टरांतल्यान जातलो हाजेर भर दिवपी बजेट हो बजेट आशिल्लो आणि म्हणून तर म्हणजे हाज्या खातीर प्रत्येक न्यूज पेपर न्यूज चॅनल मिडिया हांच्यांनी ह्या बजेटाची स्तुती केली कारण त्या बजेटात कशा आनी ताका लागून हांव थँक्स तांकां म्हणटा की ताका लागून सामान्य मनशाक हो बजेट जो आसा खूब बऱ्या पद्दतीन हो बजेट कळ हिजो खंयच्याच पद्दतीचो टॅक्स आमच्या स्टेटींतल्या लोकांचेर न लायता हांव विरोधकांक दिसता की दीस इज ओन्ली द इलेक्शन ओरिएंटेड बजेट इलेक्शनाक एक वर्स आसतलें बट बजेट प्रत्येक फावटीचो बजेट हांवें खंयचोच कर न लादता दिल्लो बजेट आसा पळयत जाल्यार आनी वेवस्थीत रित्या आमी जशें म्हणटा की गोंयच्या लोकांचेर खंयसरूच भार न पडटा स्टेटीचो रेव्हेन्यू बी वाडोवचो हाज्या खातीर म्हज्या सरकारान म्हणजे हांवें जेन्ना म्हटलें की 19,000 कोटी वयल्यान आतां आमी 30,000 कोटी ह्या हाजेर पावल्या आनी ताकाच लागून हो बजेट मांडटा आसतना वेगवेगळ्या हाजेरूय फोकस केला. स्पीकर सर ह्या हाजेर वयता आसतना हांव जनरल एडमिनिस्ट्रेशन हाजेर डिटेलान न वतना आमी पळयता की मॉनिटायझेशन ऑफ द डिफरंट असेट्स हो कशा पद्दतीन इजिली करपाक शकता हाजेर भर म्हज्या सरकारात पुराय दिला आनी म्हणून तर वेगवेगळे कडेन पडीक आशिल्ले वेगवेगळे क्वार्टर्स बिल्डिंग्स ह्यो कशा पद्दतीन परत एकदां रिनोवेट करून म्हणजे असेटूय क्रिएट करप आनी मॉनिटायजूय करप हाजेर भर दिला. म्हाका खबर आसा की फुडल्या 5 वर्साच्या कार्यकाळांत हाजो खूब मोठ्या प्रमाणांत फायदो हो सरकाराकूय जातलो गोंयच्या लोकांक जातलो गव्हर्मेंट सर्वंटाक जातलो. स्पीकर सर फ्युचरिस्टीक व्यू आमचे लोक जे अयोध्या वतले फाल्यां सकाळी वेलंकनी वतले फाल्यां सकाळी हातूंत इवन दो वेलंकनी वी आर रायटींग अ लेटर थंयच्याच सरकारा कडेन आमी लेटर बरयलां की तांच्यांनी बी जागा आमकां दिवची थंयसरूय बी गोंयचो यात्री निवास बांदपाची आमची तयारी आसा ज्या पद्दतीन पंढरपूर आसतलें किंवा आमी अयोध्या आसतलें आमी दिल्लीत आसा मुंबयत आसा वेलंकनीक सुद्दां आमच्या जे वेलंकनीचे डिवोटीज थंय वता तांच्या खातीर हें प्रोविजन करपाक जाय म्हणून ऑलरेडी वी आर इन टॉक विथ देम जागा मेळना फुडें थंयसरूय बी सुरवात करतले बट लोकांचो विचार करून स्पीकर सर हे आमी केलां. स्पीकर सर ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशन ह्या माध्यमांतल्यान हांवें जशें सांगलां की हांव परतूय म्हणटा स्पीकर सर कारण हे जॉब पयलीं गोंयकार करिनाशिल्ले कोणी विचारता कसले जॉब काय म्हणून बट आज बरेचशे फावटी म्हणजे जेन्ना इवन दो नेपाल बिपाल हांगांतल्यान लोक येताले ते हे जॉब करपाक बट आज आमी तांकां एक बरी ट्रेनींग दिली तांकां आपली जॉब सेक्युरिटी दिली तांकां एवरी इयर इन्क्रिमेंट दिल्या तांकां गव्हर्मेंट जॉबान तांकां रिजर्वेशन्स दिले आनी हाका लागून खूब मोठ्या प्रमाणांत भुरगेय बी जॉयन जाता ना जाल्यार 10वी फेल जाल्ले भुरगे 12वी फेल जाल्ले भुरगे हांकां खूब मोठ्या प्रमाणांत जॉब मेळनासले. ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशन हातूंतल्यान हांकां नोकरी एप्रॉक्सिमेटली 6 ते 7,000 भुरगे आत्तां जॉब करता. आमचो टार्गेट आसा की गव्हर्मेंटात एनादर 2 ते 2,500 आनी प्रायवेट सेक्टरांतूय बी ह्या वर्साच्या भितर आमी म्हटलां जाका गॅप जो आसा पळय न्ही म्हणजे आमी गॅप एनालिसीस करतले तेच्या बरोबर तो डिफरन्स पे होय बी सरकारा कडल्यान दितले त्याच बरोबर ताका स्किलिंग रिस्किलिंग अपस्किलिंग करपाचो आमचो सरकाराचो प्रयत्न आसा इवन दो इन फ्युचर म्हणजे अशा पद्दतीन ताका स्कील करून वेगळे कडेन तांकां प्रायवेट सेक्टरानूय बी बऱ्या पद्दतीच्यो ऑपॉर्च्युनिटीज ज्यो आसा ह्योय मेळपा खातीर सरकारा कडल्यान आमी प्रयत्न सुरवात केल्या. स्पीकर सर स्टाफ सिलेक्शन होय एलओपीन कॉंग्रेच्युलेट केलो थँक्स फॉर डॅट. म्हाका दिसता इट वील बी द गव्हर्मेंटाचो एक आमी जाका म्हणटा की म्हाका माविनाक त्यांनी सांगलें आपूण फाटल्यानूय बी तशें उलयना म्हणून स्टाफ सिलेक्शनाक आपूण फाटसून आनी फुडसून दोनी कडेन एप्रिसिएट करता. ऑफकोर्स आमी सगळ्या जाणांनी म्हणजे टॅलंट पूल जो आसा पळय न्ही हो गव्हर्मेंटात येवपाक लागलो ओके त्या खातीर म्हाका दिसता खंयच्या कॉन्स्टिट्युन्सीचे वांटून दिवपाचो प्रश्न नासता कारण कोण जे एग्जामीक बसता कोण जे शिकता ते पास जातले शेवटी त्या ती ह्या कॉन्स्टिट्युन्सीनी तरी ते बरें जालें की म्हाज्या मतदारसंघांतल्यान चड जाण डायरेक्ट सिलेक्ट जावंक ना ते हांव म्हणटा कारण टॅलंट आसलेल्या फोंड्या मतदारसंघांतल्यान हायेस्ट इट इज फ्रॉम द 63 कॅन्डिडेट 2000 सिलेक्ट जाला इट इज टोटली ट्रान्सफरंट. पयरच्या एका पेपरान तो सगळो रिपोर्टूय हाडलो आनी तेंच्यांनी कंप्लिटली ऑन एन एवरेज आमी म्हणटा तशें सगळ्यात कमी मार्क्स दवरला. आतां भुरग्यांक एग्जामीक बसपाक लाय तांकां तूं हें कर प्रवृत्त कर म्हणटा तें नाका थंयसर प्रवृत्त करूं नाका हांगा एग्जामीक बसप प्रवृत्त करप गरजेचें आसा जेणे करून स्टाफ सिलेक्शनाक बसपाक लागतले इवन दो जीपीएससीक बसपाक लागतले यूपीएससी एमपीएससी कारण गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाच्यो बाकीच्यो एग्जामी गोंयच्या भुरग्यांनी दिवपाक जाय ताच्या खातीर हें बरी गजाल आसा स्टाफ सिलेक्शन वीच इज एप्रिसिएटेड. स्पीकर सर म्हणजे प्लॅनिंग एंड स्टॅटिस्टिक्स डिपार्टमेंट इट इज ऑलवेज जो
ओवरऑल हेजें काम जें आसा तें प्लॅन करता आसतना गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाच्या बरोबर कोऑर्डिनेशन आनी वेरियस प्रोजेक्ट्स हांगासर हाडप वेरियस तांकां वेगवेगळे इम्प्लिमेंटेशन जे आसा पळय ह्या डिपार्टमेंटाच्या मार्फत सदोदीत करीत आसता. स्पीकर सर, आमी पळयता की डायरेक्ट बेनिफीट ट्रान्सफर एप्रॉक्सिमेटली म्हणजे आमी म्हणटा की फक्त दयानंद सामाजीक सुरक्षा योजना गृह आधार न्ही 183 स्किम्स इन्क्लुडींग द स्कॉलरशिप्स ह्यो आमी डीबीटीच्या माध्यमांतल्यान ह्यो टोटल स्किम्स दिता. हितूंतल्यो 123 ह्यो गव्हर्मेंट ऑफ गोवाच्यो आनी 63 ह्यो गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाच्यो. हाजेर बरेचशे फावटी आमी लक्ष वचना आनी बरेचशे फावटी उलयता तेन्ना तेजेर फोकसूय जायना. 183 स्किम्स, इट इज नॉट लेस. आनी त्या खातीर ह्यो सगळ्यो डीबीटींतल्यान वता. कोणाकूच म्हणजे आमी पयशांचो चेक व्हर हे सांगना, ताका डायरेक्टली डीबीटी माध्यमांतल्यान हे जे आसा पळय ह्यो स्किम्स तेंच्या अकाउंटाचेर आमी जाका म्हणटा की दयानंद सामाजीक सुरक्षा योजना पासून इन्सेंटिव्ज ऑफ मिल्क इन्सेंटिव्ज हाज्या पर्यंत ह्यो तेंच्या अकाउंटाचेर वता. गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाची ट्रायबल स्कॉलरशिप्स पासून ते अटल आश्राचे पयशे हे त्यांच्या अकाउंटाचेर वचपाचें काम हे आमच्या सरकारान केलां. डीबीटी हो कन्सेप्ट ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजीनूच हाडलो. नाजाल्यार पयलीं आमकां पंचायतीन वयचें पडटालें की आमचे पयशे येयल्या काय म्हणून. तेच परिस्थितीत सुरू आशिल्ले. त्या खातीर डायरेक्ट बेनिफीट ट्रान्सफर टू डायरेक्टली टू देअर अकाउंट हे हाज्या पयलीं शक्य नाशिल्लें. हे फक्त म्हणजे मोदीजीच्या सरकारांतल्यान 2014तल्यान डीबीटी सुरू जाली. म्हणून आयजूय बी हांवें एक बटन दाबलो वांगडाच आनी 45 कोटी रुपया आयज सोशल वेलफेअराच्यान हेजे 45 कोटी एका दिसाक लोकांक दर म्हयन्याक आमी कमीत कमी 50 कोटी रुपया डायरेक्ट बेनिफीट ट्रान्सफरांतल्यान लोकांक ट्रान्सफर करता. 543 कोटी रुपया एन्युअली जाता. हे आमी गोंयच्या बेनिफिशरी जावं पळय हेका दिता. हे हांवें फक्त स्किमीचे सांगले. ताज्या भायर मिल्क इन्सेंटीव उरला, ताज्या भायर एग्रीकल्चर इन्सेंटिव्स उरला, ताज्या भायर स्कॉलरशिप्स उरल्या, ते वेगळे. त्या पयशांचेर हांव उलोवंकूच ना. 543 कोटी रुपया हे डीबीटींतल्यान हाजेच वयता फक्त स्किमीचे. ओके, हे जे सांगले तुका ती पेट्रोलाची स्कीम बीन ती नुस्तेकारांची ती सेपरेट आसा. हितून वयल्यान ह्या स्किमीन हांवें तुजी हेजी पेन्शनूय धरूंक ना, सी फेराराची पेन्शन धरूंक ना. ती आतां म्हयन्याक दिवपाक सुरू केली. ती करता रेग्युलर. म्हाका तेजी चिंता आसा. तेजो कैवारी तूंच न्ही, तर तेज्या कैवारी आमी आसा. त्या ती स्कीम हाकाच रिजनल तकले हलयता. कायम तो सांगत आसता. कारण ती हेजी स्कीम आहा पळय न्ही आमची सी फेरर्सची स्कीम ती तांकांय बी दिवपाची रेग्युलर आमी दिता. आनी ताकाच लागून खंय तरी एखादो दुसरो पुल्लो आसतलो. बट आयच्या हांवें कळ्ळें कित्याक हें कळना. कित्याक हांवें एक तरी एक दीस येवंक ना आसत. वाडोवपाचें हांवें सांगलां तें तुमी सांगपाची गरज ना. हांवें बजेटान डिक्लेअर केलां मरे वाडयतलो म्हणून. तें ऑलरेडी डिक्लेअर केलां. हांव वाडयतलोच तें. वाडय म्हणून कित्याक सांगपाचें. हय, आमी क्रेडीट आमकांच मेळपाक जाय तेजी वाडयता म्हणटा कोणी. कितें तें हय रे ती सी फेररची बी परमनंट शेवटी ताका पयशे दिवप एकूच गजाल आसा म्हाका ती. ते सगळे जाणटे 60 वर्सां जाल्या उपरांत ताका 2000 मेळटे जातले. तेच्या ऐवजी ताका एडिशनल थोडे चड दिवपाक पडटले. परमनंट करता ती कांयच चिंता ना. ती करता परमनंट. कारण एकच आफ्टर ऑल म्हणजे तेंय बी आमीच करता स्पिकर सर. तांकां कोणाक गरज ना. ती चिंता आमकांच आसा. म्हणजे स्वर्गीय मनोहरभाई पर्रीकर हांच्यांनी विजन दवरून म्हणजे तूं विचार कर भारतीय जनता पार्टीचें सरकार हे सातत्यात खूब फुडलो विचार करता म्हणून तुका सांगलें हांवें. म्हणजे मनोहरभाई पर्रीकरान 2002 विचार केल्लो. 2025 सुद्दां म्हणजे हाजे कितल्या पद्दतीन विजनरी तकलेंतल्यान जाणट्यांक 500 रुपया ताज्या उपरांत भारतभर दिवपाक पयशे सुरू जाले. स्पिकर सर तो पर्यंत भारतभर कोण पेन्शन हे पयशेच दिनाशिल्लो. पयलीं तांच्यांनी सुरवात केली. ताज्या उपरांत सगळी कडेन अशा पद्दतीन लोक ते गिमिक्स म्हणून तुवें सांगलें कितें करतात दॅट इज अ डिफरंट. पण आमकां जेन्यून आसा म्हणून तर एका दिसा आयज हांवें त्या खातीर सांगलें हेन्स फोर्थ एवरी म्हाका दिसता दर 10 तारखेक बटन दाखोवप एकट्याक कोणाक तरी आपय. दर 10 तारखेक येयलो काय जाल्यार तूं पयलीं दुसरो बटन आतां तूं दाब फुडल्या 10 तारखे दीस. तिसरो बटन वुमन अरे आमी 5 दीस लेट केले जाल्यार ते रेग्युलर केले 10 तारखेच्या 10 तारखेक. फुडलो बटन दाबपाक युरीक बरोबर घे आनी बटन दाब जाय जाल्यार फुडले फावटी फुडल्या म्हयन्यात. तेज्या उपरांत एकदां वेंजीक घे बरोबर आनी बटन दाब. म्हणजे रेग्युलर वयताय तांकांय कळटलें खंयसरूच चुकाना. कारण ह्या फावटी कारण इट इज अ म्हाका फक्त कित्याक करचो पडलो कार्यक्रम कारण लोकां पर्यंत मॅसेज वचूंक जाय कितले पयशे वयता हें कळप हें गरजेचें आशिल्लें म्हणून हांवें सांगलें. स्पिकर सर हांव एड्युकेशन हायर एड्युकेशन टॅक्निकल एड्युकेशन सेक्टरांत आमी वेगवेगळे शिक्षा सेतू पासून तो वेगवेगळे मुख्यमंत्री उडाण भरारी आसतली किंवा एक टॅक्नॉलॉजी बिझनेस इन्क्युबेटर आमी वेगवेगळ्यो गजाली म्हणजे हायर एड्युकेशन लेवलाच्या पासून
ते युनिव्हर्सिटी लेवलाच्या पर्यंत वेगवेगळ्यो गजाली केल्या. हांवें म्हज्या बजेटाच्या स्पिचींतल्यान उलोवन दाखयल्या. पण हांव एक गजाल मुद्दामून सांगता, म्हणजे युनिव्हर्सिटीचेर उलयता आसतना खूब जाण बरें काम केलां पळय न्हू तें उलोवपाक जाय. PM उषा ह्या स्किमीच्या अंतर्गत पयले फावटी 100 crores ऑफ रुपीज युनिव्हर्सिटीक मेळ्ळ्या. भितरले 35 crores ऑफ रुपीज युनिव्हर्सिटीन स्पेंड केले आनी थंयसर इन्फ्रास्ट्रक्चराच्या सयत रिसर्च सेंटर पार्क हो तेंच्यांनी उबो केलो. त्या खातीर हांव एप्रिसिएट करता युनिव्हर्सिटीकूय बी की खूब बऱ्या पद्दतींतले अशा पद्दतीचे इन्फ्रास्ट्रक्चर आनी PM उषा स्कीम ही यूज करपी पुराय भारत देशांत गोवा युनिव्हर्सिटी ही पयली आसा. अजून पर्यंत बाकीचे कोणीच यूज करूंक नासले. आमी एप्रिसिएट करपाक जाय. स्पीकर सर, आमी आमच्या एक्चुअली सायन्स अँड टेक्नॉलॉजीच्या मार्फत इनोव्हेशन टेक्नॉलॉजी रिसर्च कंपोनंट जो आसा पळय हो इन्स्टिट्युशनांनी सुरू करचो आनी ताच्या खातीरूय बी म्हणजे सायन्स अँड टेक्नॉलॉजी अँड हायर एड्युकेशन इज कमिंग टुगेदर आनी तांकां आमच्या हितूर कॉलेजींनी रिसर्च सुरू जावचो हाच्या खातीर सपोर्ट करपाक सुरवात केला. स्पीकर सर, इंडस्ट्री आनी एड्युकेशन एकत्र येयल्या. हायर एड्युकेशनांतल्यान कॅम्पस इंटरव्यू सुरू जाल्या. आमी आतां म्हणजे त्यांचो रिजल्ट केन्ना तरी एप्रिलान जातलो, बट तेंचे आतां आमी ह्या मार्च म्हयन्यांतल्यान आय हॅव डिसायडेड इन द खांडोळा कॉलेज आमी केन्ना तरी ह्या दिसांनी अरेंज करतलो. तुकाय कळयतलो खांडोळा कॉलेजींतलो. इट इज एन ऑल द म्हणजे सरावंडींग युनिव्हर्सिटी वील कम अँड वील टेक द इंटरव्यू ऑफ द जे कोण पयलीं पास आउट जाले आनी आतां ग्रॅज्युएशन पास आउट जातले तांचो इंटरव्यू जातलो. म्हणजे पयलींच प्लेसमेंट जो आसा पळय हो पयलीं ठरतलो. हाज्या पयलीं फक्त तो इंजिनियरींग कॉलेजीन जातालो, डिप्लोमा कॉलेजींनी जातालो, ग्रॅज्युएट लेवलाच्या कॉलेजींनी जायनाशिल्लो. बट वी हॅव ऑलरेडी टायट आनी आतां तो ग्रॅज्युएट लेवलाच्या कॉलेजींनी जातलो. म्हणजेच आमी जे म्हणटा की तांकांय ग्रॅज्युएट पास आउट जायना फुडें दोज हू आर इंट्रस्टेड दे कॅन डायरेक्टली प्लेसमेंट तांकां इंडस्ट्री वो डायरेक्टली दितले. आमी तांकां कंपल्सरी केला आनी वील गिव द इन्सेंटिव्स फॉर दोज इंडस्ट्रीज दे आर गिवींग द प्लेसमेंट. हांच्या खातीर आमी इन्सेंटिव्हूय दितले म्हटल्यार. बट आमच्यो मेजर इंडस्ट्रीज ज्यो आसा म्हणजे फार्मा इंडस्ट्री आसतल्यो किंवा बाकीच्यो ज्यो इंडस्ट्रीज आसा ताका तेंच्यांनी प्लेसमेंट करचें आनी सरावंडींग आसतल्यो इंडस्ट्रीज पयस वचचें पडचें न्ही. म्हणजे फॉर एक्झाम्पल सांखळे वील कॅटर बाय द बिचोले, होंडा, पिसुर्ले ह्या सगळ्या इंडस्ट्रींतल्यान जातल्यो. म्हापसा कॉलेजीस वील इंडस्ट्रीज बाय द आमचे खोर्ले आसतली, पिलन इंडस्ट्री आसतली, ह्या सायडींतल्यो सगळ्यो इंडस्ट्री. अशा पद्दतीन पुराय म्हयनोभर जो आसा पळय वेगवेगळो प्लेसमेंट आमच्या प्लेसमेंट सेलच्या वतीन जे आमी मॉनिटर करता इंडस्ट्री आनी हातूंतल्यान आनी ही हे सुरवात केल्ली आसा. स्पीकर सर, आमी हे फावटी बालरथ जो आसा पळय बालरथ रिप्लेसमेंट स्कीम सुरवात केल्या. तांकां नवीन बालरथ जे आसा स्टेप बाय स्टेप कोणाक फर्स्ट दिल्ले त्या बेसिसाचेर तांकां बालरथ दितले. स्पीकर सर, जी स्पेशल स्कूल्स जी आसा त्या सगळ्या स्पेशल स्कुलांक विथ द चिल्ड्रन विथ द स्पेशल नीड येवजण म्हणजे तांच्या खातीर एक स्पेशली वेगळी येवजण सुरवात केल्या. म्हणजे तांच्या खातीर लागपी इक्विपमेंट म्हणजे चेतना हायस्कूल कुडचड्या वयले इट इज वन ऑफ द बेस्ट. दे हॅव ऑल इक्विपमेंट. तांच्यांनी गव्हर्मेंटाच्या एडाच्या भायर वचून तांकां थंयसर लागपी इक्विपमेंट म्हाजें तरी म्हणणें आसा कोणी जर अजून वचून पळोवंक ना जाल्यार मुद्दामून चेतना स्कूल एकदां पळोवचें. हांव 2दा पावलो त्या स्कुलांत. बाप निलेश काब्राल आमचे ऑनरेबल MLA आसा. दे आर स्पेशली फॉर द इंटलेक्च्युअली डिजाबल्ड भुरग्यांक स्कूल कशा पद्दतीन जावची ते तांच्यांनी एक इक्विपमेंटाचो लॅब एस्टाब्लीश केला. बरो मनीस सुद्दां. एनी हांव सगळ्या स्कुलाक म्हाका दिसता वेंदीची तकली केन्ना केन्ना गरम जाता. वेंदीन सुद्दां हय वेंदी केन्ना तरी हांव थंय गेलां म्हणून सांगलें तुका थंड जाता तकली एकदम. केन्ना तरी एक 5 मिनटां मुद्दम निलेश ताका व्हर एकदां आनी एकदां तूं 5 मिनटां त्या भितर बस आनी तूं पळय. हांव म्हणटा तुका तेज्या उपरांत तुका कळटलें की म्हणजे कूल आसप सुद्दां म्हणजे कितें हें तुका कळटलें. मंत्र्यान आपले असले रूप दाखयले हांगाच एक रूम करचो पडलो. आमी निलेश काब्रालाक सांगता वायट धरनाका केन्ना केन्ना याद जाता आमकां आमची तकली चलता म्हणून आमी सांगचें पडटा. हांगा एक रूम करचो पडलो बारीकसो एक प्रोविजन करूं येता. स्पीकर सर, एक रूम म्हाजे तकलेर बर्फ आसा आनी तोंडान साकर आसा. आसा अशें केन्ना जायना. बट स्पीकर सर केन्ना केन्ना कदाचित हांव त्याय खुर्चेर बसला आनी हांव हांगाय बसला. हावजान असलो प्रसंग केन्नाच पळोवंक नासलो फाटल्या 14 वर्सांक. इट इज एन हांवें म्हणटा की सडन म्हाजे कडल्यान आयलो म्हणून हांवें म्हटलें की सडन चुकून म्हाज्या कडल्यान आयलें येवपाक जायना. हांवेंनूय थंड आसपाक जाय म्हाकाय खबर आसा. बट हांवें म्हटलेल्या स्टेटमेंटाचेर हांवें कितें म्हटलां ताजेरूय हांवें ऑलरेडी सांगलां की हांवें तांकां आतंकवादी म्हणूंक ना. हांवें फक्त वेंदी उलयल्या उपरांत म्हाजें स्टेटमेंट येयला तोंडांतल्यान. तो वेंदी उलयल्या उपरांत अजूनय सांगता
घरा आणि त्या बद्दल कोणाक जर वायटूय दिसला आसत जाल्यार तेंच्यांनी वायट धरचें न्ही. म्हाजें चुकलां, म्हाजें म्हणपाची तयारी आहा तितली, कांयच हरकत ना, म्हाजें चुकलां. बट इतको राग येवचो न्ही, कोणाकूच येवचो न्ही म्हणून म्हणल्यार ताका थंयसर गेल्यार बरी गजाल जातलें. एनी हांव स्पिकर सर, आमी मडगांवां जो आसा पळय न्ही, हो आमी मठग्राम ग्राम संकुल ह्या वर्साच्यान सुरवात करता आनी अलॉटमेंटूय करता. ना, आमी अलॉटमेंट करता. अलॉटमेंट करून इन्फ्रास्ट्रक्चर जो आहा पळय न्ही, प्लॅन रेडी जाला तेजो, कांयच चिंता करूं नाका. मठग्राम संकुल तो दवरली आहा. हांव स्पिकर सर, आमकां ते आसा त्या स्कुलांक ताका अलॉटमेंट करपाक जाय, आमी करता अलॉटमेंट, तेंच्यांनी बांदूंक सुरवात करच्यो. डेफिनेटली आमकां हें आहा. स्पिकर सर, आमी न्यू एड्युकेशन पॉलिसी हाजेर डिस्कशन खूब मोठ्या प्रमाणात जाला. पण आमचे GSCRT हे खूब बरें काम हे करीत आसा. वेगवेगळ्या पद्दतीचे तांकां जे वेगवेगळे टिचर्स आनी ते दिवपाक जाय ते आमी दिल्या. स्पिकर सर, स्किल डेव्हलपमेंटाच्या वतीन आमी मुख्यमंत्री सुकन्या कौशल्य विकास प्रोत्साहन योजना ही मुद्दामून सुरू केल्या. IITN चली भुरगीं हे फावटी जी एडमिशन घेतली तिका फीस भरपाची गरज ना. आनी IITयांतल्यान वेगवेगळे कोर्सीस सगळे कडेन सुरू आहा, तेणी फीस भरपाची गरज ना. ती ह्या सगळ्यांक हेका तांकां म्हणजे फ्री ऑफ कॉस्ट एडमिशन जे आसा पळय न्ही ते दितले. इवन दो फॉर द शॉर्ट टर्म ड्युरेशन कोर्सीस आमी सुरू केल्या. IITयेत आमचे थंयसर एक प्रायवेटली 2-3 कडेन म्हणजे एविएशन स्किल डेव्हलपमेंट सेंटर आसा, तांचे कडेन टायअप केला. थंयसर हॉस्पिटॅलिटी दुसरे कोर्सीस हे सुरू करपाचे आसा. स्पिकर सर, हातूंतल्यान आमी म्हणून म्हटलां की इवन दो IITयेंतल्यान अशा पद्दतीच्या वेगवेगळे ट्रेनिंग जे आसा पळय अपस्किलिंग करपाचें काम हे आमच्या IITयेंत सुरवात केलां. स्पिकर सर, हांव बाकी फायनान्स हाजेर उलयता आसतना हांवें जे सांगलां, DBT आमच्या सरकाराची, मागीर UPI आसतले बाकीचे सगळे म्हणजे एडवान्स सेक्टरांत आमच्या फायनान्स सेक्टरांत काम करीत आसा. इवन दो स्पेशली फॉर द EDC खातीर आमी म्हटलां तरी 2 वर्सां हे फावटी लोन दिवपाचें आनी 2 वर्साच्या भितर जर ताका दिसलें की आपलो बिझनेस आतां सेटअप जायना जाल्यार तेणी विदावट इंट्रस्ट तो वन टायमानूच ते लोन जे आहा पळय न्ही हे परत करूं शकता. ती येवजण मुख्यमंत्री मॉडिफायड इंट्रस्ट रिबीट स्कीम ही EDCंतल्यान काडल्या. EDCन आमचे आतां ADIचे सेंटर आसा, जेंकां आमी फक्त हँड होल्डिंगूय करता, तांकां इवन दो कशा पद्दतीचो बिझनेस करचो आनी मागीर EDCच्या वतीन फायनान्शियल सपोर्ट हे दिवपाचें सुरू केलां. EDC वेगवेगळे कडेन आपले कॅम्प लायतले. दोज हू आर इंट्रस्टेड फॉर द सेल्फ एम्प्लॉयमेंट तांकां ट्रेनिंग दिवप, तांकां फायनान्स दिवप, हें काम EDCन खूब मोठ्या प्रमाणात सुरवात केलां. स्पिकर सर, हांव GSIDCचेर सांगता आसतना अभिमानान सांगता की GSIDCक 25 वर्सां पुराय जाली. परत हेंय बी भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराच्या कार्यकाळात सुरवात जाली. 25 वर्सां पयलीं GSIDC ही स्पेशल व्हेकल पर्पज व्हेकल मनोहरभाई पर्रीकर यांच्यानी सुरवात केली आणि मायकलान पयरूच तेजी 25 वर्सां आपल्या नाजरी रिसॉर्ट हांगासर मनयले. मागीर निलेश बाब काब्राल, सुभाष फळदेसाय आशिल्ले आनी फाटल्या 25 वर्सांक एक तुमी आशिल्ले, हय सुभाष शिरोडकर आशिल्ले. हय, इट इज आफ्टर ऑल फंक्शन 25 वर्सां सेलिब्रेट करपा खातीर बरो कार्यक्रम आनी त्या निमित्तान 25 वर्सांक गोंयांत कितें कितें प्रोजेक्ट GSIDCंतल्यान केल्या हे कंप्लीट केले, हे लोकांच्या मुखार दवरले. तेच्या खातीर कॉफी टेबल बुकूय एक तांकां काडपाक लायल्या. त्या निमित्तान खरोखर म्हणून हांवें सांगलें BJP सरकाराक लॉंग टर्म विजन आसा. मनोहरभाईन फुडल्या 25 वर्सां पयलीं जे GSIDC सुरू केल्ले पळय न्ही त्या GSIDCच्या मार्फत आयजूय बी तुमी सांगता की आपलो प्रोजेक्ट जाल्यार GSIDCक दी मातसो बेगीन जातलो म्हणून. प्रावडली त्या खातीर सांगता. हांव उलयतां मागीर उलय लास्ट एक्सपिरियन्स दिता कंप्लीट करता ते कंप्लीट करता. वायस चेअरमॅन आसलो पयलो. स्पिकर सर, हांव सांगता की ह्या वर्साक सगळ्यांचे कंप्लीट करपाक जाय. इलेक्शनाच्या पयलीं चेअरमॅन कॉफी टेबल बूक काडपाक जाय तो कंप्लीट. स्पिकर सर, आमी ताज्याय खातीर फायनान्शियल प्रोविजन तांच्या खातीर आमी सेपरेट फंड हो GSIDCक एलोकेट केल्लो आसा. तेय बी जे आसा प्रोजेक्ट आमी पुराय करता. सगळे प्रोजेक्ट एका वर्सान कंप्लीट जायना. सगळे प्रोजेक्ट थोडे प्रोजेक्ट जे आसा पळय न्ही ते फुडें वयता मागीर दुसऱ्या वर्साक वयता. हय, थोड्या प्रोजेक्टांक तांच्यांनी डेपोजीट करपाचे आसता पयशे. फॉर युअर कळपाक जाय म्हणून सांगता, फॉर एग्जाम्पल हेल्थाचे प्रोविजन आहा ते हेल्थान तांकां पयशे दिवपाक जाय मागीर ते कर म्हणून, तशें आसा ते.
सगळे GSRTC कडेन आसता. मायकल Speaker sir, sewage treatment corporation is again आम्ही फायनान्स डिपार्टमेंटाच्या वगैरे हाडल्यानंतर की सिवेज कॉर्पोरेशनचे काम हे नेटान सुरवात केला. पहिल्यान पयली वेगवेगळे कडले सिवेज ट्रीटमेंट पयली प्लांट सुरवात करपाक केल्या. नाजाल्यार जातालें कितें आमी सीवर लायन घालून दवरता, परत कनेक्शन दिवंक ना, परत रस्ते फुडें सगळें जातालें. प्लांट पयली घालून ते सुरू करप आनी सायड बाय सायड सुरू जावपाक जाय हाज्या खातीर फोकस दिला. कोणूय तेजें प्रोविजन 191 crores of rupees आसा आनी असलेले कामां सगळीं पयल्यान पयली ह्या वर्साच्या भितर आमी सोंपोवपाची ठरयल्या. प्रत्येक कामां हांगासर मेन्शन आसा. कंप्लिशन डेट कसली कितें कसली कंप्लिशन डेट केन्ना कंप्लीट जातले प्रोजेक्ट ते सिवरेज प्लांटात कितली वर्सां जाले पोरवरी उरला मुरमुगा उरला अजून स्पीकर सर ताका आमी एक्शन टेकन रिपोर्ट दिता त्या रॉंग आहा तो एक्शन टेकन रिपोर्ट सगळो रॉंग तो मागीर दिले त्या प्रोजेक्टाच्या वेळार. तो प्लॅनिंग अँड स्टॅटिस्टिक्सा पळय डायरेक्टर आहा तेणे गेल्या त्या वर्सा जुवारी ऑब्झर्वेटरी टावर कंप्लीट जालो. स्पीकर सर हे 10 इतले करतले प्रोजेक्ट हे 10 करतले बेस्ट ऑलरेडी जालो आपूण पयली एक वर उलयल्या. 3 वर्सां तुवें एक्सटेन्शन दिला 3 वर्सां एक्सटेन्शन दिला. अकाउंटेबिलिटी घेवपाक जाय. स्पीकर सर तांकां सांग ते एक वर उलयल्या आनी एक वर उलयता आसतना हांवें डिस्टर्ब करूंक ना. तूं आतां 2 वर उलयला 2 वर पूण तुमी डिस्टर्ब करूं नाका मरे. माननीय हांव 2 वरां उलयना. माननीय सदाशिव विरेश बाब उलोवनी न्ही माननीय मुखर्जी उलोवनी जालें उलोवनी प्रत्येक गजाल आयकून घेता तुमची आयकून घे बरोवन दवर. बरयताय प्लांट मँग्रोव्जान घालता मागीर कोण उडयतले प्लांट मँग्रोव्जान घालता राव मरे कोण उडयतले अरे लोकांक कॉन्फिडन्सान घेयन आसतना जेन्ना प्लांट घालता तेन्ना प्लांट कोण उडयतले आता हांव उलोवंक काय नाका. कॉन्फिडन्सान घेयन आसतना फ्लोर ऑफ द हाऊस आय एम ऑन द फ्लोर ऑफ द हाऊस हांकां हाडून दाखोवचें म्हाका. मंत्री महोदय बसात. बस बस आमदार बस. लोकांक कितें सांगतले अरे एक मिनिट लोकांक कितें बाबा सांगपाचें मागीरूय 5 मिनटां मेळची ना तुका असलेली. बस मंत्री महोदय एक मिनिट. PWD आमचे PWDचे डायनामीक मिनिस्टर हांच्या भांडवल खर्चा खातीर 1321 कोटी रुपया प्रोविजन केल्ले आसा. म्हाका दिसता हे फावटी रस्ते मेजर खंयचेच खणचे न्ही म्हणजे मेजर रस्ते खंयचेच खणचे न्हू. केबल घालपा खातीर आसतले नेटवर्क केबल घालपा खातीर जावं किंवा इलेक्ट्रिकल केबल घालपा खातीर आसा ते पयलीं खणटा जाल्यार रस्तो करच्या पयलीं खणात. कंपल्सरी आमी केला हे फावटी आनी तातूंतल्यान तेंच्यांनी प्रत्येक हे फावटी एक बरी गजाल कितें केल्या ती सांगता विच इज द GIS मॅपींग ऑफ द रोड. बरेचशे फावटी खंयचो रस्तो कितले फावटी जाता पळय तो कळना. हे फावटी रस्तो करतना तेजे GIS मॅपींग जातालें. इट इज रस्तो फ्रॉम हियर टू देर. पयलीं GIS मॅपींगचे फायल सायन जातली आनी मागीर एक्सपेंडिचर सँक्शनाक वयतली म्हणजे जेणे करून कंट्रोल येतलो. जर सकयल्या लेवलाचेर सुद्दां कोण रिपीट काम करूंक सोदता आसत न्ही जाल्यार ते रिपीट काम करपाक मेळचें ना. म्हजें सरळ म्हणणें आहा ती GIS मॅपींग इज अ मस्ट. GIS मॅपींग वेगळी टीम PWDनूच बसल्या ते एप्रुवल दितले ताका एक्सपेंडिचर सँक्शनाक वयच्या पयलीं. ह्या फावटीचे सगळे रोड हे तेच दितले आनी तेज्या म्हणजे तो रिकॉर्डाचेर उरतलो कायमचो. इट इज परमनंट म्हणजे हो रोड केन्ना केला तो सुद्दां तांकां कळटलो आनी मागीर एक्सपेंडिचर सँक्शनाक फायल येतली. ताच्या शिवाय येवची ना. वीच इज स्पेशली 40 मतदारसंघा खातीर आमी 100 कोटीचे प्रोविजन केला. तुमचे वेरियस रस्ते हातूंतल्यानूय मेन्शन केल्या आनी इवन दो म्हाजें तर म्हणणें आहा की खंयच्याय मतदारसंघात जर एखादी बिल्डींग तिजे म्हणजे शीट्स रिप्लेस करपाक जाय किंवा ती रिनोवेट करपाक जाय. एकदां आमी म्हणटा कशें खंयची सरकारच्या PWD बिल्डिंग्स खात्यान जर ती घेवंक ना आसत जाल्यार म्हाजें म्हणणें स्पेशली तुमी बिल्डींग खात्याक कळोवची. बरेचशे फावटी आमी बऱ्योच बिल्डींग रियूज करपाक घेवप गरजेचें आसा. आतां हांवें तशें म्हटलां तें फोंड्याचें आमचे म्युन्सिपाल्टीत बांदलेली व्हडली बिल्डींग आमी ऑलरेडी हेज्या खातीर घेतली. सिवील सप्लाय डिपार्टमेंट शिफ्ट केलें आतां. परत थोड्या दिसांनी आमी थंयसर वेळ पडलो जाल्यार मामलेदार डेप्युटी कलेक्टर ऑफिसूय शिफ्ट करपाची फाल्यां हांवें पळोवपाक आसलें कारण बिल्डींग बांदून गेली 5 वर्सां जाली बेश्टीच आसा. तिचो कांयच उपयोग जायना.
म्हणजे लोक एक तर भाड्याक आमी दिली जाल्यार ताका तें भाडें परवडना म्हणून ते लोक भाड्याक घेयना कारण वयर 3ऱ्या फ्लोराचेर कसो वयतलो ती लिफ्ट सारकी ना वेगवेगळे इश्यू आहा म्हणून हांव म्हणटा सगळे आमदार आनी मंत्र्यांनी सुद्दां म्हणजे अश्यो जर बिल्डींग बांदून बेश्टी उरल्या आसत जाल्यार ताचो बरो उपयोग गव्हर्मेंट कामाक खंयच्या हाडचो खंयच्याय शहरान आसूं खंयच्याय गांवांत आसूं जाल्यार तो तुमी सजेस्ट करचो म्हणजे सरळ म्हणलें मागीर सजेस्ट कर आतां नाका प्लीज तुजें मार्केट उरला स्ट्रक्चरल ऑडिट जे पट तुवें सांगला यू गिव अस एन अश्योरन्स 31 मार्चा होणे जे स्ट्रक्चरल ऑडिट ऑफ स्कूल स्ट्रक्चर्स पयले दिसा तुवें सांगला यू वूड डू दिस स्ट्रक्चरल ऑडिट वेदर इट इज सेफ और नॉट सेफ जेन्ना हांवें सांगलां तेन्ना ते 31 मार्चा पयलीं हांवें ऑलरेडी ताका तूं इन्स्ट्रक्शन जायत दिले सांगता म्हाका कांय जायना 31 मार्चा हाडला मातशें ते 342 शाळा उरल्या गव्हर्मेंटाच्यो स्ट्रक्चरल ऑडिट करपाच्यो त्यो हांवें करूंक लायल्या जालें हय बाबा फायर फायटींग सगळ्या शाळांनी घालप तशें शक्य ना सगळ्या सायडीक हय अरे तिको उजो पेटना शाळांनी सांगता हांव मागीर बाबा स्पीकर सर आम्ही 4,000 कोटी त्या मतदारसंघाच्या नावार बरोवचे ना स्पीकर सर हांव एक मिनिट आमदार बाब एक मिनिट तुका अरे सारखे पॉइंट सारखा 4,000 कोटी होया रे एक तुका परत एकदा ऐक तू माझा सगळो टाइम खातलो स्पीकर सर हांव तुका तुझे फाटले 100 कोटीचे लिस्ट जे आहा पळय तुझ्या मतदारसंघात मोडला तुझे अरे हांव परत एकदा सांगता हांव तुका तू कितें समजला खबर आहा PWDकूच 100 कोटी म्हणून PWDक 100 कोटी नो इट इज एन ऑल मागीर तेजे लिस्ट दिता मरे हांव फाल्यां सगळ्यांची लिस्टां दिता एक कडेन दिता अरे बूक दिना रे लिस्ट दिता रे हांव स्पीकर सर हांकां हांव लिस्ट दिता हांच्या मतदारसंघात फाटले फावटी 100 कोटी कशे जाल्या पळय न्हू कितें करता WRD कडेन वयता वेगळे इलेक्ट्रिसिटी कडेन वयता वेगळे हांव अरे म्हाजें आयक तू बस दाखयता बस दोगूय जाण बसात दोगूय पयलीं बसात हांव सांगता तें आयक हांव परत एकदा सांगता तुका 100 कोटीचो हिशोब सांगता हांव हिशोब सांगता मरे तुका अरे तू बस गुणयना हांव तुका तू बस न्ही 100 कोटीचो हांव निव्वळ हिशोब सांगता सोशल वेलफेराक जे पयशे तुमच्या अकाउंटार वयता पळय न्ही ते ह्या 100 कोटीन लायना आमी आं तूं बी आशीत जाल्यार तसो जाल्यार तूं म्हणटा ते लायला काय म्हणून तुका खंयचे पयशे लायता तेय सांगता हांव तुमी जो PWDचो तुमच्या ओन मतदारसंघान घेतात ओके बिल्डींग घेवं किंवा रोड्स घेवं इलेक्ट्रिसिटी ओके WRD स्पेशली देन द टुरिजम ओके ताज्या उपरांत मेजर डिपार्टमेंट इज आमचे DWD सिवरेज ओके GSIDC ह्या ज्या 7 ती जाली पळय न्हू हातूंत जे तुमी प्रोजेक्ट घेता तेच तुमच्या आनी तेय परत सांगता इट इज नॉट द स्टेट प्रोजेक्टांतले न्ही आनी नॉट द नॅशनल हायवे प्रोजेक्टांतले न्ही स्टेट आनी नॅशनल हायवे प्रोजेक्टांतलो एक पयसो तुजे आतां आमी तो हे केलो पळय तुजो स्टेट हायवे तो तितून लागना तुजे पयशे जातले सांगता हांव तुका फाल्यां लिस्ट दिता परत तुका फाल्यां लिस्ट दिता फाल्यां उलोवया अरे हांव सांगता न्ही तुका फाल्यां लिस्ट दिता मरे अरे तुका फाल्यां लिस्ट दिता स्पोर्ट्स मान्य सदस्य तुम्ही सगळो हो जो पळय विशय आसा न्ही पळय एकटो मदीं उठान उलोवं नाका स्पीकर सर मान्य मुख्यमंत्री तुम्ही तेंचे कडेन पळोवन तांकां बस म्हणपाचो विशय ना तुम्ही तुमचो जो पळय विशय आसा तो मांडा अरे स्पीकर सर ताका लिस्ट दिता कोणी कळटलें RD आनी स्पोर्ट्स आयले परत भितर अरे चांगले तुका सगळे कॅल्क्युलेट करून परत उठटा मरे तू अरे मातसो बस ठीक आहे ताका बसपाक लाय एस्टिमेट करू मनीसू नाही RDN बसा काय ना
स्पीकर सर विरेश बाब पळय सर तेका सांगा आता वाटिना म्हणून बस आता वाटिना मागीर बसा पयली बसा परत पळय बसा सांगता तुमचो सगळो टायम हांव पळय करता हो टायम कट करतलो हांव मदीं जो वयता तो सांगता मरे अरे हांव लिस्टेड उलोवपाक इश्यू ना तुमकां उलोवपाक इश्यू ना बसा स्पीकर सर हांवें सांगलें फाल्यां लिस्ट दिता म्हणून न्ही फाल्यां लिस्ट दिता मरे हांव अरे फाल्यां लिस्ट दिता आयज गडबड करूं नाका फाल्यां लिस्ट दिता बस सुरेश बाब बस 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 सुरेश बाब बस रे तू आता पळय 10-15 मिनिटं जाली तू अरे तशें प्रोविजन न्ही परत एकदा सांगता तुका हांव आतां फॉर एक्झाम्पल ऐक म्हजें ऐक म्हजें ऐक आतां हांवें DDWचे प्रोविजन जे आहा ते 25% वाडयला बरोबर काय न्ही DDW फाटले फावटी आसले तेच्या पेक्षा 25% पयशे तेजे चड वाडल्या ओके हातूंतल्यान तेका जवळपास म्हणजे आमी तेका म्हणटा की 478 रुपीज हे तेका टोटल कॉस्ट जो आहा पळय न्ही हो तुमची सगळी पायपलायन बदलपाक हे करपाक तो कितें आपल्या एकटाच मतदारसंघात घालतलो 478 करोड रुपीज तो सगळ्या मतदारसंघांनी वांटून घालचो ना 500 कोटी रुपया तो कितें सांगार हाडून खर्च करतलो घालतलो मरे तो मागीर हे कितें हांगा वांटपाचे आहा तर ते पयशे माननीय मुख्यमंत्री कितलो टायम लागतलो न्ही अर्दे वर Under Rule 16, I would like to move a motion to extend the sitting of the duration of the sitting of the House by 30 minutes. Half an hour. The question is that the duration of the sitting of the House is extended by 30 minutes. Those who are in favor may say ayes, and those who are against may say no. Ayes have it, ayes have it. The duration of the House sitting is extended by 30 minutes. माननीय मुख्यमंत्री स्पीकर सर हे पळय तेका हांव एकूच सांगता कॅपिटल एक्सपेंडिचरा खातीर निव्वळ पयशे 4,500 कोटी रुपया दवरल्या सगळे जर काडीत जाल्यार ओन्ली फॉर द कॅपिटल एक्सपेंडिचर अरे ते सेपरेट ते सांगता तुका मागीर तुका लिस्ट दिता कोणी जाल्यार हांव सांगता राव बस आता आय विल गिव यू लिस्ट पयली हांव फायल पयली लिस्ट दिता तुमकां मातशे भटा सांग मातशे फायल आमदी ते पास कर सगळे ते कोडे आसोता थोडे कॅल्क्युलेटर घेवन बसतले मागीर सुरेश बाब बसा सुरेश बाब बसा सुरेश बाब बस माननीय मुख्यमंत्री तुम्ही उत्तर द्या कॅल्क्युलेटरूय दिता लोकांकडे तुम्ही डिस्कशन करू नका क्रॉस डिस्कशन आणि क्रॉस डिस्कशन करपाक परत उठले जायत तुमचा टायम फाल्यांचो कट करतलो बेंजी बाब बस स्पीकर सर ड्रिंकिंग वॉटर आमच्या मिनिस्टरान सांगला त्या प्रमाणे ओके वेरियस प्रोजेक्ट तेंच्यांनी घेतल्या आनी वेगळे डिपार्टमेंट केल्या उपरांत म्हाका दिसता ह्या डिपार्टमेंटाक आतां नव्या मोठ्या प्रमाणात कामाक लागलेलो आसा मंत्री नवीन आसा ओके विथ एनर्जेटीक सगळी कडेन वचून तो स्वता रिव्ह्यू घेता स्वता लॉस कितलो लॉस जाता ग्रावंड लॉस कितलो जाता कित्याक लॉस जाता इवन दो आमी जशें म्हणटा की आमकां उदक जें आसा पळय न्ही हें ऑलमोस्ट 20 रुपया पर क्युबिक लिटर पडटा म्हणजे आमी उदीक काडी पासून आनी आमी लोकांक जें दिता इट इज नॉट मोर दॅन 4 रुपीज आमकां पडटा कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन इज 25 रुपीज आनी आमी लोकांक दिता ते 4 रुपया 4 रुपयान जे आहा पळय उदीक आमी लोकांक दिता आमकां कॉस्ट 25 रुपया पडटा म्हणून म्हाज्या लोकांक एकच रिक्वेस्ट आसा की नळाच्या उदकान झाडां शिंपची न्ही नळाच्या उदकान गाडयो धुवच्यो न्ही आनी नळाचें उदीक बेश्टेच सोडून घालचें न्ही कारण बाकीच्या लोकांक जे आसता पळय ह्या उदकाची गरज आसता त्या ती नळाचें उदक हें सरकाराक 25 रुपयांनी पडटा तुमी फक्त बील फारीक करता आसतना 4.5 रुपयांनीच करता ओके त्या ती ही गजाल लक्षांत घेवन म्हाका दिसता हाज्या बाबतींत सिरियसली हें उदक यूज करपाक जाय स्पीकर सर आमी पळयता की वेगवेगळे कडेन आमी जी धरणां घालता किंवा आमी बंधारे बांदता हे बंधारे फ्युचरिस्टीक विचारान करून बांदता म्हाजी सगळ्या जाणांक रिक्वेस्ट आसा की हेज्या बाबतींत सिरियसली लोकांनी विचार करचो खंयच्याय प्रोजेक्टाक राजकारण म्हणून विरोध करचो न्ही ही म्हाजी सगळ्या जाणांक रिक्वेस्ट आसा स्पीकर सर आमी म्हादईच्या बाबतींत आमी सिरियस आसा म्हादईचे रुटीनली फॉलोअप हे आमचें सरकार करता खंयसरूय कोणी इसी मागो जाल्यार कोणी कितेंय करूं बट आमचे सरकार जे हो कंटिन्युअसली मॉनिटर करीत आसा गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया कडेन सुप्रीम कोर्टात कंटिन्युअसली आमी मॉनिटर करता स्पीकर सर आमी जवळपास इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक 5,100 कोटी रुपयाचें प्रोविजन केलां म्हाका दिसता फाटल्या वर्साच्या भितर बरेच कडेन अंडरग्रावंड केबलिंगा पासून
ट्रान्सफॉर्मर चेंज करून ओव्हरहेड लाईन्स बदलप हे खूप मोठ्या प्रमाणात फाटल्या वर्साक तरी तांच्यांनी खूप मोठें काम हे सगळ्यांचे अक्रॉस हेच्या बाबतीत तर कोणी ना म्हणपाक जायना. म्हाका दिसता प्रत्येक कडले ट्रान्सफॉर्मर हे ते सगळी कडेन मेजर जर आमचो फाटले फावटीचो इन्फ्रास्ट्रक्चर जर खंयच्या बाबतीत केला आसत जाल्यार विच इज एन इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंटाचो इन्फ्रास्ट्रक्चर हो मेजर रिफॉर्म्स मेजर चेंजीस हे खूप मोठ्या पद्दतीत केला. म्हणून आमी हांगासर ह्या खात्या कडेन फुडें वयता आसतना न्यू रिन्युएबल एनर्जी हांच्यांनी वेदा नांवाची नवीन जी स्कीम ही चालीक लायला. हितूर नेट पॉझिटिव्ह पंचायत हो उपक्रम आमी चालीक लायतले. हातूंतल्यान पंचायतीक आमी सपोर्ट करतले की तेंच्यांनी बॅटरी स्टोरेज सोलार पावर प्लेस करची पंचायतींक सपोर्ट करतले. हातूंतल्यान स्वता पंचायत जी आसा पळय न्ही ही पावर सप्लायच्या बाबतीत सेल्फ रिलायंट जातली आनी ही पावर जी जनरेट जाता ती पंचायतीक आसतली स्ट्रीट लायटीक आसतली. ऑटोमॅटिकली आमी सोलार पावर ही खूप मोठ्या प्रमाणात जनरेट करपाक शकतले आनी हातूंतल्यान खूप मोठो फायदो हो पंचायतीकूय जातलो. स्पीकर सर, अर्बन डेव्हलपमेंटाच्या बाबतीत सांगता आसतना म्हाका की ऑलमोस्ट वास्को सिटी खातीर आनी सरावंडींग 140 कोटी प्लस 40 कोटी हे वास्को सिटी खातीर मेळ्ळा. सो हांव वास्कोकारांचे बी कॉंग्रॅच्युलेशन म्हणटा की इन लॉंग रन की हो प्रोजेक्ट जो आसा आमी स्मार्ट सिटी मिशन हांच्या मार्फत घेवन हे जर वास्कोन ग्रीन आनी क्लीन सिटी दवरपा खातीर आमचो प्रयत्न आसतलो. वाळपय पासून ते म्हापसा बाकीच्यो सगळ्यो सिटी फोंडा हाज्या खातीर प्रोविजन म्हणजे आमकां ओवरऑल सिटी डेव्हलपमेंट कशा पद्दतीत करची हाज्या खातीर प्लॅनिंग सुरवात केला आनी वाडटे शहरीकरण लक्षांत घेवन थंयसरल्यो फॅसिलिटीज खूप मोठ्या प्रमाणात दिवपा खातीरूय बी म्युनिसिपॅलिटी आहाय तांकां दिले कुंकळेकूय बी दिता मरे आमी प्रोविजन आसा केला प्रोविजन. ओके, इक्वल प्रोविजन फॉर द ऑल अदर म्युनिसिपालिटी. वास्कोचे फक्त एकच खातीर सांगले वीच इज अ स्पेशल प्रोजेक्ट सँक्शन फ्रॉम द गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया. ओके, तो धाडिल्लो तो प्रोजेक्ट सँक्शन जावन तांच्या खातीर येयला. स्पीकर सर, आमच्या PPP डिपार्टमेंटाच्या वतीन आमी ह्या फावटी कन्व्हेन्शन सेंटर सक्सेसफूल बीड कंप्लीट जाला. म्हाका खोस आसा की जाता तितके बेगीन कन्व्हेन्शन सेंटरचो फावंडेशन स्टोन जावन होय प्रोजेक्ट जाता तितको बेगीन सुरवात जातलो. स्पीकर सर, ट्रान्सपोर्ट सेक्टराचेर उलयता आसतना आमी म्हाजी बस हे फावटी आमी ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाच्या अंतर्गत हाडला. जर तेंच्यांनी सगळ्या जाणांनी बरो सपोर्ट दिलो आसत जाल्यार आमी पब्लीक ट्रान्सपोर्ट अजुनूय बी खूप स्मूथ रित्या कारण इट इज एन खूप बरी स्कीम की बसकारा खातीर डायरेक्टली एडिशनली 20,000 रुपीज हे डायरेक्टली तांकां मेळटा. आनी हे जर सगळे जाण ऑन बोर्ड आयले म्हणजे तांचोच डिमांड आशिल्लो KTC न दवरता तुमी ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटा कडेन दिवचे आमी येवपाक तयार आनी आयले जर आसत जाल्यार आनिकूय बी स्मूथ रित्या म्हाजी बसीच्या वतीन आमकां वचूंक मेळटलें. डिजिटल टॅक्सी कन्सेप्ट हो हांव परत एकदां सांगता खंयसरूय टॅक्सीकारांक दुखय नासतना तांकां ऑन बोर्ड घेवन हो रिजॉल्व करपाची आमची तयारी आसा आनी सरकार पुराय हे कंप्लीट करतले. ते मातशें एक करेक्शन मातशें करूं जाय. हावजांकू जाल ती ते झगडले मू ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरान स्टेटमेंट केला आनी तेंच मत हांगा पेटयला. तेम क्लॅरिफिकेशन दिला काय जावं ना तूं रावलो थिंग तूं सांगचे थिंग झगडपाक गेल्ले ते झगडाक बीन कोण वचोंक ना झगडाक मरे तेणी बेस्ट तो एअर हॉस्टेस दिते मातशे गानाडे तुमी मातशे बरें एअर हॉस्टेसान सांगिल काय तेका हांव सांगता म्हणून स्पीकर सर तो स्टेटमेंट काडटा आनी थिंग आनी चाडून घाता. स्पीकर सर सोंपें करपाचें न्हू गोवा मायल्स जाय इतले मोगान पळय. स्पीकर सर एक मिनिट स्पीकर सर ते त्यांच्या भितर डिस्कशन जाल्लें. स्पीकर सर तांकां आतां हांवें लेटरूय करपाक लायला की तेंच्यांनी डिस्कशनाक आमच्या ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाची तेंच्यांनी कमिटी काडल्या तेंच्यांनी डिस्कशनाक घेवप म्हणून तांकां लेटर धाडटा हांव LOP बाब तांकां धाडटा. म्हणजे देर वॉज नो फायट डिस्कशन तेंच्या भितर फायट नाशिल्ली तो बस आता जाल्यार तांकां लेटरूय करपाक लायता तांकां लेटर करूंक लायता आनी तेंच्यांनी जी कमिटी 3 जाणांची सजेस्ट केल्या जालो तो हांवें सांगलें न्ही आतां जालो. ओके स्पीकर सर तू आमक सांगिला तो मोठ टॅक एअर काय सांगता मिनिस्टराकूय सांगता टॅक एअर टॅक्सीकारांक कळ्ळें आतां म्हाजें तुजें डिस्कशन टॅक्सी साथ चलनाय म्हणून. स्पीकर सर आमी रिवर नॅव्हिगेशनच्या डिपार्टमेंटाच्या वतीन रोरो फेरीज ही सक्सेसफुली कंप्लीट जाला ऑन द PPP बेसिसचेर. त्याच धर्तीचेर आमी परत आमच्या दिवार आयलंडाचेर ही रोरो फेरी सुरवात करता सो दॅट लोकांक इजी जातलें येवपाक वचपा खातीर आनी खूब बऱ्या पद्दतीन जातलें. स्पीकर सर आमी सिवील एविएशन डिपार्टमेंटान हांवें ऑलरेडी सांगलां दाबोली एअरपोर्टूय हो जो आसा पयलीं हो तितकोच आमच्या खातीर म्हत्वाचो आसा म्हणून थंयसलें इन्फ्रास्ट्रक्चर अपग्रेड करीत आसा. मोपा बरोबर दाबोली एअरपोर्ट होय बी कायमचो चालू उरतलो हाजी हांव परत एकदां खात्री दिता. ओके
हेल्थ सेक्टराच्या बाबतीत आयुष हे नवे डिपार्टमेंट आम्ही चालू करता. आयुष हे नवीन मंत्रालय आम्ही सुरू करता, जेणे करून गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया कडेन आयुष नवीन मंत्रालय आसा. ताज्या मार्फत आमकां आयुष म्हणजे आयुर्वेदा, योगा, युनानी, सिद्ध आनी होमिओपॅथी आमकां खूब मोठ्या प्रमाणात डेव्हलप करपाक मेळटलें. आमी एडल्ट वॅक्सिनेशन फॉर लंग्साक वेगवेगळे जावपी दुयेंतां पासून तांकां वॅक्सिनेशन दिवपा खातीर बी आमी प्रमोट केला. इंटिग्रेटीव ऑन्कोलॉजी सर्विसीस ह्यो आमी ऑलरेडी आमच्या आयुष, टाटा मेमोरियल आनी गव्हर्मेंट ऑफ गोवा हांच्या बरोबर मेळून सुरवात केल्ली आसा. स्पीकर सर, गोवा मेडिकल कॉलेजीचे वेरियस आमी डेव्हलपमेंट करपाक घेतल्या. थंयसरले सीट वाडोवपाच्या पासून थंयसले इन्फ्रास्ट्रक्चर अपग्रेड करपा खातीर ऑलरेडी स्टार्ट केल्ले आसा. आमी IPHPचे नवीन हॉस्पिटल हे येता त्या डिसेंबराच्या पयलीं तांचे नवीन हॉस्पिटल सुरवात जातले. थंयसर डे केअर सेंटर आमी सुरवात करता. आमी डेंटल कॉलेजीची नवीन बिल्डींग हाजे जे आसा पळय न्ही ताजें इनॉग्रेशन हे जाता तितके बेगीन जातलें. स्पीकर सर, इंडस्ट्रीज आनी इन्व्हेस्टमेंट सेक्टर हातूंतल्यान आमी MSME प्रमोट करपा खातीर हे फावटी तांकां सपोर्ट दिवपाचो केला. इंडस्ट्रीज डिपार्टमेंटाचे आमी नामांतरण करून MSME इंडस्ट्रीज ट्रेड एंड कॉमर्स डायरेक्टरेट अशें नांव करपाचें केलां. कारण MSMEचेर फोकस करता आसतना स्मॉल मायक्रो MSMEs हाका सपोर्ट दिवप हाजेर आमी भर दिल्लो आहा. आनी त्या खातीर इवन दो गव्हर्मेंट प्रायवेट सेक्टरांत खूब मोठ्या प्रमाणात तांच्यांनी एम्प्लॉयमेंट हो दिवपाक जाय हाजेरूय तांच्यांनी भर दिवचो. हाज्या खातीर तांकांय वेगवेगळ्यो स्किम्स ह्यो आमी प्रमोट केल्ल्यो आसा. आनी म्हाका दिसता हे सांगता आसतना तेय बी खूब मोठ्या प्रमाणात हाजेर पॉझिटीव आसात आनी तितूंतल्यानूय बी ते सपोर्ट करतले हाजी हांव खात्री बाळगिता. IPBच्या वतीन आमी जवळपास 1117 कोटी रुपयाची गुंतवणूक फाटल्या वर्सा काडली. फाटले 31 प्रकल्प आयले, तितूंतल्यान 2 फॉरेन नेटझी टेक्नॉलॉजी इंडिया प्रायवेट लिमिटेड फ्रॉम द जर्मन टेक्नॉलॉजी आनी युरोस्टेम्पा इंडिया प्रायवेट लिमिटेड हे 2 फॉरेन डायरेक्ट इन्व्हेस्टमेंट IPBच्या वतीन गोंयांत जाले हे सांगपाकूय म्हाका खूब खोस भोगता. अशा पद्दतीची नीव इन्व्हेस्टमेंट गोंयांत येवपाक लागल्या IPBच्या वतीन आनी हातूंतल्यान म्हाका दिसता गोंयांतली इन्व्हेस्टमेंट खूब मोठ्या प्रमाणात वाडटली. एम्प्लॉयमेंट रेटाचेर आमी प्रत्येक फावटी उलयता. स्पीकर सर, हांव परतूय सांगता, एम्प्लॉयमेंट रजिस्ट्रेशन रेटात जरी 1,20,000 1,30,000 भुरगे जरी असले, अर्दे अदीक भुरगे आपले ग्रॅज्युएशन पोस्ट ग्रॅज्युएशन परस्यू करता. कारण हांगासर 10वी जाल्या उपरांत एम्प्लॉयमेंटा कडेन रजिस्टर्ड करता आनी ताज्या उपरांत आपलें फुडलें शिक्षण परस्यू करीत आसता. दुसरो प्रायवेट सेक्टरांत आसलेलो गव्हर्मेंटात जॉब मेळोंक जाय म्हणून एम्प्लॉयमेंटात आपलें नांव रजिस्टर्ड करीत आसता. आनी जो पर्यंत गव्हर्मेंट थंय प्रायवेट सेक्टरांत जॉबाक आसता, आमी हे जेन्ना सेग्रिगेट करून पळयलें तेन्ना एक्चुअली थंयसर आसलेल्या आंकड्याचो फक्त 30% लोक हे खंयसरूय जॉब करिना हे आढळून आयले. एक्चुअली 1 लाख रजिस्टर 30%. अरे 1 लाख जे रजिस्टर्ड आहा पळय न्ही, दिता फाल्यां दिता फोन मारले दिता फोन मारले तांकां विचारपाक. हय हय कॉन्टॅक्ट केल्ले ते व्हेरीफाय करून तुका मागीर व्हेरी कितें ते मातशें घाल पेपराचेर. हांव तुका चडांत चड फाल्यांचो दीस राव परवा दिता हांव. कारण इट इज व्हेरीफायड विथ द सगळे म्हणजे PF, ESI, प्रायवेट कंपनी हेंच्या बरोबर व्हेरीफायड करून ते खंय आसा, एड्युकेशन सेक्टरांत कितले हे करून तेजो डेटा जो तो काडला. तो डेटा जो आसा तो हांव टेबल ऑफ हांव दवरता. 2 दीस दी म्हाका, हांव तोय डेटा दवरता. स्पीकर सर, हांवें पर्सनली मॉनिटर केला म्हणून हांव सांगता, तोय डेटा जो आहा तो दिता. हो एक म्हणजे ह्या सर्वेंतल्यान. आनी दुसरें जाला कितें स्पीकर सर, आमचे गोंयांतले सगळे लोक तशे व्हायट कॉलर जॉब करता. हांगासर लेबर हो जॉब आमचे गोंयकार करिना, कारण इट इज नॉट गोंयकार करूंक शकना. आनी ताका लागून हांगासले सद्या आसलेली वेरियस म्हणजे इंडस्ट्री बूम आयिल्ल्या कारणान बाकीचे मायग्रन्सी जी आहा पळय न्ही, हे खूब मोठ्या प्रमाणात मायग्रंट गोंयांत येता. आनी त्या खातीर आमकां सगळी कडेन ती सर्वे जरी केलो आसत जाल्यार तेय बी मागीर बेकार आहा. हाजे करून जो सर्वे केल्ल्या हेकडे येता सुद्दां जाल्यार तो खूब मोठ्या प्रमाणात येता. स्पीकर सर, आमी मायन्स हेज्या वतीन हांवें ऑलरेडी मेन्शन केला. मायन्साच्या बद्दल हांव प्रत्येक फावटी उलयता सांगताय बी. 12 ब्लॉकाचे आमी हे केल्या भितर 5 ब्लॉक सुरू जाला. डम्प्स ऑक्शन आनी ई ऑक्शन 31 ई ऑक्शन्स आमी कंप्लीट केली. तातूंतल्यान मायनींग रिवायव जाला. साऊथ गोवान मातशें आनीक मोठ्या प्रमाणात रिवायव बेगीन जावपाची गरज आसा. ऑलरेडी काल जाल्ल्या डम्प ऑक्शनांतल्यान म्हाका दिसता परत एकदां तुमच्या सावर्ड्या मतदारसंघातले बी 2 सुरू जातले.
तातूंतल्यानय बी म्हाजो प्रयत्न आसा की तो करचो म्हणून आनी जातले हेजी हांव खात्री बाळगिता. स्पीकर सर, सायन्स टेक्नॉलॉजी वेस्ट मॅनेजमेंटच्या बाबतींत सांगता आसतना वी आर द पार्टनर्स फॉर द मिनिस्ट्री ऑफ द हावजिंग अँड अर्बन अफेर्स. ह्या मिनिस्ट्री खातीर आमी नॉलेज पार्टनर म्हणून आमी ऑलरेडी वेगवेगळे कडेन सेंटर ऑफ एक्सलन्स आमी एस्टाब्लीश करता. स्पीकर सर, आमी एनवायरमेंट डिपार्टमेंटाच्या वतीन CZMP 2011 कंप्लीट केलो. 2019 बी जाता तितके बेगीन आमी कंप्लीट करतले. ह्या फावटी आमी खाजन बोर्ड तयार करपाचो ठरयला. 18,000 हेक्टर खाजन लँड आसा पळय ती रिवायव करपा खातीर आमचें सरकार खाजन बोर्ड करता. वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटाक एकत्र घेवन गोवा बायोडायवर्सिटीच्या वतीन वेरियस म्हणजे सगळे जे नॉर्म्स घालून दिल्या तितक्याय कडेन गोवा बायोडायवर्सिटी खूब बऱ्या पद्दतीचें काम करता. GI टॅग इट इज एन मोर देन म्हाका दिसता 20 प्रॉडक्टाच्या वयर GI टॅग आमी मेळयले आनी तेच्या खातीर अजुनूय बी वेगवेगळ्या जाणांक आमी डिपार्टमेंटाय बी त्या बाबतींत कामाक लागलेले आसा. स्पीकर सर, कार्बन मॉनिटायझेशन मेकॅनिझम आनी स्टेट कार्बन नोडल सेल हो एस्टाब्लीश करपाचो स्टेटीक हेचो खूब मोठ्या प्रमाणात फायदो जातलो. इनिशियल स्टेजीचेर आमच्या खाजन बोर्डाचो प्लॅन हो निती आयोग हांच्यांनी एक्सेप्ट केला. तेजो फुडलो प्रोजेक्ट प्रपोजल आमकां धाड म्हटला. नेक्स्ट इट इज एन वर्ल्ड बँके कडेन आमचो जो आमी ऑलरेडी क्लायमेट रेजिलंट प्लॅन जो रेडी केला तोय तांच्यांनी इनिशियल स्टेजीचेर एक्सेप्ट केल्लो आसा. सो डेफिनेटली म्हणजे तोय बी क्लायमेट रेजिलन्स हो जर जालो आसत जाल्यार आमकां वर्ल्ड बँके कडल्यान सुद्दां 1,650 crores of rupees ह्या प्रोजेक्टा कडेन 70-30 ह्या बेसिसाचेर मेळपाची उमेद आसा. म्हाका खात्री आसा की हेजोय प्रोजेक्ट आमी पुराय सबमीट करता. स्पीकर सर, स्वयंपूर्ण गोवा म्हजो पॅट प्रोग्राम 2001 पासून कंप्लीट 5 वर्सां कंप्लीट जाली. ऑलवेज इन पंचायत, एग्रीकल्चर, हॉर्टिकल्चर, पिसिकल्चर, डेअरी कल्चर ह्या सगळ्या सेक्टरात खूब बरें काम हे सातत्यान आमचे स्वयंपूर्ण मित्र सरपंच, पंच, पंचायत सेक्रेटरीज आनी तलाटीज हे मेळोन करता. सगळ्या पंचायतींनी म्हाजें एकूच म्हणणें आसा की अजुनूय बी तांचे जी वेस्ट मॅनेजमेंट हे प्रॉपर करपाची गरज आसा. तांची जी MRF शेड ही थोड्या जाणांनी फक्त घेतल्या अजुनूय बी म्हणजे ती कंपल्सरी त्या नॉर्म्सा प्रमाणे तयार करून दे शूड कोऑर्डिनेट विथ द सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन. इट विल इज द नोडल एजन्सी फॉर द स्टेट. सगळ्या कचऱ्याच्या कामा खातीर ती नोडल एजन्सी असल्या कारणान आमी ताज्या थ्रूच बाकीच्या सगळ्यांक म्हणजे ताजी नॉलेज शेअर करून कशा पद्दतीन करप हाजेर भर दिला. आमी बरेचशे जाण उलयता आसतना गांवांनी पडलेलो कचरो हाज्या खातीर बी सरकाराक जबाबदार धरचे न्ही, तर तो त्या पंचायतीची जबाबदारी आसा, त्या अर्बन डेव्हलपमेंट बॉडीची जबाबदारी आसा आनी आमदाराची जबाबदारी आसा. म्हाका दिसता आमदारांनी जर तेजेर लक्ष दिलें. आय एम एप्रिशिएटिंग फॉर द ऑनरेबल MLA निलेश काब्राल फॉर डुईंग हीज वर्क इन हीज कॉन्स्टिट्युएन्सी. स्वताय मॉनिटर करता आनी प्लांट सेटअप जाला तो जालोच, बट तो स्वता मॅनेज ना आतां म्हणून तो मंत्री आसतनाय बी मॉनिटर करतालो आनी काम करतालो. म्हाका दिसता तेजी देख घेवन बाकीच्यांनी बी तशें काम करप हे गरजेचें आसा. ही स्वता मॉनिटर करून तो तें काम करता. तशाच पद्दतीचें काम म्हणजे तो स्वता मॉनिटर करता म्हटलं हांवें. तूं वगीत खंयसरूय व्हरूं नाका. अरे MLA मॉनिटर हांव स्पीकर सर तो तेका ट्विस्ट करपाची संवय जाला. हांवें सांगलां स्पीकर सर आमदारान स्वता मॉनिटर करचें. मॉनिटर जर कारण पंचायती ज्यो आसता पळय न्ही, म्हाका सांग स्पीकर सर प्रत्येक फावटी हांगा पंचायत मिनिस्टर उलयतलो काय वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशनांत MD तेज्या पेक्षा आमदाराक ते बरे पद्दतीचे आयकतले. तांच्यांनी जर आमदारान वेवस्थीत आपल्या पंचायतीक म्युन्सिपाल्टीक घेवन बसलो जाल्यार कचऱ्याचो प्रश्न सुटावो जातलो. जाय जाल्यार ताका कर म्हणटा ते हे तुजे दोतोर सांगता. हांव दोतोराचें फाल्यां नांव सांगता. स्पीकर सर हेल्थ डिमांड्साक. स्पीकर सर आमी तोय प्रश्न दिसता मिटींग डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाचो प्रॉब्लेम तुज्या सॉल्व जातलो. आनी एक 15 दीस राव आमी पयर मिटींग घेतल्या सगळोच प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो ह्या प्रॉब्लेम 15 भितर. हय चाय पे चर्चा. ओके स्पीकर सर एग्रीकल्चराचेर म्हाका चड सांगपाचें गरज ना कारण पयर तेंच्यांनी सगळ्या जाणांनी कम्युनिटी फार्मींग ना तो प्रोविजन करपाक लायता. डोंट वरी तेजें प्रोविजन करता. एग्रीकल्चर हांवें सांगलां की तेजे एग्रीकल्चरान स्पेशल सर आमी एग्रीकल्चरान स्पेशली 2 लाख एग्रीकल्चर ज्या 90-10 बेसिसाचेर
सगळ्या आमदारांनी करचें आपल्या आनी जर जालें आसत जाल्यार खऱ्या अर्थात स्वयंपूर्ण गोंय जातलें तितके तरी तें स्वयंपूर्ण गोंय करपाक म्हाज्या बरोबर आसा इतकें हांव म्हणटलो निदान स्वयं दी प्रोजेक्ट दिया तुमी स्वयंपूर्ण गोंय करपाक तरी बरोबर आसा म्हणटलें हांव ओके अरे तू तुजो आवाज गेला मातसो बस स्पीकर सर बाकी आमी आमचें सरकार अंत्योदय सर्वोदय आनी ग्रामोदय ह्या तत्वाचेर काम करतात हांव अजुनूय म्हणून सांगतलो आनी ह्या तत्वाचेर काम करपाक ह्या सगळ्या सेक्टरांत आमी सातत्यान फुडें वचत आसा स्पीकर सर आमच्या सरकारान एम्पावरमेंट ऑफ द पर्सन विथ द डिजाबिलिटी नवे खातें केल्या उपरांत आनी डिजाबिलिटी कमिशन आनी आमचो बाप मंत्री हे दोगूय जाण तुमी जर पळयशात जाल्यार गोंयभर खरोखरूच सांगता स्पीकर सर आय एम एप्रिसिएटींग खूब बरें काम म्हणजे मंत्री आनी कमिशनर दोगूय जाण मेळून करता वेगवेगळे विशय तेंच्यांनी सुटावे करपाक घेतल्या वेगवेगळे विशय सुटावे जाल्या हांवें बदल जशें म्हणलें प्रधानमंत्री दिव्यांशू केंद्र गोवा मेडिकल कॉलेजींतले इवन दो स्पायनल रिहॅब सेंटर जे आमच्या केशव सेवा साधना बांबोळे हांगासर आहा पळय न्हू हे दोनूय बऱ्या पद्दतीचें काम करता स्पीकर सर ह्या फावटी ट्रायबल वेलफेअर डिपार्टमेंटान धरती आबा सुविधा केंद्र हे स्पेशली आमच्या ज्या 35% आसलेल्या ट्रायबल आसलेल्या हितून धरती आबा केंद्र एस्टाब्लीश करपाचें ठरयलां तेतून करून वील डू द हँड होल्डिंग तांच्या खातीर करतले वेगवेगळ्या अशा पद्दतीचे प्रोजेक्ट ह्या ट्रायबल डिपार्टमेंटाच्या अंतर्गत करतले वुमन एंड चायल्ड डिपार्टमेंटाच्या बाबतींत गृह आदाराचेर आनी उलोवपाची काही गरज ना उदयच्यान आमी सगळे जाण उलयत आसा स्पीकर सर आमी सिव्हिल सप्लाय डिपार्टमेंटाच्या वतीन मुख्यमंत्री FPS सहाय्य योजना ही सुरवात केला जेणे करून जो रेशन कार्ड शॉप चलयतालो ताका आर्थीक आदार दिवपाचो सरकारान ठरयला स्पीकर सर रुरल डेव्हलपमेंट डिपार्टमेंटाच्या वतीन सेल्फ हेल्प ग्रुप खूब बरें काम करता तांच्या खातीर आनीकूय बी खूब मोठे प्रोविजन आमी आमच्या डिपार्टमेंटाच्या सद्या रुरल डिपार्टमेंटाचो सरस हो आमच्या कामपालाचेर चालू आसा म्हणजे गोंयांतले 400 सेल्फ हेल्प ग्रुप आपल्या पद्दतीन तेच्यांनी एकदां फावट मारून पळयात सगळ्या जाणांनी आमच्या लक्षांत येतलें आमच्यो महिला भगिनी पुराय गोंयभरांतल्यो कितल्या बऱ्या पद्दतीचें काम करता आनी तांच्यांनी प्रॉडक्ट हे ऑलमोस्ट 70% प्रॉडक्ट तरी ती तयार करतात ते तेंच्यांनी मार्केटान दवरल्या वेंजी तूं गेल्या शिवाय तुका कळचो ना एकदां चल आनी फावट मार म्हणजे तुका लक्षांत येतलें खरेदी कर थंयसर जाल्यार तूं बेश्टो हांगा वचून ठो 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 उलयता ते एकदां फावट मारून पळयल्या उपरांत कळटलें थंयसर कितें करता तितकें ओके फाल्यां कामपाला वचून यो आनी मागीर सांग म्हाका स्पीकर सर कॉपरेटीव डिपार्टमेंटाच्या वतीन आमी म्हजो फ्लॅट आनी सहकारी लोकपाल ह्यो दोन गजाली मुद्दामून केल्या कारण म्हजो फ्लॅट जशें म्हजे घरा तसोच म्हजो फ्लॅट कारण बऱ्याच जाणांचे प्रश्न हातूंतल्यान सुटावे जातले म्हाका खबर आहा आनी सहकारी लोकपाल ज्यो वेगवेगळ्यो सोसायटीज ह्यो ज्यो डबघाईक वचपाक लागल्या ताचे सहकारी लोकपाल हातूंतल्यान बरो काम करतलो स्पीकर सर हावजींग फॉर ऑल ह्या कॉन्सेप्टाच्या अंतर्गत हावजींग डिपार्टमेंटाच्या वतीन आमी गव्हर्मेंट सर्वंटांक सुद्दां आमी इंट्रस्ट म्हणजे कमी इंट्रस्टात लोन दितले तशेंच GHRDC इवन दो फॉर द EWS इकॉनॉमिकल विकर सेक्शन जो प्रायवेट सेक्टरात काम करता ताका सुद्दां विल एम्पॅनल द बँक्स आनी त्या बँकेच्या मार्फत तांकां लोन दितलो तांचो इंट्रस्ट जो आसा पळय सर्टन पर्सेंटेज ऑफ द इंट्रस्ट वी वील बेर म्हणजे प्रायवेट सेक्टरात काम करता इकॉनॉमिकल विकर सेक्शनांतलो मनीस जाल्यार ताका सुद्दां आदार दिवपाचो हे आमी ठरयलां स्पीकर सर रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाचें सांगता आसतना म्हजें घर फॉर्म 1 लाख भर फॉर्म डिस्ट्रीब्यूट जाल्या आतां पर्यंत जरी 2,500 ते 3,000 जाणांक आपले डॉक्युमेंटा सहित मेळ्ळे पूण उरलेले लोक आमचे SIR आनी बाकीच्या सगळ्या कामाक आसल्या तांकां सद्या रेजिडन्स सर्टिफिकेट आनी कोमुदतीचे सर्टिफिकेट ह्या 2-3 खातीर जरी प्रॉब्लेम जायत आसले जाल्यार आतां बजेट जायना फुडें SIR सोंपलें फास्ट ट्रॅक करपाच्या त्या निमित्तान ते सॉल्व करता हांव त्या खातीर आमी पंचायत वायज सरकार तुमच्या दारी जाणा पंचायत वायज सरकार तुमच्या दारी हो कार्यक्रम आमी सुरवात करता जेणे करून होय प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो हाजी म्हाका खात्री आहा स्पीकर सर पुलीस डिपार्टमेंट हाजेर हांव प्रत्येक फावटी उलयता तेतूर करून आमी बरी गजाल म्हणजे होमगार्डांक डायरेक्टली प्रमोट करून पुलीस करपाची जी डिसिजन्स घेतला हे केला स्पीकर सर बाकीचो आमी ऑलरेडी जो विच इज क्विक पास ॲप आसतलो डीप ट्रेस आसतलो डिपार्टमेंट ऑफ द फॉरेन्सीक आनी सायन्स वीच इज एप्रिसिएटेड बाय द गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया हातूंतल्यान स्पीकर सर हे केला आमी टेनंट व्हेरिफिकेशन हे खूब मोठ्या प्रमाणात सुरवात केला हातूंतल्यान क्रायम कंट्रोल येवपाक लागलेलो आसा म्हाका खात्री आसा की अशा पद्दतीचे लोक
जे चोरी करून बाकीचे सगळे इन्सिडंट करून पळटाले तांचेर आतां कंट्रोल येतलो. डेफिनेटली हे कमी जातलें. डिपार्टमेंट ऑफ फॉरेन्सीक सायन्स हे धरून ते सैनीक वेलफेरान आमी सैनीक वेलफेराचे गोवा सैनीक आराम गृह हे तांच्या खातीर दिलें हें सांगपाक म्हाका खूब बरें दिसता. स्पीकर सर, आमी आर्कायव्ज आनी आर्किओलॉजी डिपार्टमेंटाच्या वतीन गोवा हेरिटेज कन्जर्वेशन एंड एडॅप्टिव्ह रियूज एसिस्टंट स्कीम ही सुरवात केल्या. त्याच बरोबर स्पीकर सर गोंय ज्ञान भांडार संवर्धन योजना ही सुरवात केल्या. आणि त्याच बरोबर स्पीकर सर इट इज अ नॅशनल डेस्टिनेशन फॉर द डिजिटल नॉलेज ग्रीड गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाच्या अंतर्गत ह्या स्किमीक आमी खूब मोठ्या प्रमाणात म्हणजे सगळी आमची देवळां चर्ची हातूंतले सगळे दायज जे आसा हे सांबाळून दवरपा खातीर ते डिजिटल हाजेर वचपाचो आमी हे केला. आनी इवन दो द गोवा स्टेट रिकॉर्ड रिटेन्शन पॉलिसी 20 वर्साच्या उपरांत हे रिकॉर्ड उरप गरजेचें आसा. आनी जर हे रिकॉर्ड उरले ना जाल्यार फाल्यां सकाळीं आमकां परत तेजो प्रॉब्लेम जावपाक शकता. म्हणून ती बी स्टेट रिकॉर्ड रिटेन्शन पॉलिसी स्पीकर सर काडलेली आसा. स्पीकर सर, हांव हे सगळें सांगता आसतना इवन दो आमी आर्ट एंड कल्चरच्या अंतर्गत जी स्कीम मेळटाली तिका भारतरत्न लता मंगेशकर हांचें नांव दिवन त्या स्किमीक म्हणजे तांचोय उगडास गोंय सरकार करता. एक सिस्टमॅटीक रित्या ताजे एक ही येवजण परत एकदा रिफॉर्म करून आर्ट एंड कल्चर ह्या डिपार्टमेंटाच्या अंतर्गत ती सुरवात केला. म्युझियम आमी ह्या वर्सा आसा बांदपाक सुरवात करतले. आसा तो म्युझियम एक बऱ्या पद्दतीचो करता आसतना खासा भोगता. स्पीकर सर, ऑफिशियल लँग्वेजीच्या वतीन सांगता आसतना म्हणजे आमी खंयसरूच कोंकणी राज्यभाशा आनी मराठी सह राज्यभाशा हाजेर अन्याय जावचो न्ही. म्हाका खबर आहा आमी जरी म्हणजे प्राथमीक शिक्षण म्हाजेंय मराठींतल्यान जालां आनी आज म्हाका कोंकणी उलयता आसतना कोंकणी वाचता आसतना कोंकणी बरयता आसतना म्हाका कांयच प्रॉब्लेम येना. आनी स्टाफ सिलेक्शनाच्या परीक्षेत कोंकणी पेपर जरी कंपल्सरी जालो आमी सगळे घरांतल्यान कोंकणी उलयता. पण ही कोंकणी उलयता आसतना जो पेपर येता तितूंतल्यान तेच शब्द जे आसता पळय न्ही हे त्या म्हणजे ऑप्शनल हेतूंतल्यान आसता. रुटीन आमी विचारपी आसता. त्या खातीर चुकून थोडे जाण जे म्हणजे हांगासर खंयसरूच म्हणजे आमी प्राथमीक शिक्षण मराठी घेतलें जाल्यार सुद्दां ह्यो स्टाफ सिलेक्शनाचो कोंकणी पेपर आन्सर करपाक कोणाकूच कांयच प्रॉब्लेम जायना हें म्हाका खबर आहा. कारण हांवें व्हेरीफाय केलां. कारण हे आतां पर्यंत 2,500 भुरगे जे पास जाले. म्हाका सांगपाक हे दिसता की 2,000च्या पेक्षाय भुरगे हे मराठी प्राथमीक शाळेंत शिकलेलेच भुरगे आसा. मुद्दामून काणकोणांत जवळपास सिलेक्ट जाल्ले आसतले, पेडण्यातल्यान सिलेक्ट जाल्ले हे सगळे भुरगे प्रियोळांतल्यान खास करून मेन्शन करता 63 पोस्ट फोंड्या जाल्या उपरांत उरलेले 60 पोस्ट प्रियोळांतल्यान जाल्या. आनी हे सगळे भुरगे मराठी प्राथमीक शाळेंतल्यान शिकता. म्हणून हांव स्पीकर सर मला हे सांगत असताना अति आनंद होतोय की माझं शिक्षण मराठी प्राथमिक शाळेमधून झालेलं आहे आणि मराठी प्राथमिक शाळेतून शिक्षण झालेल्या मुलांना कोकणीचा पेपर ऑप्शनल लिहित असताना कुठल्याही पद्धतीचा त्रास होत नाही हे मुद्दामून मी नमूद करतो आणि ते मराठीतून नमूद करतो म्हणून हे मुद्दामून सांगतो. ते नाही म्हाका हे मराठीतल्यान इतक्याच खातीर सांगपाक जाय आशिल्लें. हांव परत एकदा सांगता मराठी भाशा जाका शिकपाक जाय त्यांनी शिकचीच. माझ्या म्हणण्या मराठी प्राथमिक शाळेतून खरोखरच म्हणजे ज्याला मराठीतून शिक्षण घ्यायचं त्यांनी मराठीतून घ्यायला कोंकणी शिकचे. आम्ही ना म्हणटा स्पीकर सर आम्ही जेणी जेणी आमकां कोंकणी खातीर परमिशन मागला शिकपाक ताका आमी परमिशन दिला. स्पीकर सर आम्ही त्या खातीर म्हटला गव्हर्मेंट आता नवीन मराठी शाळा सुरू करिना आणि कोंकणी सुरू करिना बट जो कोण परमिशन मागता तेका जे आहा ते परमिशन आमी दिता म्हणून आमी म्हटला. त्या खातीरूच हांव सांगता आनी ताकाच लागून म्हाका आयच्या हेजेर उलयता आसतना हांव बाकीच्या हेजेर चड खूब मोठ्या प्रमाणात वचना बट नक्कीच रित्या स्पीकर सर हांव एक गजाल मेन्शन करतलो की हे बजेट आयज बजेटाचेर उलयता आसतना बाकी डिमांडाचेर सगळे जाण उलयतलेच बट डेफिनेटली ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी जो विकसीत भारत 2047 हो प्लॅन फुडल्या 25 वर्सांचो मुखार दवरून ते करीत आसा. कन्याकुमारी पासून काश्मीर पर्यंत पुराय भारत देशाचो विकास कसो जावचो हो जो तांच्यांनी थारयला. मागीर तो इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट किंवा ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट ह्या माध्यमांतल्यान विकास करता आसतना गोंय राज्यय बी त्याच पद्दतीत डबल इंजिनच्या सरकारात म्हणजे गोवा विकसीत गोवा 2037 हे करपा खातीर हांच्यांनी सगळ्यांनी ह्या बजेटाक सपोर्ट करचो. त्यांच्यांनी जे म्हटलां की तांकां फाल्यां सकाळी
100 कोटी रुपयाची त्याची फाटली कामां कितें जाली आनी तेंच्यांनी आपल्या लिस्टाय सबमीट करचे फुडलें तांकां कळटलें मागीर खंयच्या डिपार्टमेंटाच्या वतीन आमी तांकां कितले पयशे अलॉट केला तो स्पीकर सर हांव ह्या गोंय राज्याचो मुख्यमंत्री आसा आनी त्या खातीर हांव परत एकदां सगळ्यांक आश्वस्त करता की पूर्ण गोंयचो विकास करप हो म्हाजो ध्येय आसा आनी पूर्ण गोंयचो विकास हो जातलो स्वयंपूर्ण गोंय करप हाच्या खातीर आमी सातत्यान काम करतले खंयचो जर डिफरन्शिएट सपोर्ट करून हे बजेट पास करचें एक मुद्दो चीफ मिनिस्टर ओनली वन सेंटेन्स आमी ज्या पद्दतीन आज पर्यावरणा विरुद्ध जे प्रोजेक्ट जाता आनी लोकांक एक आशा आहा की गोंयची कॅरिंग कॅपॅसिटी जावपाक जाय हेजेर तूं कांयच उलोवंक ना यू आर प्लेइंग स्मार्ट राजनीती हांव उलयतां स्पीकर सर उलयता सदांच दोग जाण उबे राव नाका परत तुमकां रिक्वेस्ट केल्या एकटो कितें आसता अशें उलया तारीख कितली ऑक्टोबर स्पीकर सर त्यांनी म्हाका कॅरिंग कॅपेसिटीचेर सांगलें हांव ताका कळपाक जाय म्हणून सांगता गोवा गव्हर्मेंट हॅड सायन द एग्रीमेंट विथ द टेरी फाटल्या वर्सा इन द मंथ ऑफ टेंटेटिवली ऑक्टोबर ते गेल्या वर्सा जालें राव बरें ऑक्टोबर म्हयन्यात टेरी बरोबर आमी एग्रीमेंट सायन केला की गोंय सरकारान कॅरिंग कॅपेसिटी स्टडी कर म्हणून टेरी इज एन वेल नोन एजन्सी विच इज कॅरिंग कॅपेसिटी ऑफ द गोवा इन्क्लुडींग द विलेजीस आता तांच्या कडल्यान रिपोर्ट जो आसा पळय न्ही वो ते रिपोर्ट आमकां सबमीट करतले दे आर डुईंग दिस होल स्टडी मुख्यमंत्री कॅरिंग कॅपॅसिटी ऑफ द एंटायर स्टेट मुख्यमंत्री हांव सभागृहाचे कामकाज 5 मिनटांनी वाडयता स्पीकर सर ये ना क्लॅरिफिकेशन दिचे दिस कॅरिंग कॅपॅसिटी जे पॉटी सांगले ऑफ द तुका त्याच्या एग्रीमेंटाची कॉपीच दिता म्हणजे तुका कळटले एग्रीमेंट जालो केन्ना जातले व्हेन विल इट बी कंप्लीट इट विल टेक टाइम न्ही हांव एग्रीमेंटाची कॉपी दिता टेरी यू नो इज अ गुड एजन्सी चार जाण यू हॅव साइन्ड इन मातशी ते एग्रीमेंटा कॉपी धाड दिता विजय बाब स्पीकर सर पॉइंटेड एक मिनिट विरेश स्पीकर सर मुखेलमंत्र्यान स्टार्ट केले नरेंद्र मोदीजीक वयर काढून आणि एंड केले नरेंद्र मोदीजीक वयर काढून तुवें म्हणलें की डायरेक्ट बेनिफीट ट्रान्सफर हो तुमीच 2014 सुरवात केलो तुम्ही करू ना पर्रीकारान 2012 जाल्लो मोदीन करू ना तो चड भक्त जावं नाका हे केल्ले पर्रीकारान तूं विसरलो पर्रीकाराक हे एक जालें स्पीकर सर आनी दुसरें म्हणटा कितें आतां तुवें सांगलें की प्लॅनिंग एंड स्टॅटिस्टिकान आमी इकॉनॉमीक सर्वे काडली इकॉनॉमीक सर्वे म्हळ्यार जो तो सक्सेनातून ताका प्रमोशन एक्सटेंशन दीत आहा ताजे आनी हाजे भितर 8,000 कोटी 8,000 कोटी 9,000 कोटी 9,000 कोटी अशे डिफरन्स आहा भटाक म्हणजे विचार हे डिफरन्स म्हजे कडेन हांगा डायरेक्ट फिगर्जान आहा स्पीकर सर बजेट स्पिचार मुखेलमंत्री खूब उलयलो डिमांड्साचेर उलयल्ले भशेन उलयलो फिगर्जान there is a big disparity between what has been stated in the economic survey and what is his figures of the budget. This is on record. Speaker sir, हे कशें जाता दोनूय डिपार्टमेंटाचे आहा सक्सेना म्हणटा का तो एक्सटेंशन दिता आनी तो हे बुर्रा फेस करून उडयता बजेटाची इज एम्बेरसिंग द चीफ मिनिस्टर स्पीकर सर एक मिनिट हांवें तुमकां डिस्टर्ब करूं ना एक मिनिट खंयची फिगर सांगता जाल्यार म्हाका ना हांव तुका फिगर दिता मरे स्पीकर सर एक मिनिट हांव तुका फिगर दिता फ्रॉम फिगर जीएसडीपी प्रोजेक्ट 22-23 तुझो जीएसडीपी फिगर हा 93,672 करोड चेक करता एक मिनिट 22-23 तुगेलो इकॉनॉमिक सर्वे सांगता 85,114 करोड डिफरन्स इज 8,500 करोड 23-24 जीएसडीपी हा 1,06,533 करोड तुगेलो इकॉनॉमिक सर्वे सांगता 97,838 करोड 9,000 करोड डिफरन्स एक मिनिट 24-25 1,21,309 करोड जीएसडीपी तुझो इकॉनॉमिक सर्वे सांगता 1,12,525 9,000 करोड डिफरन्स स्पीकर सर कंटिन्युअस अशे डिफरन्स आहा हे डिफरन्स आमकां दिश्टी पडटा परत एकदा एक्सटेंशन वाडयतलो हांव फकत हांवें मुखेलमंत्र्याक कांयच डिस्टर्ब करूना ताणें हे सगळें उलयतना हे फिगर्स दोनूय बी ताणेंच दिल्या एक बजेटान दिल्या एक इकॉनॉमिक सर्वेन दिल्या आमकां दोळे आहा वाचपाक आनी हांव तुका पॉयंट आवट करता
एक मिनिट हा हे तुझे झाले आता हे तुगेले ते economic म्हाका फाल्यां survey चे- explanation एक दिता. मिनिट स्पीकर सर तुवें स्टार्ट करतना बूक दाखयलो हो इकॉनॉमिक सर्वे दिला हो वाचा म्हणून वाचून तुका सांगता हांव. बरें आता स्पीकर सर तुवें सायक्लोन रिस्क मिटिगेशन प्रोजेक्ट म्हणून एक प्रोविजन केला 355 crores कांयच बजेटान मेन्शन ना पूण 355 crore केला हे खंय घालपाक पयशे एक स्पीकर सर 16 फायनान्स कमिशनान अर्बन डेव्हलपमेंटाक अर्बन लोकल बॉडीक 93 crores दिल्या तुवें तातूंत एक पयसो दाखोवंक ना जे पयशे आमकां मडगांव म्युनिसिपालिटीक फाल्यां मेळपाचे स्पीकर सर जो तुजो हे आहा इन्कम पर कॅपिटा इन्कम तो तुवें 1,50,000 रुपया म्हळ्यार 1.5 लाख रुपया पर कॅपिटा एक मनशाचे तुवें कमी केल्या म्हळ्यार गोंयकाराचो पयसो नाच जाला हे बजेटान आनी हे विकसीत धुरंदर कशें जाता तें म्हाका सांगा हे कशेंच जावंक शकना कित्याक हे दीज आर फिगर्स गिवन बाय यू युअरसेल्फ स्पीकर सर हे मिसमॅच जे जाता ते तूं कसो जस्टिफाय करता स्पीकर सर जल जीवन मिशन म्हणटे सगळ्या कडेन जर उदक मेळा जाल्यार जल जीवन मिशनाक 20 कोटी रुपयाचें प्रोविजन कित्याक केलां स्पीकर सर तो आतां म्हणटा की हाजे डेट टू जीएसडीपी आपले फिस्कल पॉलिसीन तूं सांगता की FRBMान 25% आपूण करतलोच म्हणून पूण ह्या वर्सा कितलो आहा 29% आहा 29% आहा दिस इज एक मिनिट PRS रिसर्च म्हणटा तो इज 27 नॉन पार्टिझन सगळे आमदारांक 29% आणि फक्त हे आता पॉइंट आउट करप ना 5 मिनिटां एकूच स्पीकर सर हे फिगर बजेटाचे पॉइंट आउट करप ना हे बजेटाचे फिगर न्ही हांव म्हजे कांयच करना दीज आर ऑल ब्लॅक एंड व्हाईट हांव दाखोवन दिवंक सोदता हो फुगो कसो तो हांवें म्हणला की बजेट ताजे बोमाडो म्हणून तो बोमाडो कसो ते हांवें प्रूव करूंक जाय हांव आतां प्रूव करता हो बोमाडोच म्हणून तो आतां कितेंय भाशण दिवं स्पीकर बोमाडो तो बोमाडोच एकदा सांगता तेणी आता कितें सांगो तो सगळे केल्या अरे कितें कशें सांगतलो दिल्या पळय न्हू हांव स्पीकर सर हाफ एन आवर डिस्कशन घेवया फायनान्साच्या दिसा कंपेर करून जे 23-24 सांगता पळय न्हू तेका हांव फाल्यां कंपॅरिजन दिता आनी तेजेर हांव तेका क्लियर कट फाल्यां दनपारां दिता ओके हांवें तेका सांगलें स्पीकर सर बाकीचे जे प्रोविजन केला तेज्या प्रमाणे प्रोविजन सगळ्या खातीर आसा आनी वेवस्थीत रित्या आमी प्रोविजन केला स्पीकर सर तो जे उद्या सांगता 29 पण इट इज 27 ना 29% अरे बाबा हो तू सांगता पळय ते फिगर पाच हांव तुका फिगर दाखयता सेपरेटली डिस्कशन करूया आनी फायनान्साक डिस्कशन करूया पूण बोमाडो तो बोमाडोच उरतलो स्पीकर सर हे फिस्कल डेफिसिटान 100 कोटी फाटल्या वर्साक कशे दिल्या पळय न्हू आनी फुडल्या वर्साचे प्रोविजन कशें आसा पळय न्हू तें हांव फाल्यां 100 कोटी न्ही 100 कोटीचे आमकां तूं आयस लाव नाका परत एकदा सांगता स्पीकर सर तुजे फिस्कल डेफिसिट केला 3.4% पावला विच इज लिमिट ताजे वयर न्ही सो बेसिकली इकॉनॉमिक एक्टिविटी म्हणटा ती स्लो डावन जाल्या सर्विस सेक्टर which is 48% of our economy. Speaker sir, Growth is by declining. considering at present scenario also, आम्ही जी ग्रोथ दाखयल्या त्याच्या खातीर आम्ही फाटले फाटीच्या पेक्षा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी ग्रोथ दाखोवंक ना कन्सिडरिंग एट प्रेझेंट द ग्लोबल सिनारियो वी हॅव रेस्ट्रिक्टेड अप टू द म्हणजे फाटल्या पेक्षा कमीच ग्रोथ दाखयली हा स्पीकर सर एक जे आनी एक तुवें 21 कोटी दिल्या म्हणून सांगला अंडर टॅक्सीज ऑन कमोडिटीज whereas in the national budget ते आहा 5.45 crores म्हणल्यार 21 कोटी तुका फायनान्स मिनिस्टरान बोलसांतले काडून दिले काय उगीच तुम्ही बजेटान बरयले हेच क्लियर कट स्पीकर सर नॅशनल बजेट पळया रिसीट हेड 0045 टॅक्सीज ऑन कमोडिटीज 5.45 crores आहा फॉर गोवा तुम्ही तर आमकां दाखयला 26.39 crores 21 कोटी वयर कशें आयले स्पीकर सर त्यो खंयच्यो फिगर्सो काढून दाखयला पळय तेणी दिवच्यो खंयचे फिगर आय एम ऑन रिकॉर्ड स्पीकर सर आय एम ऑन माय फीट I am telling you, sir, the specific budget head. Floor of the house. Receipt head 0045. Floor of the house. I am ready for a challenge. गटबोट budget स्पीकर सर हे सगळे फिगर चोयल्यार गटबोट बजेट झूटमूट बजेट गटमूट स्पीकर सर हो बोमाडो कसो न्ही तो म्हाका मुखेलमंत्र्यान सांगचो बोमाडो कसो तो तुका सांगितला आनी कोंकणीन स्पीकर सर मराठीन म्हाका सांगचे पडना बोमाडो तो बोमाडोच हा फुगा आहे म्हणून म्हाका सांगपाची गरज ना हो बोमाडो आनी तो बोमाडोच
स्पीकर सर हाजेर सांगता आसतना न्ही हांव ताका प्रत्येक गोष्ट ही ताका एक्सप्लेन करून जी सांगलेली आसा आनी ना, तेणी कितें explain सांगलें करूं ना तुवें. तो जे हे सांगता figure पळय हांव न्ही स्पेसिफीक पेज वायज तुका दाखोवंक शकता आनी एक सांगता हांव हे जर खंयचे फिगर चुकल्या हांव सांगता ते हांव तेणी resign फ्लोर ऑफ द जाता, हावस आमदार दवरचे हांव ताका एक्सप्लेन करता जाय जाल्यार परत एकदा ओके तो जे सांगता पळय न्ही हांव सांगता म्हणजे अदर challenge कॉमोडिटीज ऑफ द हांव सर्वीस सायबर सेक्टर टेस्ट करून आयिल्लो आहा दिस इज अ ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाचे तो जे सांगता ते दवरता हांव ना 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 स्पीकर सर स्पीकर सर 0045 ट्रान्सपोर्टर आसा जाय जाल्यार हांव दवरता तेणी दवरचे म्हजो मामाय बी म्हाजो एक्सप्लेन करून सांगपाची तयारी आहा म्हाजी स्पीकर इतलो सर त्रास करपाचो ना इट इज अंडर द कळ्ळें तुका न्ही? सोडया हय. म्हाका ताका इतलो त्रास करपाचो ना पुणून फायनान्स डिपार्टमेंटाचे जेन्ना येतले ताजे पयलीं तुमी हे सगळें क्लियर करा नाजाल्यार त्या दिसा तुमकां हांव परतो कसो बोमाडो तो हांव परतो सांगतलो स्पीकर सर हे ताका दिवचे पेपर दी ताका चल आनी एक स्पीकर सर आनी एक मुखेलमंत्र्याक हांव वालोर दिता मुखेलमंत्र्याक दाखोवन दिल्ले आहा ते दी तू पेपर ना आनी एक तुका वालोर दिता की तू दाखोवन दिता की तुजे वयले इंजिन कशें फोट सांगता ते पिरियॉडिक लेबर फोर्स स्पीकर सर ताका संवय जाल्ली आहा तेणी आपले पेपर दवरचे फ्लोर ऑफ द हाऊस दिवचे हांव एक्सप्लेनेशन दिता माननीय तेणी फ्लोर मुख्यमंत्री ऑफ द हाऊस पेपर दवरचे माननीय सगळे दिवचे मुख्यमंत्री म्हाका तुमकां आनी टायम जाय हांगा उलोवपाक ना जालें ना आमकां जाय स्पीकर सर जालें जालें आमकां जाय मायकल लोबो हे जावन दे स्पीकर सर हे जावन सांगता हांव ते अरे मायकल कितको येयलो वयरू सर्क्युलर येयला मायकल वयर कितको येयलो मिनिस्ट्री ऑफ पेट्रोलियमाचो बटन मारलो आहे तो मागीर सांगता मायकल स्पीकर सर एक पॉइंट ऑफ ऑर्डर काढा स्पीकर सर आमगेली प्रायव्हेट मेंबर्स बिल गायलो हाय प्रायव्हेट मेंबर्स बिल गायलो हाय त्याची वेटिंग जाल ना ते केन्ना येतले हांव एक पॉइंट ऑफ ऑर्डर काढलो ना हांव पॉइंट ऑफ ऑर्डर काढलो आमगेली प्रायव्हेट मेंबर बिल गायलो हाय ते वेटिंग केल ना ते केन्ना येवपाची जालें पॉइंट ऑफ ऑर्डर घाल चल काबार Kabaru. Noted.